Honorable Member Shri Ganesh Gaonkar. Speaker sir, हांव मुखार जे डिमांड आसा, डिमांड नंबर 76 आनी 86, त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावलां. एक वास्ट अशें डिपार्टमेंट हें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. पयले सुवातेर हांव माननीय मंत्री हे कार्यक्षम मंत्री आसा आनी माननीय मंत्र्याचे हांव उपकार आठयता. गेल्ल्या अधिवेशनाक तेणी दिल्लें उतर पाळ्ळां आमकां की जे स्टाफ कमी आसलेले सावड्डे मतदारसंघाक ते दिवपाचें काम माननीय मंत्र्यान केलां. आनी त्या मतदारसंघाक एक विशय सांगतलो हांव की खूब सुदारणा केल्या, त्या खातीर माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मंत्र्यांचे हांव उपकारी आसा. एक उदाहरण म्हणून सांगता की सावड्डे मतदारसंघाक तीन डिविजनांतल्यान सप्लाय जाता. काले पंचायतीक सांग्या वयल्यान जाता, धारबांदोडा आनी साकोडे पंचायतीक फोंडेच्यान जाता, बाकीचे चार पंचायतीक कुडचड्या वयल्यान जाता. आनी हे सगळो जो पळय जो सगळी सबस्टेशन्स पळय आसा न्ही, त्या सबस्टेशना वयल्यान जी लायन येता ती सगळी चडशी झाडां पेडांतल्यान वयता, रानांतल्यान वयता. आनी त्या खातीर विशय कितें जाल्लो आसा की ह्यो लायनी खूब पयलींच्यो, इवन 33 केवी लायनी आसा त्यो 50 वर्सां पयलींच्यो, 11 केवी लायनी तश्योच आसा. आनी जे कंडक्टर जे पळय आसा न्ही स्पिकर सर, ते इतले वोर्न आवट जाल्या. काल तुमी आयकलें आसतलें की तार तुटून बिचोले वयर शॉपाचेर पडले म्हणून, लायव वायर. अशे इतले ओल्ड कंडक्टर जाल्ले आसा की करंट जो पळय तितूंतल्यान पळय पास जाता आसतना सामकें रिस्की आसा आनी खूब लॉसूय जाता. त्या खातीर म्हजी मागणी आसा माननीय मंत्र्या कडेन की हो विशय जर समज जर आमी जर सॉल्व जर करतले जायत जाल्यार 33 केवी आनी 11 केवी हे ज्यो मेन लायनी पळय आसा न्ही, त्यो आमी अंडरग्रावंड केबलींग करून सॉल्व करपाक जातलो. डिस्कशन जातना माननीय मंत्र्यांनी सांगलाय मी की आमच्या मतदारसंघाचें जें पळय कितें काम आसा तें घेता म्हणून. पुणून एक विशय हांव मुद्दाम करून याद करतलो, कितें बंच केबलींग भरपूर थंय वयर घातलेलें आसा आनी त्या बंच केबलिंगाचो विशय कित्या खातीर घेवपाक तो सांगता हांव. तर बंच केबलाक लागून कितें जाता, एक जर झाड जर पडलें जाल्यार तो बंच केबल चार पांच खांबे घेवन सकयल पडटा, पडटा आसतना आनी खूब अडचणीत निर्माण जाता. त्या खातीर ते म्हाका दिसता ते बंच केबल पळय घातलेले आसा न्ही, ते तेजेर कितें उपाय करचो पडटलो अशी म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक. आनी एक गोश्ट हांव मुद्दाम करून सांगतलो की सद्याक जे पळय एज ओल्ड पळय जे पळय ओवरहेड लायन्साचे हे आसा, कंडक्टर आसा न्ही, ते कितें करता आमी की बारीक बारीक ते कुडके दसून दसून वायराचे आमी ते लोकांक लायट दिता. ती लायट दिता तेजो प्रॉब्लेम कितें जाता की एकदां जर समज तर ती जर लायन जर तुटली आनी करंट जर गेलो जायत जाल्यार आठ आठ दीस, धा धा दीस थोड्या भागांनी लायट मेळना. आनी त्या खातीर प्रॉब्लेम कितें जाता सांगता. पयरची एक सामकी रिसंट गजाल, एक दोन चार दीस लायट सामकी कंप्लीट नासलेली. तेजे फाटल्यान कारण कितें आसलेलें की पीन इन्सुलेटर जो पळय आसा न्ही, तो क्रॅक जर जालो जायत जाल्यार तो फॉल्ट मेळपाक खूब प्रॉब्लेम जाता आनी तो फॉल्ट जर काडटलो जायत जाल्यार त्या कामगाराक प्रत्येक खांब्याचेर चडोन चॅक करचो पडटा. लकिली कितें आसा की दुसरे दिसा तो फॉल्ट मेळ्ळो आनी ती लायन रिस्टोर जाली. हांव इतलेंच सांगन की ह्या हे लोक जे पळय आसा न्ही आमचे, ते लायनमॅन म्हणा, ते लायन हेल्पर म्हणा, ते इंजिनियर, सगळे हे जिवाचे सामके म्हणजे कशें आसा की जिवाची पर्वा करिनासतना काम करता ते. पावस आसूं, कितेंय आसूं, आमकां लोकांक कितें दिसता, जो पळय कंज्युमर आसा ताका कितें दिसता की कंटिन्युअसली 24 तास लायट आसपाक जाय आपल्या फुड्यान. पूण परिस्थिती जी पळय आसा ती ह्या लोकांनी आपल्या जिवार उठोन केल्लें काम, ते खातीर ते सगळे वाखडण्या सारके आसा. तेंचे आमी उपकारी रावपा जाय. लायन रिस्टोरेशन करपाक फक्त एकच उपाय आमी करचो पडटलो. तो उपाय म्हणजे कितें आसा की तांकां जर सगळ्यो ज्यो कितें गरज पडटा ते दिले आमी सगळ्यो गोश्टी बजेटाक तो प्रोविजन करून जाल्यार म्हाका दिसता फुडले जे पळय एक 20-25 वर्सां आमी बरो करंट सप्लाय दिवपाक शकता लोकांक. आज परिस्थिती कितें जाल्ली आसा की थोडे कडेन कशें आसा की पावर लॉस जो पळय जाता न्ही, तेजी चोरी जाता. ती कशी जाता ती सांगता तुमकां हांव मुद्दाम करून. थोडे कडेन लोक कितें करता, एग्रीकल्चरल कनेक्शन घेता आनी एग्रीकल्चर कनेक्शन घेता आनी कितें करता, कॉमर्शियल पर्पजा वापरता. आनी तो डिफरन्स जो पळय आसा पळय न्ही, चार्जीस डिफरन्स, रेट डिफरन्स पळय आसा, तो लॉस जाता सरकाराक. दुसरी गोश्ट आनी एक आसा, थोडे कडेन लोक अशे चिऱ्याच्यो खणींनी बीन हे लायट वापरता न्ही, ते मिटर कितें करता, मिटर बंद उडयता. मिटर बंद उडयता आनी तेंचें चालू आसता काम. जे मिटर रिडर कोण पळय वयता न्ही, ते एवरेज एवरेज म्हणून बरयता, नाजाल्यार मिटर फॉल्टी म्हणून बरयता आनी येता. तो इमिडिएटली रिपेर जावपा जाय, कित्याक ह्यो थोड्योश्यो गजाली आसा, त्यो जर समज कंट्रोल जर केले जायत न्ही आमी, जाल्यार म्हाका दिसता जो लॉस पळय आसा तो लॉस कमी जातलो. हांव मंत्र्याचे बद्दल उलयतलो जाल्यार कित्याक की मंत्र्यान दिल्लें उतर पाळिल्लें आसा. म्हाका दिसता की फुडें बीन ह्या दुर्गम भागांक मंत्र्या कडच्यान आमकां खूब अपेक्षा आसा. परत एकदां तेंचो उपकार मानून हांव, स्पिकर सर, ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Delilah Lobo. Srimati. Speaker, sir, I rise to support the demand listed for the day and oppose the cut motions. Regarding demand number 76, electricity, first of all, I would like to thank our Honorable Minister. आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितल्याच गांवांनी, तीन चार गांवांनी आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आहा. दोन गांव आजुनूय उरल्या, ओशेल आनी सोडिया हे दोन गांव उरलेले आहा. सो हे गांव, आमचे चार गांवांनी, आमचे वेर्ला, काणका, आसगांव, अंजुना आनी शिवोली मार्ना गांवान, हे चार गांवांनी अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आहा, पूण थोडें काम उरलेलें आहा त्या. सो उरलां तें काम वेग्याचे वेग्यान कंप्लीट करून ते चार्ज करचो म्हणून आमची मागणी. ओशेल आनी सोडिया दोन गांव उरलेले आहा. सेकेंडली, जे फोकस आहात, स्ट्रीट लायट फोकस, प्रॉब्लम कितें जाता, ते रिपेराक म्हाका दिसता मडगांव धाडटात. आनी I remember, हांव जेन्ना साकून आमदार जालां त्या दिसा साकून हेंच कंप्लेन. आतां 2 वर्सां जालीं, तुमी ते फोकस रिपेरिंगाक मडगांव धाडटात आनी ते परते पावतात म्हण म्हटल्यार त्या त्या आमच्या पंचायतींनी it takes a lot of time, sometimes months on end they have to wait. So हेजी मातशी काळजी घेवची आनी त्याच सब डिविजनान रिपेर जाता, नाल्यार आमकां बार्देजान, म्हापसा रिपेर जाता, समवेर इन the north. ते मडगांव धाडल्यात, मडगांव धाडल्यात करीत रावतात आमचे लायन्समॅन आहा पळय ते. आनी आमकां फूल टायम जेई जाय सर. शिवोली वाठारान जेई ना. तो केन्ना केन्ना केरी बा हूंय त्या वाटेन आसता, मांद्रेचो तो आसो. सो it हांवें तुका लेटरूय केल्ली आहा. So I request the honourable ministers to please see that we get a full time JE in Siolim. आनी आमचे बाद्यांतलें सब स्टेशन वेग्याचे वेग्यान येवचें म्हणून मागणी आमची. आनी आमचें अंजुना एक सब स्टेशन आहा, तेंय एक्सटेंशन, तेजे एक्सटेंशनाक एप्लिकेशन केल्लें आहा, तेजें पळोवचें. आमकां एच टी लायनीर स्टाफ ना सर. सो होय स्टाफ आमकां धाडचो. कितें, केन्ना केन्ना हे एच टी लायनीचे स्टाफ जे आहा आगारवाड्यार आसता, केन्ना केरी आसतात आनी हांगा शिवोली पावता म्हणल्यार 2-3 वरां लागतात. केरी सो फार फ्रॉम शिवोली, पावता म्हणल्यार खूब वगत लागता. सो एच टी लायनीचे स्टाफ आनी आमकां नायट शिफ्टार आनीक स्टाफ जाय सर. मागीर अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्ना वन थिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट, त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आपलो प्लंबर थंयसर दिवचो all the time, 20, I mean, the time when underground cabling is going on. तेजो कॉन प्लंबर आसूंक जाय. कित्याक जाता, जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जाता, घराची लायन्यो फुट्टात आनी मागीर आमचो तो प्लंबर येता म्हणल्यार पीडब्ल्यूडीचो, it takes दुसरो दीस आनी तें उदक थंयसर व्हांवोन waste of water. So all the time I feel everywhere, not only in my constituency, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांग तेजो प्लंबर थंयसर ऑल the time आसूंक जाय. आनी आमच्या लायन हेल्परांक आनी लायन्समॅनांक हे सेफ्टी इक्विपमंट्स आपले ते पोलार चडटा तेन्ना टायमार दिवचे. आनी आनी एक रिक्वेस्ट की जेन्ना पळोवचो की हो ट्रान्सफॉर्मर हेजो सर्वे करचो की एग्जिस्टींग ट्रान्सफॉर्मराचो लोड वाडला काय. वेरी इम्पॉर्टंट, कोण तरी सर्वे करपाक धाडुंकूच जाय. केन्ना 100चो आहा तो 100चोच उरता. सांगला ते प्रमाणे घरां वाडटात नाल्यार घरांतलो लोड वाडटा आनी घर घरवाले ओगीच रावतात, ते कांयच सांगिनात. So somewhere we, the department, has to make a start आनी तो 100चो आहा तो 200चो करचो ना, otherwise it will be like that only, lines tripping and लायटी वयता आनी येता. There are frequent power failures. Frequent power failures म्हणटा तेन्ना आमी लोकांनी समजून घेवंक जाय, ह्या वर्सा पावस कसलो येयल्लो येयल्लो आहा तो आनी वारें आनी it's a flood like situation everywhere. So I really don't say that your department is to be blamed. लोकांनी समजोवपाक जाय, आपले घराचे जेन्ना, I mean, झाडां झाडाचे खांदे हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लोक येता तेन्ना केन्ना केन्ना आमी पळयता, एक खांदो पासून कातरूंक दिनात. सो लोकांनी हितून they have to give cooperate when the electricity department people come to cut the branches. मागीर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब पोल बेंड जाल्ले आहा, करोडड वायर्स आहा, तेय रिप्लेस करचे म्हणून आमचे मागणी. आतां आयजूच हांवें पळयलां, आमी एसेंब्लीन येता तेन्ना ते fault finding machine of underground cabling हाडलेलें आहा. चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां, तुमच्या डिपार्टमेंटाक, कित्याक म्हाका खबर आहा, जाले 2 म्हयने आमच्याच अंजुना अंडरग्रावंड केबलिंग फॉल्ट आसलो आनी it took 24 hours to find that. आयच्या दिसा सांजचे गेल्लो, लायट गेल्ली, दुसऱ्या दिसा सांजचे after such a long time the fault was detected. So हें मशीन खूंय दवरतलो तो सांग, आमच्या नॉर्थाक खूंय तरी दवर नाल्यार सेंट्रल पॉयंट दवर आनी because it's on in a vehicle, that's even better. आणि yeah, the vehicle can move, but it will be better if you buy another vehicle, like one station to the north, one station to the south. आतां गणेश चतुर्थी येवपाची आहा, आमचे हे स्ट्रीट लायट पोल्साचे नाल्यार गणेश इमर्शन पॉन्ड्स आहा त्या सुवातेचे सगळे स्ट्रीट लायट पेटोवन दिवचे म्हणून आमची मागणी. Very important, what I feel is, हे आमचे स्ट्रीट लायट पोलांचेर सगळे एडवर्टीजमेंट बोर्ड आसतात. I don't know how the system goes. It look so shabby sometimes. ते बोर्ड वाकडे तिकडे. I don't know how the permission is given and how safe it is for the your linesman itself when they are climbing the poles. It doesn't look nice. Regarding demand number 86, new and renewable energy. जेन्ना आमी न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी म्हणटात, I think your C Bob Steven is also heading this department and you have a very good team under his leadership. आणि solar energy he we have to make more research and see that it is implemented first of all on all government offices. हांगा साकून तो चालू करूंक जाय. आनी हे जेन्ना, it's not only solar, we find wind energy, we have ocean energy, we have hydro power energy, then bio energy. So आतां आमचो श्रीपाद नायक, who is a MP from Goa, he's also been given this ministry. म्हाका दिसता तूं तेजोय हेल्प घेवन ह्यो ज्यो न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी आहा आमच्या गोंयान सुरू करतलो बेग्याच्या बेग्यान. आनी सोलर स्ट्रीट लायट्स आमच्या Anjuna, Vagator, Kaisua, when we have these beautiful beaches, if you can line up that with these solar street lights and also some with decorative lights over there. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member, Mr. Venzi Vegas. Speaker, sir, I stand by to oppose the demands and support the cut motions. Speaker, sir, as I speak, oppose the demands, and Speaker, sir. Speaker, sir, as I would like to speak on demand number 86 and 76. Speaker, sir, हांव पयले सुवातेर सगळे हे एसेंब्लीन जितलीं सेशन जालें आमी सगल्यांनी हो डिपार्टमेंटाची तोखणाय केल्या आनी आतांय तोखणाय कोताय आनी मिनिस्टराकूय खूब एक्सपिरियन्स आहा, सगल्यांनी सांगिलां. पूण खंय काय आतां दिसता मिनिस्टर बरो आहा, एक्सपिरियन्स चड आहा, टीम बरी आहा, चीफ इंजिनियर स्टेफना ओडीक सांगलें, सगल्यांनी आमी सांगलें. पूण हुंय काय आतां हो मिनिस्टर चड टायम जाल म्हणटरी तेका ती न्यू रिन्युवेबल एनर्जी सोजमता वो सोजना. कित्याक पोरनो स्टायल मिनिस्टर, चड वर्सांचो ओल्ड टॅक्नोलॉजी, केबल खणपाचें अंडरग्रावंड तीच घेना आहा. संवसार पावल हुंय, संवसार पावल वायरस ट्रान्समिशन ऑफ पावर, पूण आम खणपाचें उलयताय आनी आम मिनिस्टर बरो आहा म्हणटाय आनी 30 वर्सां जाल म्हणटाय. बरी गजाल, मिनिस्टर बरो करता काम, but we have to think now why are we not able to achieve our goals. गोंयचे गोल आहा चोय. We have our SDGs. Our SDGs index shows that SDG number 7 जो आहा आम वीक आहाय, आम कमी आहाय थिंगा. सो कित्याक कमी आहाय स्पीकर सर, हें आम चिंतपा जाय. Is it because of our understanding and our desire to like this new renewable energy? Speaker sir, आज हांव उलयता आसतना power failure, it reminds us of our reliance on technology. It can be a weakness. Light गेल म्हणटरी आम हँडिकॅप आनी आनी कांयच करूंक जायना. सो आम we are relying on electricity, we are relying on power आनी आम हँडिकॅप जाताय सगळे. एक विकनसीस जाल ते आमगेले. So speaker sir, national target for solar power generation जें आहा तें खंयच्याय 2022 1500 मायजूच मेगावॉट्स दाखयता. This is our national target. आनी गोंया 40 गिगावॉट्स आमकां एक टार्गेट दिलो आहा. आम कितू एचीव केल्या, कितू एचीव कोतले ह्या वर्साक मार्च 31 जाचे पयलें, ही 2 वर्स टर्माची 2027 जाचे पयलीं कितू एचीव कोतले. Our SDG 7.1 talks about universal access of affordable, reliable and modern energy. Affordable, reliable, म्हणजे रिलायबल म्हणजे कंटिन्यूज लायट आसना सोडा, मॉडर्न एनर्जी, रिलायबल आनी 100% रिन्युवेबल एनर्जी बाय 2050. म्हणजे आम 2050 टार्गेट दवरता की 100% रिन्युवेबल एनर्जी. पूण जरी तर हें करतो जाल्यार आमकडे आमगे गोल्जू मीट जायनाय जाल्यार आम पावतले काय थिंगा, जाल्यार खूंय काय हें चिंतपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आम सोलार पॅनलाचेंच उलयताय. संवसार आतां सोलार टेप्साचेर पावलो. सोलार टेप्स म्हूण आयले सुमार जालीं 4-5 वर्सां जालीं. स्पीकर सर, चोवपा जाय what are the advantages, disadvantages of solar tapes. Try करपा जाय. पॅनलां चड लुगार वयता, सोलार टेप्सां भितर जाता. सो स्मॉल इन्स्टिट्युशन्स, पंचायत्स आहाय आमगेल्यो, थिंग सोलार टेप घालून तुमी एक्टिवेट कराय सगल्यो पंचायत्यो. हांव वॉलंटियर जाता मुगे पंचायत, 7 पंचायत पायलट प्रोजेक्टार दिवपाक. सगले मुगे सरपंचीस तुजे बरो आसतले. सोलार टेप घाल आनी renewable energy through solar tapes all the gram panchayats करून घे. स्पीकर सर, हेजें तुका कळटलें कित्याक small institutions, less consumption, and you are going to show Goa and the state that you are a 30 years old minister. सगळे पार्टीन सगळे गव्हर्मेंटान तूं आसलेलो आनी तरी पूण तुका डिजायर आहा न्यू रिन्युएबल एनर्जी प्रमोट करपाक, तूं आनी हाट सरपाना. स्पीकर सर, इलेक्ट्रीक सबस्टेशन्स आहाय आमगेलीं. आमगे कार्मोना सबस्टेशन आहा, बाणाल सबस्टेशन आहा. तें कोरमणी सबस्टेशन ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलें, ओरोस जालें. आमकां ते एनॅलॉग टायप आहाय पोनेले, ते कोण घायले मुजा हूं चीफ इंजिनियर येयलो, इन्स्पेक्ट केलें, तेज घायलो आहा प्रपोजल, ते पास करून दिवचें हांकां. फूल न्यू करचें, फूल डिजिटलायज आमगे कार्मोना सबस्टेशन करपा जाय. स्पीकर सर, हेजे इन्वेस्ट करूंक जाय. This is capital investment. बाणाले जें सबस्टेशन आहा तें नें करपाक प्रपोजल घायलो आहा, ऑलरेडी एस्टिमेट कान कोन्न दिलो आहा. तें आमकां न्यू करून ताबडतोब बाय एटलिस्ट मार्च 31 जावचे पयलें आमगे तें वर्क ऑर्डर जावन काम कोमेस जाचें. Speaker sir, speaker sir, गेले ते पाटी उलयल्ले, पूण गेले ते पाटी हांव रेडी आसना, मुको तयार आसना. कोलवा सबस्टेशनाची गरज आहा, आमकां जमीन आहा, एनओसी दिवपा रेडी आहाय, बजट रेडी कर. 21 November to inaugurate करपा जाय म्हाका. स्पिकर सर, डेट देखून दिली तुका. स्पिकर सर, कोणाक करची ती करची डेट ही, पूण मिनिस्टराक कळ्ळी, मिनिस्टरान स्मायल दिली, म्हाका अप्रुवल मेळ्ळें दिसलें म्हाका. 21 November 2024 Colva सबस्टेशनाचो हातोर इनॉग्रेट करपा जाय. स्पिकर सर, वर्क ऑर्डर तयार करपाचें सगळें डिपार्टमेंटाक काम, एनओसी आम दिताय. स्पिकर सर, आमकां आहा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, बारीक वस्तू आम आदमी म्हणटाय तो कॉमन मॅनाक बारीक वस्तू त्रास कोताय. Speaker sir, faulty meter, transformer upgrade करपा जाय, पावर ट्रान्सफॉर्मराचे लोड चड आहा. मागीर तुगेले अनप्लॅन्ड मनसून म्हणजे सगले पार्टी आम आदमी जो आहा तेगे लायटी हाड ताण पडाय आनी कितें पडाय, प्रॉपर प्लॅनिंग जायना. स्पिकर सर, कितलेंय सांगो, मनसून जाच पयलें आब्रिला म्हयना, माया म्हयना आम कित्याक बजट दिस न्हू तांकां? हांवें गेले ते पाटी प्रपोज केलें, तुमी बजट दियाय, चड बजट न्हू हें. सगल्यांगेले हांदे बी सगळे पयले कांतून उडया. पंचायतीचे कित्याक पेज घालप? व्हड पंचायतीको पयशे आसतले, मायकल लोबो बी आसता, ताका पयशे आय, तेंगे पंचायत सगल्यो गिरेस्त. आमगे बारीक ओर्लीम पंचायत आहा, चोय फाटल्यान झेड पी आहा आमगेलो, बारीक पंचायत, तांकां पयशे नाय. सो स्पिकर सर, तांकां पयशे नाय ते पंचायती कित कोन ते ब्रांच बी कातोरपाक? You all have to give a budget for all panchayat, Speaker sir, for pre monsoon preparation. Speaker sir, Orlim इगोजी कडेन ट्रान्सफॉर्मर लोड घेयना, 2 वरां जालीं सांगत आहाय, कोताय कोताय म्हूण. करचो ताबडतोब, ने घालाय, सुबेज पावरा घालाय आनी अपग्रेड कराय तो. म्हाका दिसता हें ताबडतोब करचें. म्हाका दिसता क्रिसमस जावचे पयलीं जरी तरी आमच्यान तो ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून अपग्रेड करपा जाता. That will be a boost, Speaker sir. Speaker sir, no cure no pay, this is the normal term. So जरी तरी क्युअर ना, पेमेंट करप ना. आमी तशें कोताय. स्पिकर सर, जेन्ना गव्हर्मेंटाक कॉन्ट्रॅक्ट आसता, तो जो तरी काम कंप्लीट करून आमी पयशे दिनाय, पूण हिंग उल्टा. स्पिकर सर, आमकां लायट सदां ना, पूण आमी पे करिनाय. स्पिकर सर, हो हिंगाय घालपा जाय, तेन्ना सगळें सारकें जातलें. वरां दिसा 2-3 वर लायट आसना. स्पिकर सर, पावर फेलियर आसता. स्पिकर सर, पूण तेजे पयशे आमी फारीक कोताय. So no cure no pay system कोमेस करया. जितले पाट तुगे लायट वता तेज मेजर करया आनी let us give a discount for the people. Speaker sir, Speaker sir, additional 6.3 MVA transformer अप्रुवलाक घायलो. स्पिकर सर, गरज आहा आमकां, कोराय अप्रूव आनी दियाय. Speaker sir, it will add value to our entire network. Speaker sir, Speaker sir, सगळें सारकें आहा, टीम बरी आहा, सगळें बरें आहा, बट बारीक वस्तू म्हणल्यार तें कम्युनिकेशन. म्हाका जरी तरी सांगिलें आज 6 वर लायट येवपाना आनी 6 वर काबार जाता सांगिलें आनी 2 वर लायट येवपाना, हांव सुसेगाद आसतलो. I am making my provisions in my house, रांदपाचें करपाचें. पूण हिंग लायट वयता आनी सांगो सोद नाय. स्पिकर सर, कोण आमकां सगल्यांक फोन मारूंक पडटा. स्पिकर सर, आमदार फोन मारता सगल्यांक. This is the situation, Speaker sir. So हें communication, I think, has to be trained. हें म्हाका दिसता हें कम्युनिकेशनाक ट्रेनींग करपा जाय. You should install mobile devices, Speaker sir, at all section offices. Speaker sir, additionally, you should offer comprehensive program to foster a positive shift in attitude among the staff. Linemen जे आहाय, ज्युनियर इंजिनियर जे आहाय, ते बेजार जाताय फोन उबारपाक, कम्युनिकेट कोनाय. हें communication is a biggest key in today's day. Speaker sir, Speaker sir, लोकांक सांगपा जाय लायट गेली कित्याक गेली. There are groups in every constituency, every villages. Some protocol has to be maintain. कांय ना प्रॉब्लम, चुकलो जाल्यार कांय ना, 2 वरां येत मुळी आनी येना, 2 वर जाता म्हळ्यार परत घाल मॅसेज आनी एक घाल की बाबा हे पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट दवरुया. स्पिकर सर, आमदारागे ऑफीस दवरूं जाता, पंचायत दवरूं जाता, but communication is the key. Speaker sir, power theft mitigation म्हणचे कितें? स्पिकर सर, आमगेले दिल्ली सरकारान पावर थेफ्ट मिटिगेशन करपाक फ्री इलेक्ट्रिसिटी उमके युनीट म्हूण हाडली. कित्याक ती फ्री दिल्ली? कित्याक? ताकी लोक जो चोरी करता, जो पावर थेफ्ट जाता, तें सामकें मिटिगेट करपाक. आनी it was a wonderful policy, Speaker sir, which is still getting continued. हांव मागता, स्पिकर सर, की आमकांय फ्री इलेक्ट्रिसिटी तुवें दिवची, 200 युनीट पूण दिवची. आनी तुका जाता, तुगे काळीज व्हडलें आनी तुका पयशे भरपूर आहाय म्हणटे डिपार्टमेंटा कडेन. सो स्टार्ट 100 युनिटान स्टार्ट कर तूं, चल 200 न्हू जाल्यार, but start, let us see. I would like to appreciate one more thing, Speaker sir. इतलीं वर्सां जितल्यो हुंपी आहल्यो कोस्टल बेल्टाचेर, तांकां लायटीचें कनेक्शन दिना आहलें. There was a dispute because it is most of them are on the coastal belt, tourism आसताल्यो. सो खूंय जाल्यार ते लायट आपल्यागे करताले, लायट नासतो रावन आहले. So there was a power theft, Speaker sir. पयलीं आमी जेन्ना हिंग उलयले, ही भासाभास जाली. आतां म्हाका दिसता एक प्रोसेस कॉमेस करपाक ऑलरेडी घायला स्पिकर सर, की तांकां टेंपररी एनओसी नासतना, टुरिजमा एनओसी नासतना टेंपररी कनेक्शन दिवचें मार्चा म्हयन्या सावन तें जुलया म्हयन्या सावन तें मार्चा म्हयन्या, जुलया 15 तारखेर कॉमेस करपाचें, मार्चा 31 तेंगे कनेक्शन काडपाचें. They are ready to pay. हितू कितें जातलें स्पिकर सर, तूं टेंपररी कनेक्शन दिता, तुगे मिटरा ते पयशे दिवपा रेडी आहाय, तुगे ते बील हारी करपा रेडी आहाय आनी मार्च 31 जाता म्हळ्यार तूं मिटर काड. सो तुवें सगल्यांक लिगल ब्रॅकेटां हाडलें स्पिकर सर, आनी they are also ready. आनी बाटूय ते ओनाय, तुगेले लायटूय ओनाय आनी टुरिजमाक बाट टुरिजमा कडेन उठवलें, पूण we have control the power theft, Speaker sir. So I think I really appreciate for you all for taking this initiative, Speaker sir. Speaker sir, भरपूर कामां अप्रूव जालो आहाय, काम चलताय. That is one part of administration जें आमगेलें काम आहा, फॉलो अप करपाक मिनिस्टरा कडेन, डिपार्टमेंटाक फॉलो अप करपाक, पास करपाक, टेंडर जावपाक. टेंडर जाल म्हणटरी कॉन्ट्रॅक्टर सारको काम कोता वो कोना, that is very important, Speaker sir. आतां आमगेले बाणाले विलेजीन changing over of conductors and poles कोमेस जालें, सप्टेंबरान इनॉग्रेशन केल्लें, टार्गेट दिल्ली, अजून टार्गेट कंप्लाय जालें ना. कित्याक जालें ना, डिस्कस करपा जाय. सेम वे वार्का टू कावेलोसीम ह्यो चार विलेजीचो टेंडर ऑलरेडी कॉमेस जालो. We were suppose to follow a deadline की दोन तीन विलेज्यो कंप्लीट जातल्यो आनी वार्का would be 30% complete, rest Orlim complete जातालें, कार्मोना कंप्लीट जातालें, कावलोसीम 50-60%. डेडलायन कांयच जालें ना. So Speaker sir, somewhere that accountability should be taken with these contractor, Speaker sir. Same situation with Colva आनी सेरावलीम. आनी कितू पोल घाताय, ते पोल न्हे घायल म्हणटरी थिंग हांब्या जे लायट आहाय त्यो लायट काडून वताय आनी मागीर त्यो लायट गेल्यो स्पिकर सर. पंच मेंबरांक लोकांक धांवो पड स्पिकर सर, त्यो लायट तुमपोतून हाडाय म्हूण. सो हो कॉन्ट्रॅक्टरागे जे मिसयूज ऑफ पावर आहा ते म्हाका दिसता खूंय काय प्लग इन करपाक गरज आहा. हे कॉन्ट्रॅक्टराक उलोवपा जाय, तांकां आपोवपा जाय आनी म्हाका दिसता at least once a month meeting जावपा जाय विथ ऑल the department, कितली पोल घायले, कितली पोल उरलाय, खूंय घायले आनी एक inspection, so that we are thoroughly looking of what job he is being done, which is been given to him, Speaker sir. Speaker sir, हांव एकूच सांगूंक सोदितां, मिनिस्टरा कडेन कॅपेसिटी आहा. I am proposing something. हांवें गेले ते पाट सांगलोलें की आमकडे दोन धाकट्यो विलेजीस आहाय, तेका तुवें सोलार विलेज करची म्हूण. तेणें म्हाका सांगलोलें गेले ते पाटी, एश्योरन्स दिल्ली, एक विलेज हुंची जाल्यार कोता, इदर ओर्लीम कोता नाजाल्यार सुरायल कोता. बजट म्हाका दिसता अप्रूव जालें ना, बट त्यो आजून दोन धाकट्यो विलेजीस आहाय, त्यो करून घेवच्यो. ह्या हुंची जाल्यार एक विलेज सगलीं घरां सोलार पॅनल करून दिवची, so that it will be a model. Now, Speaker sir, because we are lacking behind in our SDG, Speaker sir, आज आमी हुंचो जाल्यार एक मॉडल करून दाखोवपा जायो, देशाक दाखोवपा जायो that we are going one step ahead. आनी minister has to be the number one in India जरी तर हें केलें जाल्यार. आनी that is called as wireless power transfer, ताका म्हणटात WPT, solar based wireless power transfer system. So transfer of power to wireless. आनी म्हाका दिसता this is the best place, because sir, बाब मायकलान देखून म्हणलां की तेका येता ते वर्सा एसेंब्ली येवचे पयलीं कितें हिंग सोलार जाय. वय, I will add on solar हिंग घाल आनी तेज वायरलेस ट्रान्सफर मंत्रालया कर आनी वायरलेस ट्रान्सफर सेक्रेटरीटा कर. सो हें जर तर तुवें सोलार वायरलेस ट्रान्सफर सिस्टम केलो, हिंगा एक कडेन सोलार घायलें, दोनी तुगे बिल्डिंगा, so this will be an module by itself which will show that Goa has invested into this. It may not give you revenue generation, but it will give you a model to display that Goa can do better. Speaker sir, high voltage जावन इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीज जायत्यो पेडी जाताय आनी हेजेर आतां कांय हिसाब ना स्पिकर सर. कितें जाल्यार आमी करपा जाय, find a mechanism how we have to compensate. कित्याक हाय वोल्टेज कोणा लागून जालें स्पिकर सर? आमकां लागून जालें. आमगे जाल्यार हुंय जाल्यार हुंय कितें जाल्यार इलेक्ट्रिकल सर्क्यूट कितें जाल्यार मेंटेनन्स सिस्टम सारकें ना, सो पावर वोल्टेज चड जाता आनी तें जालें म्हणटकीर टिवी वयताय, फ्रीज वयताय, पूण त्या लोकांगे पयशां कांय रिएम्बर्समेंट ना. एक reimbursement within 30-60 days time frame म्हाका सदां करपाची गरज आसा Speaker sir. Natural calamity, Speaker sir, natural calamity, आतां आमगेलो बाब सावयो म्हूण आहा वार्कीचो, तेगे घराचे is पडले, is पडले आनी सगलें गेलें, लायटी वायरींग गेलें, सगलें गेलें. Big big damage to electrical appliances. We have to do something, Speaker sir, for these natural calamities. Insurance ना जाल्यार कांय मेळना. आनी when these natural calamities happen, put in a protocol, उमक उमके डॉक्युमेंट जाय, उमक उमके एविडन्स जाय आनी 30 डेजां भितर तूं पेमेंट रिलीज करता म्हूण ऑर 15 डेजान करता म्हूण. So something has to be done because ते पयशे तेन्ना गरज आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, हें सांगून हांव मुगे डिमांड्साचेर जो ओपोज जाल्लो, ही ओपोज करता, हांव काबार करता. पूण म्हाका दिसता we need to aggressively increase our score. towards renewable energy. We need to invest aggressively on new renewable energy, and we have to make sure that Goa's participation towards the national target is achieved in a time frame manner, Speaker sir. Thank you. Honorable Member, Mrs. Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 76, that's electricity. पयलीं म्हणटा तें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर, तांचे खूब खूब आभारी आनी खूब खूब धन्यवाद म्हणटा तांकां आनी तांचे जे सीई आसा मिस्टर स्टिफन फर्नांडीस आनी आमचे सत्तरीचे ई वल्लभ सामंत हांच्या खातीर आनी तांची पुराय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, तांचे कंटिन्युअस एफर्ट्सा खातीर तांणी जें एक्सपेडायट केलां आमचें converting HT lines to underground cabling आनी खुबसो भाग आमचो सत्तरीचो, I can say maybe 40% of Sattari, तांणी तांच्या खातीर आनी तांच्या प्रयत्ना खातीर, तांच्या आमकां जो आदार तांच्या थ्रू मेळ्ळा ताजे खातीर आज आमचे सत्तरी भागान जे इतले त्रास जाताले लोकांक, एटलिस्ट थोडे तरी गांव आसा जे आमचे आज तांकां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरू जाल्लें आसा आनी कमिशन एक दोन कडेन कमिशन जाल्लें आसा. आनी परत एकदां तांकां हार्टियस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स, कित्याक आज सकाळींच तांणी एक state of the art, first of its kind cable fault detector vehicle तांणी तांच्या डिपार्टमेंटान आज इनॉग्रेट केला. म्हणटकूच खूब खूब तांचे धन्यवाद आनी अशीच एक नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दुसरी बी म्हाका खात्री आसा की बेगीन एक सावथ गोवा खातीरय बी ते एक आनी एक व्हेकल हाडटले. आनी म्हाका दिसता हांगा प्रत्येक आमी जे 40 मेंबर आसा ते प्रत्येक member has only good things to say about your department. Speaker sir, हांव म्हणपाक सोदता की तांचे department every member only has good things to say, कित्याक प्रत्येक मतदारसंघान खंय नाल्यार खंय कितलेशे अंडरग्रावंड केबलिंग हातान घेतिल्लें आसा आनी खुबसो पाठिंबो आमकां मेळिल्लो आसा प्रत्येक आमदाराक. म्हणटकच खूब खूब धन्यवाद तुमच्या पुराय टिमाचे सर. पयलीं I would like to share with the house की आमचे ऑलमोस्ट तीन फेजीस, म्हणजे तीन पंचायतीचे ऑलमोस्ट रेडी जाल्ल्यो आसा, केरी, मोर्ले आनी पर्यां. They are almost in different stages of completion. So हाजे खातीर खुबशे जे इलेक्ट्रिसिटीचो इशू आशिल्लो, जो हांवें रेज केल्लो लास्ट 2 इयर्स, त्या गांवांनी आज खूब कडेन मातशे कमी झाडां पडून, लायनी कमी तुटून आज खुबसो तांकां आमच्या लोकांक फायदो जाल्लो आसा. ताजे भायर जे आमचे वाळपय सब डिविजन आसा, थंय बी तांणी कितलेशे they have managed to successfully complete and charge underground cabling की ऑलमोस्ट 27 किलोमिटर्स बिरोंडा, 11, 11 covered conductor length, 8 kilometers Sawarde ती सोनाळ आनी एक 11 किलोमिटर, 22 किलोमिटर तांणी पाळी टू हिवरें टू कोपाड्डे, मागीर 11 किलोमिटर आमचे झरमे धाबे आनी 8 किलोमिटर ठाणे टू सुर्ला. हें स्पेसिफिकली हांव हें कित्याक मेन्शन कित करता, कित्याक ही जी टेरेन आसा ती इतली, it is not a easy terrain to work. आनी हें Thana to right up to Surla तांणी हें आतां नवें आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग प्रोवायड करून हे जी आमचे गांव पडटा घाटान, थंय आतां थंय इतले इम्प्रूव जाला तांचो पावर सप्लाय. सो तुमच्या टिमीचे खूब खूब धन्यवाद की तुमी इतलें बरें काम हे इतले डिफिकल्ट टेरेनान केलां. So I would like to thank each and every engineer, तुमकां सर, तुमचे सी स्टिफन आनी आमचे स्पेशल मेन्शन टू आमचे ई वल्लभ सामंत, दीस रात खूब काम करता ते. कित्याक फाटल्या दिसांनी ह्या आमी पळयता की 4 म्हयने जाले जे आमकां लायटीचे त्रास जाला आमच्या भागान, that could be because of pre monsoon पळय जे कितें मेंटेनन्स करपाक लागता तुमच्या डिपार्टमेंटान, खूब कडेन फॉल्ट्स जे हे जाल्ले, कितलेशे कडेन फॉल्ट्स. पूण मागता की तुमचे जे ज्युनियर इंजिनियर आसा, जे ऑफिसांनी बसून आसता, पयलीं म्हणटा ते आमकां खूब कमी स्टाफ आसा इंजिनियराचो, लायनमॅन, वायरमॅन हे सगळे स्टाफ इतलो कमी आसा आमच्या भागान. आनी हो तर मातसो स्टाफ वाडयात तुमी आनी मातशे तुमचे जे ज्युनियर इंजिनियर खुबशे ऑफिसांनी बसून आसता, तांकां मातशे ग्रावंडाचेर काम करपाक लायात आनी जाता तितले बेगीन जे कितें इश्यूज आसा ते सॉर्ट आवट करतले. आनी थोडे आमचे जाग्यांनी बिरोंडा, सालेली up covering approximately 50 kilometers हे 11 kV underground cabling hey they are at various stages of sanctioning. प्लीज मातशें एक्सपिडायट करा सो that हे जो इशू उरला तो कमी जातलो. त्याच बरोबर number of works related to 11 kV underground cabling are pending for survey and estimates in Bironda, Saleli, Honda आनी Pissurlem industrial estate, covering almost 48 kilometers. कित्याक बिफोर the next monsoon, कितें ह्या फावटी जे आमकां त्रास जाल्ले आमच्या भागाक आनी अजून त्रास चालू आसा, इतलो पावस आसा, झाडां पडटा, लायट वता, लायट वता म्हणून उदक नासता. सो आमचे सत्तरी भागान हो कंटिन्युअस इशू जाला आनी हाजे खातीर हें वॉटर आनी लायट आमी बेजीक नेसेसिटीज म्हणटा. सो अर्बनाक आसूनी की रुरलाक आसूनी, this is आमचे लायफ लायन. आमची इंडस्ट्रीज इतल्यो आसा थंय, आमची बिजनेस आसा लोकांचे थंय, शेती करतात आमी. So this is essential for sustaining livelihood. So आमचो एंटायर सत्तरी तालुका सद्या तीन तीन चार चार दीस लायट नासता at a stretch. So because of the heavy rainfall आनी स्पेशली अंदू जो रेनफॉल आसा तो म्हाका दिसता इतलीं वर्सां जालीं, खूब वर्सांनी असो पावस आमकां पडपाक लागला. सो आनी आमचे जे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा of HT line supplying power to Valpoi substation, there is a need to convert it to the overhead, कित्याक हे जे ओवरहेड जे हाय टेन्शन ह्यो लायनी आसा, they are coming from Amona substation, supplying power to 33 kV Valpoi substation, आनी this passes through dense forest and all. परत परत लायटी, परत परत झाडां पडटा, foliage on this HT lines, आनी ताजे खातीर खुबसो हो पावर इशू आसा तो ह्या कारणा खातीर जाता. सो जाता तितले बेगीन मातशे हे ओवरहेड एच टी लायन्स तुमी मातशे अंडरग्रावंड करा टू वालपोय सबस्टेशन. मॅन पावराचें हांव आतांच म्हणटालें, खुबशे हे जे मल्टिपल फॉल्ट्स आनी पावर तर रिस्टोर करपाक जाय इन the shortest time. आमकां एडिक्वेट मॅन पावर जाय आनी ताका खूब तुमी तुमचे तर डिपार्टमेंट आमचे ई कडेन बी उलयले जाल्यार you will know that इंजिनियराची कमी आसा, line staff, lineman, wireman, assistant lineman at the fuse call center. So ते तर मातशे तर तुमी वाडयले जाल्यार मागीर 24/7 they can take calls आनी जो इशू आमच्या लोकांक परत परत हे फ्रिक्वंट जे झाडां पडून पळय हो इशू जाता आमच्या लायनीचेर, हे ते मातशे बेगीन ते they will be able to attend it in the shortest time. आनी हे जे जे सँक्शन पळय स्टाफ स्ट्रेंथ आसा, it was calculated almost 20 years back, actually looking at the requirement and infrastructure then, but ताजे नंतर लेंथ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नेटवर्क वाडल्या, ट्रान्सफॉर्मर वाडल्या, पॉप्युलेशन वाडला. सो अकॉर्डिंगली मातशी परत एक सर्वे करून तुमी तितलोच एक्स्ट्रा स्टाफ प्लीज घालात. आमकां वेहिकलय कमी आसा sir. So vehicle, Speaker sir, would like to request honourable minister and the department की आमची जे वालपोय सबस्टेशन आसा, currently operates with 33 kV overhead lines, 11 kV feeders, 11 kV AB cables, which forms an extensive network of over 30 hundred, 300 circuit kilometers passing through dense forest. So during the monsoon, he G 11 kV feeders आसा, they are prone to frequent faults due to heavy rain आणि winds. So substation staff is not able to, कित्याक तांची पळय व्हेकल आसा ते तांकां पावना, कित्याक येदो व्हडलो तालुका, इतले व्हडले forest area, so it causes delay in reaching the sites. So मागता की आनी एक तर तुमी दोन व्हेकल्स आमकां तर थंय प्रोवायड केले जाल्यार it will improve the response time म्हणटा तशें, आनी बघितले बेगीन फॉल्ट मेळपा लागतले आनी क्वॉलिटी सर्वीस जी आमच्या लोकांक जाय ती आमच्या लोकांक मेळटली आनी जे कंप्लेनी लोक करतात आनी झगडपाक वता एट the offices ते मातशें कमी जातलें. ताजे भायर ही जी बकेट क्रेन आसा, हाजे पयलीं हांव उलयल्लें आसा, ही अत्यंत गरजेची आसा, कित्याक ही बकेट क्रेन कित्याक खंय खंय येदी व्हडलीं झाडां आसा थंय बकेट क्रेन इम्पॉर्टंट आसा की ती टायमली प्री मॉन्सुनाच्या टायमार ती कट करपाक. कितें पळय जेन्ना असो पावस येता, हें जाता, तेन्ना झाडां जेन्ना पडटा तेन्ना it is safety reason खातीर एक बकेट क्रेन आमकां लागतली. होंडा सबस्टेशन जें आसा तें होंडा आयडीसी आनी पिसुर्ले आयडीसी is located पळय इन होंडा. सो मागता की एक आमचे to kindly expedite and process J approval and submit DPR on priority for a new substation for Honda panchayat, because हें जे जे आयडीसी आसा ती तांकां पळय जो पावर मेळटा तो आमोणा सबस्टेशनाच्यान मेळटा आनी वाळपय सबस्टेशनाच्यान मेळटा, which is quite far. away from the both the IDCs. So ता हांगा तर इंडिविज्युअल तांकां तर स्वताचें तर एक सबस्टेशन इन होंडा पंचायत मेळ्ळें, that is going to help both the IDCs in Pissurlem and Honda. So मागता की जाता तितले बेगीन तुमी हें सबस्टेशन प्लीज सँक्शन करचें आमच्या होंडा पंचायती खातीर, and it's going to help Parye constituency and both the IDCs in a big way. Street लायट्साचें उलयता आसतना, it's very important, 2 minutes, street लायट्साचें उलयता आसतना it's आमकां सगल्यांक खबर आसा, सगळे उलयल्ले आसा की most important street lights, because जेन्ना एक्सिडंट जाता आनी आमी when we are crossing or for ड्रायव्हरां खातीर हें मोस्ट इम्पॉर्टंट की स्ट्रीट लायट सगल्या कडेन आमच्या गांवां गांवांनी, शहरांनी सगल्या कडेन आसचे. सो आनी वेल लीट जेन्ना एरियाज आसता, जेन्ना एंटी सोशल एलिमेंट्स आसुनी की क्रायम्स, सो सेफ्टी खातीरय बी it's very important की ह्यो स्ट्रीट लायट सगल्या जाग्यांनी आसच्यो. स्पेशली आतां आमचे गणेश चतुर्थी येता, दिवाळी येता, ईद आसा, क्रिसमस आसा, हाज्या खातीर ऑल्सो फॉर फेस्टीव आमच्या लोकां खातीर आनी तांच्या फेस्टिवलां खातीर it's important की ह्यो स्ट्रीट लायट्स आमच्या भागांनी सगल्या कडेन आसच्यो. Several panchayats have raised continuous concerns कित्याक नॉन फंक्शनल स्ट्रीट लायट्स आसा आनी due to lack of regular maintenance, fuse lights are not replaced on time. So मागता की जाता तितले बेगीन मातशे हे प्रपोजल जे आमचे स्ट्रीट लायट्साचे आसा ते मातशे पळोवचे. हाय मास्टाचें उलयता आसतना सद्या क्लॅरिटी ना की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की GTDC is responsible for procurement and installation of high mast, कित्याक पयलें आमी जीटीडीसीक प्रपोजल घालें तेन्ना because thinking that they are responsible for the installation of the high mast, but आमकां कळ्ळें की they have discontinued the service. So I just need a confirmation from your department की हाय मास्ट हें खंयचो डिपार्टमेंट घालतलो. फोर आर्म लायट्स परत एकदां तुमकां तुमचे कडेन एक मागणी आसा की मातशें एक्सपिडायट करा process and procurement and installation for four arm lights on priority. आनी परत एकदां तुमकां धन्यवाद आनी तुमचे पुराय टीम, स्पेशली तुमचे सी जे आसा स्टिफन फर्नांडीस आनी आमचे ई वल्लभ सामंत, परत एकदां खूब खूब आभारी आनी धन्यवाद की इतले आमचे वाळपय आनी पर्या मतदारसंघान तुमी अंडरग्रावंड केबलिंग आमचे सँक्शन केले. आनी ताज्या खातीर म्हाका खात्री आसा, फुडल्या एक वर्सा भितर जो इतलो लोकांक आमचो त्रास जाला लायटी खातीर आनी लायटी खातीर उदकाचो त्रास हो तुमी जे पेंडींग उरल्या तेय बी एक्सपेडायट करतले आनी आमकां full 24/7 light आमकां पयल्या फावटी सत्तरी भागान मेळटली अशी म्हाका खात्री आसा. देव बरें करून, speaker sir. Honorable Member Sri Elton. Honorable Member Sri Rajesh Phaldesai. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, सगळ्यांचेर पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा आनी त्याच बरोबर खूब खूब अभिनंदन करता आमच्या पावर मिनिस्टराचें, कारण खूब जाणांनी म्हटलें आमच्या मंत्र्याक 30 वर्सां जालीं, 30 वर्सां जालीं आसा म्हण, पण खरोखरच आमच्या मंत्र्याक जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं गेल्ल्या म्हयन्याक आनी ताका खूब एक्सपिरियन्स आहा. म्हणून ताका हांव परत एकदां अभिनंदन करता, कारण ताका इच एंड एवरी नॉलेज आहा, प्रत्येक गजालीची नॉलेज आहा. तेणी सगळीं डिपार्टमेंटां, ताका प्रत्येक डिपार्टमेंटाची नॉलेज आहा आनी इतलो सिनियर आसा, तेज्या बद्दल कांय डावटूच ना. केन्नाय तरी आमी फोन जरी केले जाल्यार तो केन्नाय फोन घेता आनी यो तुजें काम आपूण ऑन the spot करून दिता आमकां. केन्नाच तेणी आमकां अशें दवरलें ना. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमच्या हांव ताका आनी अभिनंदन कित्याक लागून परत म्हणटा, जवळ जवळ म्हाज्या मतदारसंघान 59 करोडाचें अंडरग्रावंड केबलिंग येयल्लें आहा. स्पिकर सर, हे फकाणां गजाल न्हू. 59, जो म्हाजो मतदारसंघ गेल्ली कित्येक वर्सां जो फाटीं उरलेलो, हो आतां खंय तरी एक बऱ्या वाटचालीचेर आसा आनी भरपूर एक डेवलपमेंट जाता. त्याच बरोबर तें अंडरग्रावंड जेन्ना केबलिंग आमी 59 करोड म्हणटा आनी थोडे कडेन आमचें जाल्लेंय आसा, थोडे कडेन चालूय आसा, पण आतां पावस येयल्ल्या कारणान थोडें बंद आसा. जाता तितले बेगीन हें काम कंप्लीट करचें, तेणी करून जेणे करून आमकां लॉस जावचें ना. आयज तुमी पळयला, प्रत्येक कडेन वयता, झाडां पडटा, लायट ना, कांय ना, कांय ना, असो सदांच प्रॉब्लेम आमकां फेस करचो पडटा. कॉन्ट्रॅक्टर बरो दिवचो, कॉन्ट्रॅक्टराचें काम तुमी प्रत्येक टायमाचेर चॅक करचें, नाल्यार हाडले आमी इतले 59 करोड म्हणटले आनी खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर शॉर्टकट खंय मारून जर कितें वायट काम जालें जाल्यार तेजो परिणाम आमच्या मतदारसंघाक भोगचो पडटलो. म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराचेरय तितली तुमी एक जबाबदारी दिया. तेका सारको नोट करा, बाबा कॉन्ट्रॅक्टर परफेक्ट आसा काय ना हेजी खात्री करून घेवची. स्पिकर सर, त्याच बरोबर सगळ्यांनी उलयलें. खरोखरच हांव आमचो स्टिफन म्हणटा पळय फेर्नांडीस, तेजें हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण फाटल्या दिसांनी सर, स्पिकर सर, हांवें फोन मारलो आमच्या स्टिफनाक, इवन आमचो एई आहा संजय नायक, त्याच बरोबर जेई आहा, आनी एक एकदां केन्ना तांकां फोन लागना तेन्ना हांव आमच्या स्टिफनाक फोन मारता. स्पिकर सर, रातच्या 2 सुद्दां हांवें फोन मारलो स्टिफन सराक, चीफ इंजिनियर आमचो. तेणी म्हाका फोन मारतात, म्हाजो फोन घेतलो रातच्या 2, म्हाजे कडेन आजून ते फोन मारलेलोय आसा. रातच्या 2 फोन मारल्यार तेका तेणी म्हाजो फोन घेतलो. आनी आमचे एंड्रिया म्हणून गवनाळे आसा, एंड्रिया फेर्नांडीस म्हणून, ते केन्नाय म्हाका न्यूज दिता, बाबा लायट हांगा ना, इतली वरां ना, 3 दीस ना, म्हाका सांगता. जेन्ना स्टिफनाक जेन्ना हांवें सांगलें, तेणी ताबडतोब आपले टीम धाडली आनी तेणी म्हाका खरोखरच हेल्प केलो. आनी विदीन 5-10 मिनटाच्या भितर तेणी कशें तरी एरेंजमेंट करून ती आमकां लायट दिली, तेच्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर स्पिकर सर, गोवा स्टील तेच्या ओपोजीट आमचें एक ट्रान्सफॉर्मर आहा. अशें आमचे खुबशे ट्रान्सफॉर्मर आहा, थंय आमकां प्रत्येक टायमाक प्रॉब्लेम जाताच ना अशें न्हू. गोवा स्टील आनी आदलें गोंय झेवियर म्हणटा पळय तेजें हें रेस्टॉरंट, आमचो फ्रेंडूय तो आनी बरो मनीस. आनी आदलें गोंय म्हणल्यार तुका येयलें की आदलें गोंय म्हणल्यार कळ्ळें तुका, एन्टीक सगळें, तुका बैलगाडी मेळटलें, आदलें तुका आमचें सामकें लोकल कितें आहा पळय तें सगळें मेळटलें. थंय ट्रान्सफॉर्मर आसा गोवा स्टीलच्या तेंकोन ओपोजीट सारको, आनी जस्ट 20-25 मिटरांचेर तेजें तें रेस्टॉरंट आहा. तेजे एवरी 2 या 3 दिसांनी कितें फ्रीज मोडटा, ते ट्रान्सफॉर्मर कितें तरी जाता. हांवें रिक्वेस्ट सुद्दां केल्लो आसा की तो ट्रान्सफॉर्मर चेंज करचो, नाल्यार कितें तरी जालां तेजी येवन इन्क्वायरी तरी करची, कारण एवरी टायम आयज फ्रीज मोडलो, फाल्यां तेजें आनी कितें तरी पिड्यार जाता, अशें करून तो एवरी टायम तो सफर जायत आसा. पयर म्हाज्या कानार घातल्या उपरांत ताबडतोब हांवें तेजी मातशें म्हटलें हेका बी फोन बी केलो, एक बी मातशें म्हणलें चॅक करा, कितें तरी तेका फॉल्ट आसतली, आनी तेका लागून आमचो मोबायल टावरूय आसा, सो कितें नाल्यार कितें तरी थंय चुकीचें आसा म्हणून ते तेज्या सायडीन म्हाजें ऑफीस आहा, पूण म्हाका एक एकदां प्रॉब्लेम जायना, पूण तेका तो चडूच जाता, कारण तेजे फ्रीज बी चड आसलेल्या कारणान तेका तो प्रॉब्लेम जाता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर जे अंडरग्रावंड केबलिंग करतले आमचे मतदारसंघान थोडे कुमारजुआ म्हण किंवा करमळे म्हण, आमचे दिवाडे म्हण, बाकीचे थोडे कडेन एक ल्हान ल्हान रोड आसा, जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना करतले ते कित्याक लागून सारकें जावपाक जाय, कारण थंयसर जे पळय केबल उडयता रोडार तेका लागून एक्सिडेंट घडोवंक शकता, बाकीचें कितें घडोवंक शकता, म्हणून हेजी काळजी घेवंक जाय प्रत्येक टायमाक. नाल्यार खणोन दवरलें आनी तो मनीस 6 म्हयने ना, कॉन्ट्रॅक्टर खंय गांवान गेला, तशें जावपाक जायना. काम बऱ्या पद्दतीचें जावंक जाय. त्याच बरोबर जे रोडार पळय ते माती उडयता जावं कितें आसा तें सारकें तेजी काळजी घेवन, जावं लोक थंय बाबा त्या खड्ड्यान पडोंक नाका, म्हणजे ते हे चर मारता तितून पडोंक नाका, केबल घालता थंय, अशें म्हणून हेजी सारकी काळजी घेवपाक जाय, कारण म्हाजे रोड मातशे धाकटे आसा भितर भितर, म्हणून तेजी सारकी इम्पॉर्टंट सारकी काळजी घेवंक जाय. स्पिकर सर, फाटल्या दिसांनी आमच्या आख्ख्या मतदारसंघान 3-3 दीस लायट नासताली, मदीं येताली आनी मदीं एकदां गेली की 2 वरां 3 वरां परत येयनासली, कारण परिस्थिती तशी जाली, कारण पावस जो पळय पडला. आयज सुद्दां म्हाज्या मतदारसंघान हांगा सांतिस्तेव म्हणटा आमचें सर्वेश नायक, तेजें सुद्दां घर आयज बुडलां उदकान, कारण पावस तो तेका कितें करूं शकता. सो अशें प्रॉब्लेम जाता, म्हणून पावसाक लागून तें काम सारकें परफेक्ट, कारण स्ट्रीट लायटी आतां आमचे गणेश चतुर्थी येयले, रोखडेच आमचें क्रिसमस येतलें. स्पिकर सर, म्हाजें मागणें आसा, म्हणजे म्हाजें एक सजेशन आहा, ज्यो स्ट्रीट लायटी आहा आमचे गणेश चतुर्थी येवच्या पयलीं हें सगळें पळोवचें, आनी जे जे पळय गणपती पायता आमी गणपती विसर्जनां थंयसर जे आमकां कितें आयमास्ट जाय, बाकीच्यो स्ट्रीट लायटी जाय, हेजी ताबडतोब काळजी घेवची, कारण म्हाजो मतदारसंघ आयज तुमच्या हितून आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हितून खंय तरी एक बऱ्या हेजेर पावल्लो आसा, कारण खुबशे डिवॉलपमेंट आमचे चालू आसा. स्पिकर सर, त्याच बरोबर स्पिकर सर, जे आमचे आतां सोलर म्हटलां, जी आतां आमच्या मतदारसंघान कितलेशेच डिवॉलपमेंट चालू आसा. म्हाजे मतदारसंघान एड्युकेशन हब जाल्लें आसा सद्याक, कारण 5-5, 6-6 अशीं स्कुलां येयल्या, कॉलेजी येयल्या. स्पिकर सर, आतां मायकलानूय उलयल्लें आसा, बाकीचे आनी 1-2 आमदारांनी उलयल्या, सोलर लायटी सोलराचेर करपाक सारकें गरजेचें आसा. सोलर जर पॅनल जर बसयलें जाल्यार आमचें जें पळय लायटीक आमकां जो पळय बडन येता, जे त्रास जाता, जो लोड आमचेर येता हो कमी जातलो. तांकां पयलींच एक तुमी एक लायन घालून दिवची की बाबा सोलर हें कंपल्सरी, सोलर पॅनल बसोवपाक कंपल्सरी, जेणे करून तुमकांय त्रास ना, लायटय कमी यूज जातली. ह्या हिशोबान खरोखर, आनी आमचे कडेन तसो जागोय आसा तुमकां जर, आनी जर तशें आमी एक प्रोपोजल तुमकां दितले, कारण आफ्टर एसेंब्ली हांव तुमकां एक प्रोपोजल हाडून दिता. आमचे कडेन एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागो हो पडींग पडलेलो आसा, पडींग पडला, कारण थंय कांय करूंक शकना, कारण भरती येयली जाल्यार त्या सायडीन वचोंक मेळना. आमी खूब ट्राय केली थंय, फाटल्या दिसान सुद्दां आमी ट्राय करताले. ते थोडे शेतकऱ्यां कडेन बसोन हांव तेंचे कडेन एक मांडणी, हांवें ऑलरेडी उलोवप चालू आसा. आमी तुमकां 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिता, 3 लाख, अशें चिल्लर बिल्लर 1 लाख बी न्हू, 3 लाख. थंय तुमी जाय जाल्यार सोलर पॅनल बसया, लायट तयार करा आनी ते शेतकऱ्यांकूय कितें फायदो मेळटलो. जर जर लायना आमी तेंची मिटींग घेवया, कारण तांकांय फायदो मेळटलो, गोवोरमेंटाकूय फायदो मेळटलो आनी सगळें बरे भशेन जातलें, कित्याक तुमकांय लायट मेळटली, आनिकूय सप्लाय करूंक मेळटलें. हें इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता स्पिकर सर, फक्त म्हाजे इतले स्ट्रीट लायटी हें मातशें लक्षान घेवपाक आनी म्हाका आश्वासन दिवचें हावजान की बाबा हें आपूण तुजें आफ्टर एसेंब्ली जावन बाबा तुजी स्ट्रीट लायटीचें जें आमचें गणेश चतुर्थी आतां सप्टेंबरान येवपाची जाली 7 तारीख, आनी तेज्या उपरांत आमचें क्रिसमस आहा, कारण चड टायम ना, नाल्यार फाल्यां मागीर सांगलें आनी अशेंच रावलें अशें जावपाक नाका. म्हण तुमी एक सारकें एक चीफ इंजिनियर आमचो केन्नाय ना म्हणना, तेज्या कानार घालचें आनी तेका सांगचें, कारण ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आहा ह्यो कंटिन्युअसली आमकां जाय, कारण इतलीं झाडां वाडलेलीं आसा, लोक रातचे 1, 12 गोरवां कांय कळना. म्हण जे जे जाग्यार जाय आमी लिस्ट तुमकां दिल्लें आसा, ते ते आमचे तुमी एक फुलफील करपाचें स्पिकर सर. हांव thank you म्हणटा. Speaker sir, I stand to support the cart motion and speak on the demands. Speaker sir, आमगेले वेन्झी बाबान मुळे आतां राजेशानी मुळे आमगेलो सिनियर मंत्री म्हूण आनी बाब वेन्झीन म्हणटा आसतना म्हणे सगळे पार्ट्यांक गेलो, सगळे सरकार आहलो, हांव तें करेक्ट करूंक वता. पार्टी एकूच तेगेली बट सगळ्या सरकार आहलो. म्हाका दिसता हे मिनिस्टरान नोंद घेवची, पार्टी एकूच बट सगळे सरकारां. आनी एक आसपाक कारण कितें, जेन्ना हांव आनी मिनिस्टर आनी ऑनरेबल स्पिकर काणकोण एक फंक्शन आहलें, हांवें म्हणलें म्हाका दिसता जें सरकार जाताय जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर तेंचे बरोबर आसना, सरकार जें आहाय चीफ मिनिस्टर तुका आपोवन वता दिसता म्हाका, कित्याक मिनिस्टर बरो म्हूण. म्हाका दिसता तें क्रेडीट तेका वचपा जाय, कित्याक खंयचेय डिपार्टमेंट ते तेणें हातीन घेयले तो बरेपण ते काम करता, he gives his best to the those department. Speaker sir, हांव स्टार्ट करता आसतना काली उलयलो हांव जेन्ना WRD minister आसतना काम केलां तेका एप्रिशिएट करपाचें. आनी खरेंच मिनिस्टरान तेगेल्या टिमीन स्टिफनान, चीफ इंजिनियरान, एसीन, सामंतान आनी entire team of electric department आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघाक म्हाका सदां बरें काम केलां आनी बरें आहा तें पयलीं सांगता आनी डिमांड आहा तें मागीर सांगता. स्पिकर सर, आमगेल्या मिनिस्टरान आमकां 2 मोटे व्हडलें काम दिलें, म्हणल्यार कंडक्टर जे सगळे चेंज करपाक ऑलमोस्ट 8 करोडांचे. आतां बेतूल नाकेरी पंचायतीक आनी 4.5-5 कोटी काम हें तुवें केलां, काम दोनूय स्टार्ट जालें, एक almost on the verge of completion आनी एक काम आतां चालू जालां इन बेतूल. सो हे वस्तू तुवें केले एप्रिशिएट करप, तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच कितले येता तूं स्टाफूय गेले, लायन हेल्पर्स तुवें घेयले, कॉन्ट्रॅक्ट बेजाकूय तांकांय घेयले. सो लोकांकूय एम्प्लॉयमेंट मेळो, भुरगे सोदताले जॉब, इतले वर्सांचें हें जें आहलें घेवपाचें तुवें कंप्लीट फुलफील केलें, देव बरें करूं. स्पिकर सर, जेन्ना उलयता आसतना म्हाका दिसलोलें केप्यांकूय मतदारसंघात लायट ना वयता काय म्हूण, आनी आज वळे केपेंकार आमगे आयकताय जाल्यार म्हाकाय मातशें बरें दिसलें, नाल्यार सदां रातीको 1, 2 फोन येताले आमदार लायट ना म्हूण, आज सगळीं उलयताय लायट ना म्हूण. सो हांव मातशें सॅटिस्फाय आहा कित्याक म्हाका न्हू सगळे आहा म्हूण लायट ना म्हूण. स्पिकर सर, खरें लायट म्हणटा ते मेजर इशू जाला आनी हांव ब्लेम कोना, डिपार्टमेंटाकूय कोना, जावं आमगे इंजिनियरांकूय कोना, बट हे फॉल्ट काडपाचो खूंय कितें प्रॉब्लम जाता सदां आमी पासाचेर, तूं हात दाखय नाका, पासाचेर आनी वेदराचेर ब्लेम करपा जायना. बाकी गांवां पास पडना, बाकी देशां पास पडना, सगल्या पट मरे तो हिंगा पडटा. तूं आतां आमगे तूं म्हाका एक रिजन सोदताय घालपाक बाबा पासाचेर हेजेर म्हूण, तरी पसून there is time, there is scope to find your faults, but see that this major problem of electricity is solve. High voltage काल हांवें आमगेल्या माशेलकर तो ई आहा केप्यांक, तेका हांवें धाडलो एक विडियो धाडलो आनी I send that consumer also to the office हें चोवपाक. सो हे हाय वोल्टेज लो वन लोकांगेले इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स आहाय ते भरपूर पेडे जावन गेले. I myself in my hotel almost म्हाका 40 तरी 32 LED आहाय गेलोल्यो, त्यो वयता आनी त्यो रिपेर करपा येयल्यार त्या पयशान आनी 1-2 हजार गेल्यार न्हय मेळटाय हाय वोल्टेजी लागून. सो म्हाका दिसता ह्यो हाय वोल्टेज जी जाता ती तुगेली that has to be rectified, it is a major problem सगल्याकू आहा. स्पीकर सर, स्ट्रीट लायट्स म्हाका दिसता जायते जाण उलयले आनी टू सम एक्सटेंट जायते कडेन म्हाका स्ट्रीट लायट घायले. पयर आमगे चिफांनी काम करून म्हाका एक आंबावली थिंग एक मेजर जायते वर्सांचो एक लोकांगे डिमांड आहलो, तो स्ट्रीट लायट तुवें थिंग घायला. But street lights additional staff जे आहा जायत कडेन आमगे केपेंच्या ऑफिसांकूय आमकां स्टाफ ना. म्हाका दिसता these are the general things what I am telling, हे तुवें करपा जाय. आतां पोल्स, ओल्ड कंडक्टर्स हे जे आहाय रिपेर जाता एक दोन पंचायतींक, बाकीच्या पंचायतीन जावपा आहाय. सो हे वस्तू आहाय त्यो रिपेर जावपा. स्पीकर सर, मेजर इशू आतां तूं अंडरग्रावंड केबलिंग केलां. आतां म्हाका केप्यांक आवेडे तिणें अंडरग्रावंड केबलिंग केलां, बेतूल ते सायडीन केलां. आनी जेन्ना ऑनरेबल स्पिकर आयले काणकोण साळारी सावन तो काबार जातलो, विथ my request स्पिकराक आनी तुमगे डिपार्टमेंट मिनिस्टराक, तुवें आमगे तो काब देराम सावन केबल वयला म्हणजे अजून स्टार्ट जालां, काम स्टार्ट जालां, थिंग पावल ना. बट तुगे आतां केबल जो अंडरग्रावंड तुवें केला, म्हाका सुद्दां हे दिसा मेजर एक्सिडंट जाले because of your underground cable. तुमी पयलीं कितें आसतालें केबल काडून ऑनरेबल पीडब्ल्यू कबराल आसतना, I think so they took it over to repair, redo the work after excavation. ते कोताय आपणागे आपणागे स्कोप ऑफ वर्क ना म्हणटाय. Who scope of work it is to PWD? So you put it under you एक डिपार्टमेंट हाड न्हू तें तेंगे परतून टेंडर काडटा आनी मागीर ते कोत म्हळ्यार वयताय. आज तूं पारोडा केपें सगल्या चोय, सगळे आखे होंड पळय, लोकांक एक्सिडंट जाला आनी they are saying it is not in their scope of work. So you please see to that you bring it back to your thing. म्हाका सदां चीफ मिनिस्टराक उलय तूं, ताका एक्चुअली काम सुबेजा चीफ मिनिस्टर सगळे पोर्टफोलियो हे एटलिस्ट हें पार्ट तुका घे, because आज सगळे तूं अंडरग्रावंड केबलिंग करतलो, तेंका पाळ घालून उडयला. आमी लोकां कॉन्ट्रॅक्टरांक पांय पडून चीफ मिनिस्टराक सांगून परतून ते आवेडे बीन ऑनरेबल मेंबराकूय जाणा, थोडो पार्ट तुकाय पडटो. सो कोटुंबी तिणें आख्खे होंडपण म्हाका विडियो धाडे, एक्सिडंट जाले, कोणा आत्मोळ आसला भुरग्याचो. So please see that you take it on you आनी ते परतून तुगे डिपार्टमेंट परतून रिटेन करपाचें, how it was original road तो करपाक तुगे तुगे. आतां कॉन्ट्रॅक्टर काम करता वयता, कोण विचारपा कोण ना, ते म्हणटा तें आमगे काम न्हू, पीडब्ल्यूडी काम. आनी तूं आतां वच तिणें आज पारोडा बुडाला. हांव चांदोर गेलो सकाळ फुडें आमगे केपें तो लॉटरी इनॉग्रेशन करपाक, गाडी हाफ टायर भितर वयता आवेडे शेल्डें ते सायडीन. सो मातशें चोय that it has to be done, please, because this is a major problem now for this monsoon season. Speaker sir, day to day complain येताय ऑन जात स्टाफांचेर येताय आनी हांव बाब स्टिफनाक जे ई सीईकूय सांगतलो, जायत जाणां साप एड्रेस कोण तुगेले जेई आहाय ते थोडे रूड उलयताय. Consumer is first important. कसले धंद्यालो तुगेलो आमगेलो कस्टमर is important म्हणटाय. उलोवपाची रीत ना, आपणाक कित्याक पळा ना जायना, हें मातशें तुगेलें ट्रेनींग दी तांकां. तांकां in at least in 3 months you take a classes, तांकां मातशें शिकोवपा लाय केशें करून उलोवपा तें. कित्याक आमकां लोक पयलीं आज आमदार आमदार आहाय लोकां लागून आहाय आनी लोक जेन्ना असो कंप्लेन घेवन येताय, तुगे स्टाफ सारको उलयना, जेई उलयना, लायनमॅन उलयना म्हणटा, हें आयकपाक बरें दिसना. तुका तरी सोबना तें, कित्याक you are a senior member minister, तुका खबर आहा. Just put these things in order. Speaker sir, हे शेल्डेन जे सबस्टेशन आहा, आमकां केप्यांक जायते प्रॉब्लम जाता आनी म्हाका दिसता फाटीं आख्खें लासलें. हांवें first time, normally I to call up chief engineer, but तेचा बाब सामंता फोन करून हांवें राती कळ्ळें तेका, मागीर सामकी धमकी दिली, हें तूं कोणा जाल्यार हांव मनीस धाडटलो आनी हांव फोटो म्हणपाचो आहा तो खंयचाले जाता ते लासलोले. And then it took almost a week to repair it and chief engineer send it from Panjim and they have repair that thing in Sheldem. आमकां इनकमींग लायट जे केपें येता ती साक इशू, मेजर इशू आसलो. It got burn to some reasons technical, I don't to go into it, but this is a major problem in Quepem. एक ग्रूप केला केपें न्यू अपडेट्स म्हूण. It was for welfare of Quepem town, म्हणजे आख्खे केपें एरिया. बट तूं त्या ग्रुपार तरी, वॉट्सॅप ग्रुपार तरी तूं चोयलो न्हू जाल्यार ओन्ली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे हिंग लायट ना, थिंग ना, हिंग फॉल्ट आहा म्हटलें येता. आनी माशेल घरात न्यू ए येयला आमकां, he knows about it. Just see Quepem टावनाक सारकी एवरी डे आनी हांवें day to day basis light ना. I have अ म्हणजे एलइक्यूआचे डिटेल आयला, म्हयन्या ऑलमोस्ट कितले पार्टी तरी शट डावन गेलो आहा तुमी. एक म्हयनो ऑलमोस्ट म्हाका सदां 30 आनी 8 पुसा शट डावन गेलो आहा. कित्याक तें कोणा म्हाका पावर फेलियर जालो आहा. I have it, LEQ गेलो आहा. Just see to this this Awade आनी केपें कित्याक वयता, you have a thorough checkup and see that this things doesn't occur in Quepem. Cola, Cola आतां अंडरग्रावंड जाता तेदोणा, बट खोलाय इशू तें जाता. हांव मानता एक टायमार खोला झाड पडटाय, कितें जाता, लायन इंटरप्ट जाता म्हूण, बट टावनां जावपाक शकना ती. So you just कित्याक केपें is a major issue because of electricity. Speaker sir, J demand आहाय तेमगेले एक थोडेशे डिमांड आहाय, want to bring to your notice. जाल्यार एक बाकेट क्रेन म्हाका सुद्दां बाब काब्रालान एक तेगे आहा ती एक बाकेट क्रेन आज म्हाका आनी तेगे तेणें दिलें म्हणटरीर तें आमकां मेळटा केन्नाय फ्री आहा जाल्यार. सो एक आमगेले it's a vast big constituency, आमकां आनी एक बाकेट ही क्रेन दिवपाची सारकी गरज आहा केप्यांक. स्पिकर सर, एक बाळ्ळी सबस्टेशन जाय आमकां, सारकें गरजेचें. तशेंच पाडी एक सेक्शन ऑफीस जाय, just note it down please. In Pardi आमगे व्हडली लेंथी पंचायत आहाय, सो आमकां एक सेक्शन ऑफीस जाय इन पाडी, हें मातशें नोट करून घे. तशेंच आमकां बेतूल एक परतून सबस्टेशन जाय. नाव जायत जाणां दोळा आहा त्या जमनीचेर, 12-13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. ONGC व्हडली जाली आतां, व्हडली कन्वेन्शन सेंटर जाताय of almost 5,000 capacity convention centres. Honourable prime minister in गेलो, it is on the world map now ONGC after visit of honourable prime minister. So थिंग एक आमकां केशें एक सबस्टेशन दी. आतां एक जेई आहा तुगेलो which is in Veli, which caters to Chinchinim, Assolna, Betul, म्हाका दिसता आनी खंय जाल्यार आंबेली, सगळे एरिया एकूच जेई आहा निलेश म्हणटा आमगे मोरपिल्लाचो. आनी तुगे एई आहा तो जॉर्ज, तोय बाबडो बरो काम करता. But see that we have this हें जे सेक्शन ऑफीस आहा थिंगा आनी एक सेपरेट आमगे एक जेई दी. बेतलांक तुका जाग हांव दिता, न्यू पंचायत घर आमकां ONGC बांदून दिता. I have kept a big space of almost 60 square meters on the ground floor एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक. सो एक जेई एक सब सेक्शन ऑफीस म्हाका बेतलां दी, which is very important. Staff आमकां बेतलांक दिसाचो येता, I ask for staff आनी आमगे चिफान आमकां रोकडो स्टाफ धाडलो, बट रातीको आम सद्या स्टाफ ना. आनी बेतलां आख्खी भरपूर एरिया कवर करताय ते नाकेरी हे सायडीन, सो थिंगा आमकां at night also give us some additional staff. Speaker sir, आमकां आवेडें तुवें स्टाफ दिल्लो थिंगा पंचायती, बट तेंकडे एक पर्मनंट म्हाका सदां वेहिकल ना. म्हाका सदां हें मातशें नोट करून घेवपा जाय. तांकां डे टू डे कितें इक्विपमेंट जाय तें डिपार्टमेंटाक, ग्लव्स, शूज, what ever. तूं म्हणटलोच दिल्याय म्हूण, फुडें चिफांनी सांगलो दिल म्हूण, बट जेन्ना थोडे जाण सांगता, सर आमकां रेनकोट ना, हेल्मेट्स नाय, जायते वस्तू नाय आसल्यो. Just see to it, I am not complaining, but चोय कित्याक हाल केसले एक इन्सिडंट पर्संट आमी हें सगळें दिल्लें आसा. नवो स्टाफ बिफोर इलेक्शन आमी घेतलो, तांकां 50 पर्संटाकूच हें सामान मेळ्ळां, कारण कोड ऑफ कंडक्ट आयलो. आनी कोड ऑफ कंडक्ट आयिल्ल्या कारणान आमकां टेंडर काडपाक मेळना आनी आतां आमी ते दिता. कोड ऑफ कंडक्ट जालो काबार, न्यू सरकार जाल मरे सर की तूं आतां खूब बरें. आतां जुनो स्टाफ म्हणटा तूं, जुनो स्टाफ म्हणटा तेंगे ते रेनकोट बीन कितू तेवूय जुने वो तेंका न्याय दिवपा जाय. ते एक सिजन काबार म्हाका जाता. दिसता आमदाराक कळून हांव कितें सांगलें, जुन्यो स्टाफ जो आसा तांकां सगळें पाविल्लें आसा आतां आनी तांकां वर्सा वर्सा दिता. आं ओके. जो नवो स्टाफ आसा पयर घेतला, बिफोर आमचें इलेक्शन घेतलो, तांकां कोड ऑफ कंडक्टा लागून आमचे कडेन जितलो म्हाल स्टोरां आशिल्लो तितलो तांकां डिस्ट्रिब्यूट केलो. बाकीच्या थोड्यांक दिवपाचो आशिल्लो ते आतां दिला. Okay, thank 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 you speaker sir. मिनिस्टरा देव बरें करूं म्हणटा. जालें 2 मिनटो. स्पीकर सर, हे हाय टॅरीफ पावर बील जो येताय, आमी व्हडल्या मनशांक, व्हडले इंडस्ट्रीज बीन आहाय तेमकां आमी धरपाक शकनाय, बट बारीक सामान्य मनशाक म्हाका दिसता ही बील येताय आनी केन्ना बील भरपाक जायना जाल्यार तुम रोखडे म्हयन्यान डिस्कनेक्ट कोताय बील. लायट तेन्ना आमकां गाडी पडे आमगे एक म्हयनो 15 दीस, समज म्हयनो तरी 2 म्हयने बील पन्ना काट कोताय म्हणटाय ते, बट कोट्यांनी जे पयशे फारीक करपाय तांकां कोण हात लायना. आनी लायट ना तातूंत कितें करपाचें? एक एक दीस, 2-2 दीस लायट ना तातूंत मागीर कितें करपाचें? तुमी बील ना आमकां डिपार्टमेंट आं तुमगे पयशे जाय, तुमकां रिकवरी जाय, बट तेवूय मातशें लोकांक मातशें बारीक हें दियाय, रिलीफ दियाय. वन टायम सायब पोत्तून आहा तो पोत्तून you can start that this again. Speaker sir, बिलां टायमली एक मातसो चड कळून येताय, but monthly bills, every month the bill have to be given, कित्याक अर्दो जाणां उलय डिले जाल्यार 2-2 म्हयन्यान सुबेज बी आहा तांकां भरपाक त्रास जाताय. स्पीकर सर, पाडी टू पारेमोड म्हाका एक स्ट्रीट लायट जाय. I will give whatever requirements. Pardi to Paremod थिंगा एक सारको काळखां रस्तो आहा, थिंगा स्ट्रीट लायट जाय. हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोण वण्ट्यां टू मोरपिल्ला तुवें दाब्याक म्हणटा थिंगा मातशें स्ट्रीट लायट घाताय, काम चालू आहा. देव बरें करूं तुका. It was a demand for many years, so तें तुवें केलें. चिफाकूय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, अंडरग्रावंड केबलींग आमगे एक 3 पंचायत उलय, बारशें, Morpilla and Fatorpa and I discussed with you. तूं म्हणपालो under ST some funds you will get it. म्हाका सुद्दां तूं पयस खुंयसून हाडपा तें तुका साक बरो खबर आहा. मातशें these three panchayat see that underground cabling हें जाचें म्हूण. स्पिकर सर, जेन्ना आमी ही एरियल बंच केबलिंग जें 145 क्रोर्सान जाल्लें, because of that lot of problems in आवेडें जाता. म्हाका सदां ऑनरेबल आमगे मेंबर ऑफ निलेशाक खबर आहा, बेतलांकूय आहा तें. तेच तुवें कितें कोत म्हणलें, जस्ट सी टू it. आनी ती कमिट्यो कितें केल्ल्यो ती, if it is at fault remove it, काबार कर तें पयलीं जालें तेंगेलें, but see it is done. So with this one more just a small on new and renewable energies. म्हाका एक थोडे मुगे ते फ्रेंड जेन्ना सांगून गेले, the subsidy of the solar panel central and state, I think you have not given. आजून तेंगे ते रिलीज जालें ना. See to it. And all this new energies, madam डिलायलान सांगता तशें करून whatever we can tap and invest in all this new renewable energies, we'll have to go it, because आतां काळ अशें जाला की we have to search for new energies which is when we are getting जी आमकां नेचरान दिल्याय त्यो. So with all this demands, I hope that honourable minister, who is a senior minister, एक पार्टीन रावलेलो बट सगल्या सरकारान आहलोलो सिनियर मिनिस्टर, मुगे हें काम करता म्हूण. देव बरें करूं. Alex Lourenco. Speaker, sir, I just speaking on the demands today and opposing the cut motions. Speaker, sir, on electricity. Electricity, I think, is very mostly electricity, roads आनी उदकाचें म्हणल्यार काम म्हणल्यार सारकें गरजेचें. आनी खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता सदांच हेका लागून इश्यूज जाताय. आतां इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयता आसतना, he has a good team. Minister is good, staff is good, everybody, lineman, JE, AE सगळे बरे. आनी सदां म्हणलो आहा, बरे बरे फ्रूट दिता ते झाडाचे खंय चड हातार पडटाय. ते भाशेन electricity department. So electricity department म्हणटा तें, I can just imagine the services the lineman put. राती हांव केन्ना तेंचे बरोबर आसता, दोना तिनां आसता आनी पांय घालता आसतना तुका भिरांत दिसता, थिंग एक जिवाड आसत, कितें आसत म्हूण. जिवाड आसल्यार बारीक आसल्यार बरें न्ही, आतां सगळें मोटें जालें न्ही तें. सो सगळो संवसार व्हडलो जाला, सो मोटी जिवाड येयली जाल्यार मातशी भिरांत. बट म्हाका कितले पयशे दिल्यार हांव ते पांय घालपी न्ही, पूण ते घातात. See, it is that work they do. It is the work that everybody does, the lineman, the JE, the AE, the E, the SE, the C, and the minister, very senior minister. आनी ताका सगळें खबर आहा, कित्याक कितलीं वर्सां जालीं, म्हज्या कडच्यान चड वर्स ताका जालें. हांव म्हाका व्हडली जाल्ली नाय. बट इम्पोर्टंट म्हणलो कितें, this is a department which requires quite कितलें काम कर, तें डिपार्टमेंट सॅटिस्फायड करूंक शकना कोणो मनशाक. It is impossible. आतां they have brought a law that if you have, if you have, there is an outrage for a long time, you will pay the damage. I don't know what made him bring this law when your infrastructure is not correct. Your infrastructure is not yet ready. It's going to take time for the infrastructure. आमगे अंडरग्राउंड केबलिंग केलें. I am quite grateful to him and the Chief Minister for almost taking about 100 crores work in my constituency. It's the first time successive government येयली. हांव पयलीं रुलिंग आसलो, मागीर ऑपोजिशनाक गेलो, आतां परतून रुलिंगा येयला, पूण केन्ना काम जावना. फर्स्ट टायम इतले फावटी झगोण एसेंब्लीन कंटिन्युअसली उलयन, फॉलो अप कोन्न. मिनिस्टर तुका सांगूंक शकता हांव कितको फॉलो अप करता. He has a very good knowledge of how I follow up. I don't spare even a single window to go and get my work done. सगळे विंडो I knock, doors म्हणटा सगळे, but even windows I knock, and he knows it because he seen my work for the when he was a PWD minister for Alem Road, how I had followed up. And he made a mention in the house that I have left no opportunity, all avenues I took up to get that road done. But important म्हणल्यार कितें, टेंडर करता आसतना तुवें अंडरग्रावंड केबलिंग केलें, बट ताका रिस्टोरेशन वर्क करूं ना. रिस्टोरेशन वर्क करूं ना म्हूण आमगे लिडर आहाय थोडे, सो कॉल्ड लिडर्स, तो एक गांवांत एक क्लब आसता, फुटबॉल क्लब. फुटबॉल क्लबाचो पासून तो कोणू चलयता आखे गोंयांत. ते क्लबाचे लोन काण क्लब चलयलो मनीस. तुगे हें कोत्ता, कितें कोत्ता, रेप्रेजेंटेशन दिता की हें जायना म्हूण, कितें तेका रिस्टोरेशन वर्क बरें जायना म्हूण. रिस्टोरेशन वर्काक I want to make a mention, Speaker sir. Restoration work पयलीं माती काडली काय ना, ती माती भायर मात, ती माती पत्ती वचपा जाय सोलिंग करपाक, नाजाल्यार ताका डबल सोलिंग घेवपा पडटा. डबल सोलिंगा सोड, सिंगल सोलिंगाचें तुवें रेस्टोरेशन घेयलें ना. So I got one contractor and did it. They took a representation to the collector. Please tell the collectors, tell whoever your E is, tell whoever, whenever somebody comes, explain the situation. Without explaining the situation, they say तुगे हाल कोत्ता. हांव जाणा तो कितको हाल कोत्ता तो. हांव हाशा सांबाळटा बाबा. Even while even taking the drainage, I am marking the line, खंयच्यान वयतलो, खंयचे डॅमेज जातली. I personally go with the engineers to see that PWD water line आनी कितें ओड जावं सांकोड आहा तो पिडे जायना, जावं खंय डॅमेज जातली ती हांव पर्सनली वचोन चॅक करता. चीफ इंजिनियर सांगतलो हांव कितें उलयता तो रॉंग जाल्यार ताका हांव चॅलेंज मारता सांगपाक. पर्सनली उबो रावन सगळ्यां जेई कडेन बी घेवन सगळ्यांक पर्सनली उबो रावन सगळें चॅक करता. तरी आसतना we have issues. Other कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांवें चोयलां, कोण मदेंच्यांनी लायन मारले, खंयच्यांनी एक्सकवेशन केलां. I have protected all that, and after protecting all that, still we have issues. आमगे मातशें कितें जालें, लेट जालें, पावस सगळो कोमेस जालो. नाजाल्यार मुगे घराको केलो म्हूण एक इशू जालो. मुगे घराको हांवें तीन पाट रोलिंग केलें, for your knowledge, without your knowledge, without your contractor. तीन पाटी फील करून रोलिंग केलें, तेका लागून ती देंवलो ना मुगे घरा कडेन, नाजाल्यार हेर कडेन देंवपा लागलें. See, if you don't do raw mud, raw मात वयर घालून जर तर रोलिंग मारना दोन पाटी जाल्यार कितलो तूं सोलिंग घाल, तें भितर वयता. कित्याक माती भायर मारली काय ना, ती भितरली माती काडल्या. So this is the issue what is happening there. आनी मुगे रिक्वेस्ट आहा लोकांक, इवन पॉट होल्स पासून हांव चोयता आसतना, I am just going out of pot holes पासून पांचांक पॉट होल कांय भरूं मेळना. कितें रोबल घालो मेळटाय, पांचांक पॉट होल भरलेलो तुगेलो म्हाका दिसता इवन तुगेलो जेट पॅचराचेर तो पयलो पासा वयता, ओगडो ओगडो वयतलो. It's a no point, just for show. दोन दिसान वयता. You must be having a experience in your constituency. Jet पॅचराचे even हेंग आयलेलो, स्पीड हेंग आयलेलो, पॉटहोल काडलेलो तो ओगडो वयता पास चड जाल्यार, unless there is a bright spell. So till bright spell comes, we have to take it. So finally we have rolled it, we have done everything, but irrespective, जायते हुल्ला बुल्ला of people who have run the club with a loan. Football club म्हणटा केन्ना आयकलो ना हांवें, केन्ना हें घेयल्लो कितें केन्ना आयकलो ना हांवें, लोन घेवन चलयलो खंयचो क्लब म्हाका दिसना आसता मु गोंयांत. फंड सोडलो मनीस आहाय, गव्हर्मेंटा कडच्यान घेयलो मनीस आहाय, पूण लोन घेयलो मनीस नाय. स्पीकर सर, आतां आवटरीजीस करता आसतना I just want to make a mention that outages पळय आहाय त्यो, please pay attention to them. Outages कितको जाताय, आमगे मेजर प्रॉब्लम जाला, आमगे लायन उदकांतल्यान आहा ती शेतांतल्यान लायन हें जाली. The main line coming from Ponda sub station आमगे इकरा पोल पडले in deep water. That is why that was the issue. So I would request the minister, pay attention to all the high tension line. Go and see, that is a this for you, that is a indicator for you that the line is weak. Speaker sir, electricity डिपार्टमेंटान तांकां सगल्यांक किट, स्क्रीन सगल्यांक इश्यू केले. म्हाका लायनमॅन जाय, लायनमॅनाक बीएलओ ड्युटी दिताय. लायनमॅना म्हणटा बीएलओ ड्युटी दिना काय. Try and write to the department, write to the collectors that BLO's duty should not be given to the lineman. आमकां lineman short आहाय आनी आमकां BLO duty दिता. I don't know what is this. I spoke to the collector and removed the duty of that fellow because this is a genuine case. So write to the department. Electric म्हाका जेई कुडतरी आमकडे जेई आहाय स्टाफ, पोल क्लायंब करपा देखून आनी देखून यंग स्टाफ घालूंक मेळटा घाल. Camogli we need two personnel, Raia we need two additional JE जाय आमकां एक. I don't know whether you'll be able to give me because there are JE short. So in fact, all these are issues which are having the problem. आतां इलेक्ट्रिकल लायनमॅनाक सेफ्टी मातशें कन्सर्ना लागून कितें जाल्यार सुबेज दिवपा मेळटा जाल्यार दी तांकां. I also, whatever I can do, I always do for them because I understand how dangerous it is and what it is for them, how they are working. Power tariff म्हणटा मातशें तो रेगुलेट कर. Come with some idea. I know you are a very senior minister. तुका जायना म्हणना तें डिपार्टमेंट हितू वर्सां म्हाका दिसता केन्ना आमी केन्ना हितू काम घेवना, फर्स्ट टायम काम घेयलां. I am here with लोकांक आमकां, I am grateful to my people who have voted for me. I have come here to this house, at least this is my fourth term, but I have seen डिपार्टमेंटा म्हणटा काम लायन पासून वायर देखून चेंज करून नासलें. केबल केबल हें केबल तुगेलें केबलिंग म्हणटा तुवें तें बंच केबलिंग म्हणटा तें फेल जालें. बंच केबलिंग फेल जालें तें it was done with a reason. Who was convinced to do it I don't know, but then it is a work. Fail जालें कांय ना. आतां जें तूं काम करता अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेका put systems in place, proper proper you know proper places where R M तुगे आर एम you जावं तुगे सगळे आहाय तुगेलें कितकून from where you are going to supply. This is my suggestion for you, all the constituencies, alternate supply how you are going to give if it fails. सबस्टेशनार ते ट्रान्सफॉर्मर्स आहाय ते चॅक करप. Luckily for me, both my transformers, I am grateful for you, you have replaced the transformer. Even the one transformer which you had taken, you have brought it back. And I was after you because I thought you would not be able to, I thought you would not be giving me. But one last thing, एक म्हाका तुका एप्रिशिएट करून जाय. कित्याक गो I thought the chief engineer पयलो जाल काय ना स्टिवन म्हाका I know Dhavalikar honourable minister तो आपणागे मनशां हाडटा, but I have to compliment him. ते स्टिवनान दवरलो. I was not expecting. I thought he would remove Steven, but Steven म्हणटो is a खरें everybody has appreciated him. Not that I didn't appreciate the staff, I have appreciated everybody, but स्टिवनाक तुका लागून ताका एप्रिशिएट करता because I was you know hoping. I know I know I can I can I know what is Dhavalikar बाब because तो आपणागे मनीस येयलो काय ना तो तेगे मनीस हाडटा. It's it's natural, सगळे मनीस हाडटा. आनी वन लास्ट थींग, आमगे पडी डिपार्टमेंटान म्हाका एक आनी एक इश्यू येयलो. ते लायनमॅन पळय तांकां आमी सगळी फॅसिलिटी दिता. I have told my people, I have told my sarpanch, I am going to tell my sarpanch panch, identify 3 people who are not working properly and transfer them. तांकां इल्लीशी मस्ती मारल्या. हांव सदां म्हाका लोक सांगताले ते लायनमॅन हें कोताय म्हूण, कितें ते लायनमॅन काम करनाय म्हूण. हांव आयकनासलोलो कित्याक I was considerate, I was thinking that you know ते राती काम करताय आनी कितें करताय. But some fellows are little bit. Street light सारकी घालनाय, 10-12 स्ट्रीट लायट मारताय घार येताय, 12-2-3 वर काम करताय घार वयताय. फेस्तां म्हणटा आनी कितें आहा म्हणटा आनी सारकी ड्युटी येना. Little check because now department has given vehicles, department has given so many things. पयलीं डिपार्टमेंट आसलेलें, डिपार्टमेंटाक मोटरसायकल नासलेली, सायकल नासलेली, लायनमॅन भायर सायकलीन वयताले. I can go back the history and take you the memory lane. कांय नासलो तें कडेन. सो आतां जालां मातशें तांकां इल्लोसो हें घाल. आनी politics is okay but don't allow too much politics they. म्हणजे प्रेशराचेर तांकां हिंगा थिंगा दवर नाका. इल्लोसो मातशें एक्शन घे. तूं आपणागे मनीस देखून आसल्यार रे मातशें कर. हांव जाणा तूं इल्लोसो हें म्हूण कितें डिसिप्लीन मनीस म्हूण. डिसिप्लीन नासतना कांय जायना. Without discipline you cannot do anything. So that is my last things because sir with this I think power department has done a good job. Though people will say that they have not done a good job. I have began by saying the best, the tree which gives the best fruits always had the highest number of stones. So, but then we will strive together, we will work. I am cooperating, I am here on record to tell you that I will leave no stone unturned. ते सगळें सारकें करपाक रात आनी दीस काम करूंक पडल्या कोंता येता. कित्याक पावराचेर म्हाका मुगेली चॅलेंज. जितलो म्हाका क्रिटिसायज केला तितलो म्हाका आनी हें येता कितें आनी म्हाका तें कितें म्हणटा तें I get that kid म्हणटा तो काम करपाक. So the more I am been criticise the more I will, but it is my challenge. मुगे डिपार्टमेंटाक हांव परतून मिनिस्टर सांगता cooperate with me, help me to have a very good electrical system in Curtorim. आमी बरें लायन आवट केलां, इंजिनियरान ट्रान्सफॉर्मर्स न्यू घायले, new transformers are planned in the new work. Restoration work is not there. Even restoration files we are moving in the PWD. Even those files खंयचें एक बारीक काम करता 3 कोटी 4 कोटी जाताय. बारीक रेस्टोरेशन तुगे अंडरग्रावंड केबलिंग आहा 3.5 कोटी कितें तें इन्स्पेक्शन जालें, हें जालें, एस्टिमेट जालो. सो आतां आनी दोन हें. In spite of that I would tell the minister to help me to have a very good system in place. It is my challenge and my endeavour to see that we have a very good power system in my in our constituency. I cannot say my constituency. Okay, paige best nide. So I am going to see in our constituency, and we are hoping that with you there, we will have much better electricity in just 1 year. You have said it's going to happen in 1 year, but I in 6 months, 6 months and according to me. It will take a little longer time, but I would expect in 1 year to have a very good system in place with a good substation. If at all there's another substation, I and Fatorda MLA Vijay is also fighting for. I mean, we are both betting for it. Even if that can be done, it will help us because instead of getting power from Cuncolim and alternate supply from Sheldon, when we are getting from Ponda, we could get from this substation in Fatorda. Thank you, Speaker, sir. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant moved today. Demand number 76. Speaker, sir, 23rd October 2023, आमचो पावर मिनिस्टर आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलो आनी ते फावंडेशन स्टोन दवरपाक 33 KV from Cuncolim substation to Vellim substation. आनी तेन्ना उलयता आसतना एक एश्युरन्स दिलें आमकां आनी आमचे सगळे लोक थिंगा आहलो तेंगा 2023 क्रिसमस जाता म्हणल्यार पोत्ते येतलो आनी हांव तुका क्रिसमस गिफ्ट दितो म्हूण हें सगळ्या उजीर सांगिल्लें. स्पीकर सर, क्रिसमस येयलो, क्रिसमस गेलो, मिनिस्टर येवंक ना, पूण आमकां गिफ्ट मेळ्ळो कंटिन्युअस पावर इंटरप्शन, फ्लक्चुएशन. लोकांक टी व्ही वयताय, कोण फ्रीज वयताय. आनी हे फक्त पावसा उरली ना, हे पावसा आख्खे पावस आसूं पावस ना, हे आमचे 8 पंचायत आहाय कंटिन्युअस पावर फेलियर जाता, कंटिन्युअस पावर फेलियर. फाटीं हांव लास्ट संडे ग्रामसभा गेल्लो चिंचणी, ग्रामसभा चलता आसतना मेजलाय 6 पाट लायट गेल्या. आनी म्हाका वॉट्सॅपाचेर टायम टेबल करून धाडटाय, केन्ना येता केन्ना वयता, केन्ना येता केन्ना वयता दिसाचो. जायत पाटी वॉट्सॅपाचेर डिस्कशन जाता, स्क्रिनशॉट घालून एईकूय धाडलें कितल्यो गाडयो मारता त्यो. म्हाकाय गाडयो मारता, तुगे नंबरूय घेता, ते तुका उलयता म्हणून पंचायता सरपंचा पंचायत सगळें हॅरेसमेंट जाता. हें कंटिन्युअस चलता वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी. स्पीकर सर, पावर एक प्रॉब्लम जाता तें जाता. आमकां ऑफिसरा सायडीन कोण इंजिनियर सायडीन पासून आमकां प्रॉब्लम जालो, इनजस्टीस जाता. जायत पार्टी आमचे हे चेंज जायत जायत पडले. म्हाका दिसता आमचे हांव येयल्या 3 पार्टी जाल्या. लास्ट चेंज जाल्ले ते जेन्ना आमचो आमचो MLA Digambar आनी एलेक्स सिक्वेरा काँग्रेसान BJP, तेन्ना आमचे एई पासून ते घेवन गेले. तेजे फाटल्यान जे ट्रान्सफर जाताय आनी कोण जावपा जाय ते जायना, हें हांवें लास्ट टायम पासून उलयल्लें. 2 जेईचे चिंचिणी आनी सांजे दियारे आयज जायत 10-10 वर्स थिंगा आहाय, आयज ते काम करून लोक बेजार आहा. लास्ट ग्रामसभा चिंचिणी तेमी रेजोल्युशन पासून गेले लोकांक जात तितलें ताका ट्रान्सफर कर म्हूण, हें फाटीं हांवें उलयल्लो. आतां दुसरे सुवातेर सांजे आरेला खंय जेई आहा, आनी तो जेई तेगे काम फकत तें कसो तो चुकयना. थिंगा क्रेशर आहाय, तांकां पावर मेळपाकूच जाय. तेंका प्रॉब्लम जाल्यार फर्स्ट सर्वीस तांकां, पूण लोकांक जाय जाल्यार तांकां पावर मेळना, तेंचें काम जायना. आनी सदां सदां सांगता तो, सदां सांगता आपल्यागेलो MLA Nilesh Cabral आहा, आपल्याक कोण हात लावपाना. सांजे दियार एक जेई आहा, तो सदांच तुका यूज करता, तुका यूज करता. हांवें पयलें सांगलेलें धीरज धीरज प्रभुदेसाय म्हूण, तो लोकांक इतलें सांगता निलेश बाबा तो आपूण खंय ट्रान्सफर जावप मातलें कांयच करूंक जावपाना. So at least 5 to 10% आज प्रॉब्लम जाता. हांव मागता, हांव मागता हे दोनूय जे जात तितलें तांकां ट्रान्सफर कर, एटलिस्ट 5 to 10% थिंगा प्रॉब्लम सॉल्व जातलें. स्पीकर सर, तें काम आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जालां म्हाका कांयच सांगपाक मेळना, म्हाका दिसना सांगपाचें कितें आहा. एक काम जालां जें तूं फावंडेशन स्टोन दवरला तो सामकें फास्ट जालां, 33 KV from Cuncolim to Vellim. आनी तेंय जाल्यार म्हाका दिसता आमचे वेल्ली लोकांक मोगान न्हू, ते ONGC तेन्ना एनर्जी वीक आहलो तेका लागून तें फास्ट काम जालां, नाजाल्यार तेंय जावपा न्हू. स्पीकर सर, दुसरें काम एक सांगपाक मेळटालें म्हाका, जें work of renovation आनी इम्प्रूवमेंट इन चिंचिणी ड्रामापूर तो letter of award दिलो आहा 15 मार्च 2024 कॉन्ट्रॅक्टराक, तें पासून आयज पासून काम स्टार्ट जालें ना. जे ही एक एटलिस्ट काम टेंडर जालां, तें वर्क ऑर्डर दिला, तें तरी तरी काम स्टार्ट जावपाक जाय आहली. स्पीकर सर, 11 जुलय 2022 म्हणजे एक स्टार क्वेश्चन एलक्यू आहलें आनी तेन्ना डिस्कशनूय केल्लें तें 3A ही सगळीं प्रॉब्लम हांवें तेन्ना घायल्ली, तेन्ना सगळीं उलयल्लो ही प्रॉब्लम. आनी ताका म्हाका मिनिस्टराक एश्युरन्स दिल्लें जी रेनोवेशन सांजे दियार चलता, अपग्रेडेशन ट्रान्सफॉर्मर जाता. आनी हांवें तो प्रपोजल गेलो आमकां एक एडिशनल सबस्टेशन जाय म्हण, प्रिफरेबली सालजरा. मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिल्लें, जरी तो थिंगा इम्प्रूवमेंट जायना जाल्यार आपूण दितो म्हण. स्पिकर सर, थिंगा ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन सगळें काम केलां तेमी, पूण आजून पासून थिंगा इम्प्रूवमेंट जायना. एक एडिशनल आमकां सालजोरा एक सब स्टेशन जाय, कित्याक तो पावर येता आमकां कनेक्ट मेळटा तो फक्त शेल्डें वेल्लें थिंगसून डिस्ट्रिब्यूट जाता. एटलिस्ट सालजोरा येयलो जाल्यार आमचो पोंडा ते सायडीन येता, तो तरी कनेक्ट करून थिंगा डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाता. स्पिकर सर, जायत पाटी अंडरग्रावंडाचे आमी उलयले. आमचे इंजिनियर एस्टिमेट करताय, 6 म्हयने हांकां इन्स्टॉल जाल्यार तो रिवायज जाता, बायफर्केट करताय, परत एस्टिमेट जाता, रिफ्रेम जाता. स स म्हयन्यान सेम आन्सर मेळटा. आतां लास्ट आतां हांव विचारलें तेन्ना परत हांकां एक केल्या, चिंचिळी वेर्ली तो एक केल्लो आहा, ड्रमा बशिल्ली आंबेली आसोल्ला आहा तो सेपरेट केल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता आयज म्हाका आन्सर क्वेश्चना 22/7/22 आतां ह्या एसेंब्ली म्हाका आन्सर मेळ्ळा. तो थोडी वर्क टेंडर जाल्ली आहाय. Work of conversion of existing 11 kV overhead network of 11 kV Assolna feeder and 11 kV Cumbiabat feeder, थिंगा एस्टिमेट केला 30.85. It is under scrutiny at divisional level म्हण. सेकंड एक estimate for the work of conversion of existing 11 kV overhead network of 11 kV Chinchinim feeder, 11 kV Dramapur, तेजो एस्टिमेट जाला 47.90. तोय under scrutiny at divisional level. आनी एक वर्क आहा वर्क अंडर एस्टिमेशन म्हणून, estimate for the work of conversion of 11 kV high tension overhead line Goa carbon feeder to underground network in the area of Sons de Areal and Paroda. Speaker sir, होय एस्टिमेट जातलो. हांव समजता स्पिकर, हांव म्हजें फकत आयज डिमांड आहा. पयलें हांव उलयल्लो, हांव सेम उलयता. हे अंडरग्रावंड जे आतां टेंडर गेला, आतां स्क्रुटिनी आहा, म्हणजे एटलिस्ट लास्ट क्रिसमसा तूं पावलो ना, एटलिस्ट हे क्रिसमस 24 2024 परत यो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी हेच फावंडेशन कर आनी ही काम आमची बेगीन स्टार्ट करची म्हूण हांव मागता. Thank you sir. Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, electricity department, उदळूच आमचो कलीग उलयलो की हो डिपार्टमेंट कोणाकूच फुल्ली सॅटिस्फाय करूंक शकना, पूण तरी आसतना आज आमचे कडेन एक सिनियर मंत्री आसा, एक्सपिरियन्स्ड मंत्री आसा आनी व्हेरी स्ट्रॉंग खाती हँडल केल्लो असो मंत्री आसा. म्हणून आमच्या सगळ्यांची खंय तरी एक आशा वाडटा की आतां आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कामां जातलीं म्हणून. सगळ्यान पयलीं हांव तांचें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. वास्को एक एंड पार्ट पडटा आनी तो एंड पडिल्ल्या कारणान ताजेर चड जाणांचें लक्ष वचना. हाजे पयलीं तरी कोणाचें वचूना, पूण ह्या 2 वर्सां भितर फर्स्ट टायम आज मंत्र्यान इंट्रस्ट घेवन आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग सिटीन तरी पयलीं स्टार्ट केलें. आज सिटीचो जो भाग आसा तो आज is free for many wires. Underground cabling बरे भशेन जाला आनी ताच्या खातीर हांव तांचे सगळे इंजिनियर्स आसा, नाजाल्यार तांचो सीई आसा who is always helpful. हांव सगळ्यांचें सगळ्यांनीच कौतूक केलां तांचें. So it is a known fact that Stephen Fernandes नाजाल्यार बाकीचे सामंत आसूं, नाजाल्यार आमचो प्रदीप आसूं, विशाल आसूं, सगळे they are working very nicely, including the staff. ह्या दिसांनी जाल्यार तांचो इतलो हें वाडलो आसा. सो हांव तांचें अभिनंदन करता कित्याक staff is also very charged up, बरो काम करता. पूण थोड्यो गोश्टी अजून वास्कोन जावपाच्यो आसा. मंत्र्यान आमकां एश्योरन्स दिलां, पूण खुबश्यो गोश्टी जावंकूय ना. आज आमची एच टी लायन म्हणजे हाय टेंशन लायन जी आसा ती अजून आतां टेंडराक गेल्या म्हूण आमी आयकता. आमकां सत्य परिस्थिती खबर ना, पुणून टेंडराक गेल्या अशें आयकता हांव. सो ताजेर मंत्र्यान आमकां उत्तर दिवं, बाबा हाय टेंशन वायर केन्ना केन्ना पर्यंत तुमी अंडरग्रावंड करतले? कित्याक high tension wire suppose underground गेली जाल्यार major problem first is solved. एलटीचो अजून पर्यंत एस्टिमेशनूच जावना. So that is a very sad part. आनी I was always thinking that एलटीचें तरी एस्टिमेशन जालां म्हणून. एलटीचें अजून एस्टिमेशन जावना. सो एलटीचें कितें आमचो वास्को, speaker sir, is very compact. घरां लागीं लागीं आसा आनी घराच्या लागीं पोल्स आसा, म्हणजे हात भायर घालो जाल्यार लायटीच्या खांब्यांक लागूंक शकता. त्या खातीर एल टी लायन पसून अंडरग्रावंड जाता तितले बेगीन वचप ही काळाची गरज, बिफोर एनी ट्रेजडी ऑकर्स. तें जावपाची गरज आसा. Just one minute. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of this House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. So speaker sir, मंत्र्या कडेन एक सामको कळकळेची विनंती म्हणटा तशी, आमच्यो एस टी लायन बेगींतले बेगीन टेंडर करून एटलिस्ट नोव्हेंबरान काम स्टार्ट जाता अशें कर न्ही, आनी ताज्या बरोबरूच एल टी लायनीचोय एस्टिमेशन स्टार्ट करा. 2.5 वर्सां स्पीकर सर जाली आमकां आनी एल टी लायनीचें एस्टिमेशन अजून जायना. That is also very worrisome part. तो मंत्री जाग्यार घालतलो, मंत्रीन एश्युरंस दिलां की आपूण तें करता म्हणून, आनी ते दोनूय ही लायनींचे अंडरग्रावंड केबलिंग मातशें बेगीन करचें. अंडरग्रावंड केबलिंग करता आसतना मातशें strict instructions may be given to J contractors बी आसा पळय, ते आपल्याक जाय ते एक एकदां खड्डे मारतात, एक एकदां लोकांचे फुटपाथाचेरूच खड्डे मारता आनी थंय हें घालता. सो ते आमकां मागीर कंप्लेन्स येता आमचे कडेन आनी आमकां गाळयो पडटा. त्या खातीर तांणी आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन बाबा खंय खंय तुमी घालपा आसा आनी त्या कामाची क्वॉलिटी चॅक पसून दवरपाची गरज. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की कशें काम चल्लां तें. एक एकदां फास्ट फास्ट काम करपाच्या बोवान आमी पळयलां कितें कितें जाता तें, आनी त्या खातीर फास्ट काम न करनासतना क्वॉलिटी काम करचें आनी ताजेर चॅक डिपार्टमेंटाचो आसलो इतलें हांव सांगूंक सोदतां. आज खुबशे ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा तांकां अपग्रेड करपाची गरज आसा. ओदोळ मंत्री उलयतालो की आज आमचो सगळ्यांचोच म्हणजे कोणाच्या घरान एसीज वाडल्या, कोणाच्या घरान वॉशिंग मशीन वाडल्या, कोणाच्या घरान इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस आनी वाडल्या. सो खुबशे अशे ट्रान्सफॉर्मर्स आसा जे अजून पर्यंत ओल्ड हाजेरूच म्हणजे 200 केवीएचो बी तसोच आसा अजून. सो खंय खंय गरज आसा थंय इमिडिएटली जाता तितलें हें चेंज करचें. हें बारीक बारीक एमावंटाचीं कामां. सो ही एटलिस्ट केली जाल्यार लोकांच्या घरान लायट तरी विदावट एनी फ्लक्च्युएशन वतली. फाटींच हांवें आमच्या वास्कोच्या इंजिनियराक घेवन एक एरिया दाखयल्ली, रेंट टेंट म्हणटा थंय, where transformer is needed very badly. कित्याक आज गेले 6 म्हयने जाल्यार थंय फ्लक्च्युएशन जाता आनी तांचे इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा. सो तो म्हाका इमिडिएटली पयलीं पास करून दिवचो. तसोच मेस्ता वाड्या वयलो तोय एक इमिडिएटली आमकां पास करून दिवचो. ताजे कडेन हें जातलें. एक स्पीकर सर, एक मोठें काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता आज वास्कोचो पावर सप्लाय सिनारियो चेंज जावंक शकता. म्हणटा तो एमपीएन आशिल्लो जो सबस्टेशन आसा, आमी लास्ट टायम पसून आमचो स्टिफन आयिल्लो आनी आमी इन्स्पेक्शनूय केल्लें. एमपीटी कडेन भितर वता आसतना त्रास कितें जाता, तांचे सीआयएसएफाच्यो किटकिटी, तांचे पास काडपाच्यो किटकिटी आनी परत परत भितर वचून भायर येवप is very difficult. So एमपीएनूच जागो दिला आमच्या एका चर्च कॉपेला कडेन जागो दिला, which is identify possession is taken over. पूण ताज्या फुडें कितें जालां कोणाक खबर ना. वेदर सबस्टेशन थंय घालतले, कितें करतले, एस्टिमेशन जालां कितें जालां we don't know. पूण तें जालें सपोज सबस्टेशन जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो फूल सिनारियो तर चेंज जातलोच. But we can do back feeding to all other substation which are having problems. म्हणजे आमचे वास्को दुसरें सबस्टेशन आसा थंय करपा जाता, नाजाल्यार मुरगांव खंय फॉल्ट जालो जाल्यार ह्या फिडरा वयल्यान घालपा जाता. त्या खातीर हें सबस्टेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा. आनी मिनिस्टरा कडेन मागता की आमी इन्स्पेक्शन केलां, सगळें जालां, जाल्यार खंय उरलां, कित्या खातीर पेंडींग उरता तें मातशें तुमी लक्ष घालून तें आमकां क्लियर करून दिवचें. स्पीकर सर, आज आमी पळयतात की आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खूब बरो काम करता, ताजे बद्दल डावट ना. एक एकदां तें काम करता तें पळयता आसतना बसून, आनी स्पेशली पावसान खूब एकदां काकुटूय येता आनी तांचें डॅरिंगाचेर हेंय दिसता. पूण म्हाका दिसता आज तांकां सपोज फाल्यां कितें कॅज्युअलिटी जाली नाल्यार ट्रेजडी जाली, तांकां 7 लाख रुपया मेळटा अशें आमकां कळून येता. पूण आयच्या जगान स्पीकर सर 7 लाख हे खूब कमी आसा आनी ताज्या खातीर ते वाडोवन एटलिस्ट 10 ते 15 लाख तरी करचे, नाजाल्यार तांकां बरो इन्शुरन्स तरी तुमी कवर दिवचो, जाणे करून तो वयर पळय चडटा नाजाल्यार ताजी फॅमिली मेंबर्स जे घरा कडेन रावन आसता तांकां तरी भंय दिसपाना की फाल्यां आपल्या घोवाक कितें जातलें नाजाल्यार कितें जालें जाल्यार at least something is there. तशेंच कोण पडटा वयल्यान खांब्या वयल्यान डिसेबल्ड पसून जाल्यार तांकां इल्लें 20 लाख दिता, 7 + 20. सो तांकां आनी इल्ली इन्शुरन्सूय कवर दिलो सपोज आज ताजी जाल्यार आनी सो गव्हर्मेंट आसा. स्पीकर सर 2 मिनटान काबार करता. स्पीकर सर, आज आमचो 10 तारखेर वास्कोचो सप्ता येता आनी ह्या वर्सा 125 वर्सां ह्या सप्ताक जाता. हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता आमच्या वास्कोचे सप्ताक येवपाक आनी ताज्या खातीर जे इलेक्ट्रिकल फिक्चर्स बी नवी नवी घालपाक जाय. हांवें डिमांड घाला पूण ती इलेक्ट्रिकल फिक्चर्स जाता तितली बेगीन तुमी घालून सप्ता पयलीं हांगा स्टिफनूय आसा, स्टिफनान नोट करचें मातशें. सप्ता पयलीं जाता तितली सगळीं फिक्चर्स घालून म्हणजे 125 इयर्स म्हणटकूच मातसो जगमग चड आसपा जाय, चड मातशें ब्रायटनेस दिसचें अशें हांव मागता. आनी तुमचें फ्यूज कॉल ऑफीस तुमचें वास्को जें आसा थंय एक दीस कितें तरी ट्रेजडी जातली असो भंय दिसता because that is in a very bad shape. So तो एक करचो. आनी हो डिमांड्स हांव हें करता की मंत्री आनी आमचो सी हाजेर लक्ष घालून आमचें जाता इतलें बेगीन करतलें. हाजेर एकूच पॉयंट उलयता, हाजेर आनी चड उलयना. रिन्युएबल एनर्जीचेर आज आमच्यो स्पिकर जर कोणा कोणा सगळ्यांनी सांगलें की आमच्यो गव्हर्मेंट ज्यो बिल्डिंग्स आसा तांचेर पयलीं आमी स्टार्ट करचें म्हणून. आज 2 वास्कोन बिल्डिंग्स आसा which are ready for inauguration. एक तर मुन्सिपल बिल्डींग आसा आनी एक आसा आमचें फीश मार्केट. थंय सपोज अंडर CSR नाजाल्यार डिपार्टमेंटा अंडर कोणाय अंडर एक तुमी एज एन एग्जाम्पल सेट करपाक एक हें करत जाल्यार म्हाका दिसता दुसऱ्यांक, नाजाल्यार दुसरे लोक कित्याक घालतले. आज लोकूय पळयता न्ही खंयच काय हांचे सोलर काय ना, सोलराचें एवेरनेसूय तितलें जायना. सो एवेरनेसूय जावपाचें गरज आसा आनी एक खंय तरी आमी स्टार्ट केलें जाल्यार म्हाका दिसता people can follow up. Substation गाडयां खातीर खूब जाणांक गाडयो घेन दिसता, म्हाकाय घेन दिसता, पूण एक एकदां चार्जींग स्टेशन्स सगळ्या कडेन नाशिल्ल्या कारणान भंय दिसता वाटेरूच खंय उरलो काय म्हूण. सो ती चार्जींग स्टेशन्स वाडोवचीं इतलें सांगता आनी मिनिस्टरा कडेन मागता हे इलेक्ट्रिकल जे आमी डिमांड्स माग हे केल्या कोणें 100 कोटी घाल्या म्हणल्यार आमच्या अजून कॉन्स्टिट्युन्सीन तितले घालूना तुमी 10 काय 15 कोटीच घाल्या. सो आमचेय मातशे डिमांड्स हे आनी चड घालूना, विचारात तुमी मातशे चड घालचे. देव बरें करूं सर. उल्हास तुयेंकर. स्पिकर सर, डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. Speaker sir, demand number 76 electricity department. सगळ्या पयलीं हांव ऑनरेबल CM तशेंच आमचे पावर मिनिस्टर बाब ढवळीकर तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफनाचे thank you म्हणटा, कित्याक आमच्या नावेलीन लॉंग पेंडींग आमचो डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें म्हणून. गेली 2 वर्सां हांव मिनिस्टर आनी आमच्या इंजिनियराच्या फाटीक लागून हें हालींच आमचें 89 क्रोड्साचें टेंडर जालां आनी आफ्टर रेनी सिजन तें सुरू जातलें. एक बरें काम आमच्या मिनिस्टरान केलां, त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्पिकर सर, आमी पळयता म्हाजी आनी एक मागणी आसलेली, गेल्ल्या विधानसभेंत हांव उलयल्लो की आमच्या नावेलीन ज्यो 5 पंचायती आहा ह्या 5 पंचायतीचे 4 पंचायतीक एक डिविजन आनी एकूच पंचायतीक सेपरेट डिविजन, म्हणजे 4 पंचायतीक डिविजन 2 सब डिविजन 2 3 आहा आनी एकूच पंचायतीक सब डिविजन 2 आसा. ते सब डिविजन एकूच पंचायतीक आहा ते 3 जर घातले जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. कारण बारीक बारीक कंप्लेन आसता जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीक फॉल्ट आसता जावं बाकीचे जे इश्यूज आसता तेन्ना आमकां 2 डिविजनांक आमकां कॉन्टेक्ट करचें पडटा. सो मिनिस्टरान मातशें जर केलें जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें. त्याच प्रमाणे आमकां त्या डिविजनान आमच्या लॅडर मावंटेड व्हेकल एक दिवपाची गरज आसा, ती ना. त्या खातीर खुबश्या दिसांनी लायटी परतून परतून वयता. नावेलीत जावं तळावली जावं आकेबायस ह्या एरियेन ह्या दिसांनी खूब खूब लायट वयता आनी तेंचे कडेन गाडी नासल्या कारणान लॅडर मावंटेड तांकां मातशें प्रॉब्लेम जाता. त्याच प्रमाणे रिक्षा ही एकूच आहा, कॉन्स्टिट्युन्सीन एकूच रिक्षा, ती रिक्षा सुद्दां तुमी आनी एक वाडोवची पडटली, कारण आमकां जर सर्वीस बरी मेळटली जाल्यार हें तांकां दिवचें पडटलें. डिपार्टमेंट बरें काम करता, जेई एई बरें काम करता, रातचें सुद्दां फोन मारल्यार सुद्दां काम करून दिता. त्या खातीर हांव डिपार्टमेंटाचें thank you म्हणटा. स्पिकर सर, आमी पळयता लायटीचे जे खांबे आसता तेंचेर वेरियस कंपनीचे केबल आसता. एक केबल तुटलेले आसता, ते गोरवां आसता तांकां पांयां लागता, जावं 2 व्हिलर वयता तांकां ते लागता, खुबदां एक्सिडंट जाता. हेंचे मातशें तुमी कितें तरी एक कंट्रोल करपाची गरज आसा, कारण ते काम करता आनी थंयच सोडून वयता वायरी बी त्यो, ते मातशें तेजेर डिपार्टमेंटान मातशें पळोवपाची गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की प्री मॉन्सून तुमी काम करता, म्हणजे झाडांची जे लायनीक लागता ती कट करता आनी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता की भाड्याची हायड्रोलीक स्काय लिफ्ट भाड्याक घेता आनी तो कितें करता, एक हाफ मिटर आहा तीच कट करता. एटलीस्ट 2 मिटर कट, कित्याक पावसान परतून वाडटा आनी ती टच जाता. आतां आमच्याच म्हज्या घरा मुखार पयर एक स्पार्क जालो, पयल्या झाड ती वाडल्या, खांदयो वाऱ्यान लागता आनी स्पार्क जाता. तो जो जो गाडी घेवन येता तो कितें सांगता, आपणाक फक्त बारीकूच कट करपा लायल्या, ट्रीम करपा लायल्या म्हणून. आनी दुसरें आनी एक गोश्ट, ते झाडां ट्रीम करता आनी खांदयो रस्त्यार उडयता, ते व्हरपाचें आमकां कांय सांगना म्हणटा ते, आनी ते रस्त्याचेर आसता झाडां. हेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव परत एकदां आमच्या मिनिस्टरान आमचें बरें काम केल्या बद्दल ते thank you म्हणटा. Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयतना स्पीकर सर, आयज सगळे आमचे ऑनरेबल सी एमान तशेंच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पावर आमचो भाऊ बऱ्यांतले बरें तेणें आमचो अंडरग्रावंड केबल मॉनिटरींग डिवायस हो वॅन तेणी आयज इनॉग्रेट केलो. आनी हो वॅन इतलें इम्पॉर्टंट आमच्या गोंयच्या लोकांक की हो डिवायस सारको तुका दाखयता उंचे कडेन डिफेक्ट जाला, उंचे कडेन शॉर्ट जाला, जावं उंचे कडेन कट जाला वायर, हो डिवायस सारको दाखयता अमक्या किलोमिटराक पासून तेका गोमता आनी सारके पीन पॉयंट दाखोवंक शकता उंचे कडेन थिंगा प्रॉब्लम जाला पळय तो. हें इतल्या बऱ्याक पडटलें की जे आतां तुवें पळयलां जेन्ना उदकाची पायपलायन मोडली कितें जालें जाल्यार रस्ते फोडचे पडटा सोदपाक खंय फुटल्या पळय ती. आतां हिंगासर हें फोडूंक पडचें ना आनी हो रस्ते आमचे सांबाळतले, रस्ते पिड्यार जावचे ना. आनी हें बऱ्यांतलें बरें ही तेणें डिवायस हाडलेलो आहा, हो वॅन जो मॉनिटर करता अंडरग्रावंड केबल तो चड आनी चड बरो आसलो. तसोच वयल्यान जे वायर गेल्या तेय मॉनिटर करपाक तोय एक तसलोच डिवायस हाडलेलो आहा. स्पीकर सर, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव thank you म्हणटा, कित्याक अंडरग्रावंड तेणें केबलींग आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घालून इतलें बरें केलेलें आहा. कित्याक आदी हे केबल आमच्या शेतांतल्यान वयताले, दोंगरांतल्यान येताले आनी कितें जातालें रातचें केन्नाय तुटलें जाल्यार वॅन थिंगासर पावनासले, जे आमच्या इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे गाडी थिंगा पावनासली सारकी करपाक आनी लोक आमचे 2-3 दीस कावकान उत्ताले. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान केलेलें आहा. तेच भाशेन डॉमेस्टीक आमची लायन ही पासून डॉमेस्टीक लायन कितें जालें स्पीकर सर, चड घरां दाट आहा, एक एक पाट पावसान वाऱ्यान आमची झाडां पडटा, वायराचेर पडटा. चालू कर. ओके. बेल. चालू कर रुडोल्फ. ही आमची डॉमेस्टीक लायन जी आहा, कितें जाता स्पीकर सर, जेन्ना पावसान वाऱ्यान जेन्ना झाडां पडटा तेन्ना खुबशे लोकांक आमचे त्रास जाता, लायटी वयता, तेंचे फ्रीज पिड्यार जाता, भुरग्यांक त्रास जाता, शिंकता तेंकां त्रास जाता. आनी तितलेंच न्हू, आमची घरां लागीं लागीं आहा आनी वायर अशे घरांक तेंकोन गेलेले आहा. खुबशे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनूच अशे दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीनी पासून लोक मेलेले आहा ते वायरांक हात लागून जावं कितें तरी प्रॉब्लम जावन. ताका लागून चड गरज आहा, हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आमची डॉमेस्टीक लायन ही अंडरग्रावंड करची. आनीक अशेंच जे आमचे स्ट्रीट लायटी वा सोलराचेर घालीत जाल्यार हें खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच म्हाका एक मागपाचें आहा की आमचो ज्युनियर इंजिनियर जो आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा हो हेका चड लोड पडलेलो आहा, आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी तेणें सांबाळची पडटा. ताका लागून चड गरज आहा की आनीक एक ज्युनियर इंजिनियर आमकां चड गरजेचो, तो एक आमकां दिवंक जावो. तशेंच आमचे ट्रान्सफॉर्मर कितें जालां आतां स्पीकर सर, तेन्ना आमची ऑनरेबल लेट आमची विक्टोरिया फर्नांडीस म्हाजी मामी ती आसतना ते आख्खी सगळे सर्वे करून आमी सगळ्याक ट्रान्सफॉर्मर बसयलेले. आतां घरांय वाडल्या आनीक पॉप्युलेशनूय वाडलेलें आहा आनी ह्या रिजनाक लागून चड गरज आहा तिका ट्रान्सफॉर्मरी आमचे वाडोवपाक. तशेंच आतां न्यू एन्ड रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतना हांव आमचो ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीक हांव चडान चड thank you म्हणटा, कित्याक बऱ्यांतली बरी ताणें सोलर सिस्टम आमच्या देशाक आमच्या लोकांक सगळ्याक दिलेलो आहा. इतल्या बरो की सगळ्या अशें बारीक तसोच व्हडल्या लोकांकय बरो. आनी फकत एकूच म्हाका मागणें आहा की ही स्कीम अशी आहा की 300 युनिटाक पासून 90% सबसिडी आहा. आनीक जेन्ना कोणी ही सबसिडी घेवपाक करपाक एवेल करपाक वयता जाल्यार तेणें सगळे पयशे पयलेच घालचे पडटा. आनी अशे बारीक लोकां कडेन इतले पयशे घालपाक तेंकां एफोर्ड जायना. तेका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन, जेन्ना कोणी एक स्पॉन्सरर आहा जावं कोण फायनान्स करपाक रेडी आहा जाल्यार तेका तेका चान्स दिवचो ते पयशे घालपाक. कितें आहा, हांवें फाटल्या दिसांनी अशेंच घरांक आतां सोलर घालपाक जेन्ना हांव गेलोलो तेन्ना जो कोण सोलर घालतालो तेका एक फायनान्सर आसलो. मागीर तो म्हणून आलो की डायरेक्ट पयशे तेज्या बँकेन येतात जाल्यार तो गॅरंटी घेता. आतां ही स्कीम अशी आहा की पयशे जी सबसिडी येता ती फकत कोण पळय ती सोलर घालतात तेज्याच नार येता. आतां ती तर डायरेक्ट तेज्या नार तेंच्या मदें तर अंडरस्टँडींग करून तर तेज्या नार येत जाल्यार तो हे पयशे घालपाक रेडी आहा. आनी अशे पयशे घाल जाल्यार आमच्या बारीक लोकांक, आमच्या जे कोण एफोर्ड जायना तेंकां कडेन, तेंकां ही स्कीम बऱ्याक पडटली. नाजाल्यार कितें जातली, ही गरिबांक स्कीम मातशी तेंकां तेंकां त्रास जातली घेवपाक. तशेंच ही स्कीम स्कीम घालतलो म्हणल्यार स्पीकर सर 1,65,000 जाता अबावट 300 युनिट्साक. तेतूंतले 90% गव्हर्मेंट दिता 1-2 म्हयन्यांनी, एक 20,000 बा तेणी घालचें पडटा घराक जाय तशी तेणी सोलर घालपाक. तशेंच पॅनलां जी सोलर पॅनलां जी आतां येयल्या ही आतां सोफिस्टिकेटेड येयलेली आहा. आतां जशे लोक एक एक पाट टॅरसाचेर पत्रे घालता तशेंच सोलरूच येयल्या आनी तेंकां रबर कोटींग आहा आनी उदीक वा भितर येयना, ते डायरेक्ट पत्रे घाल्लेले आशिल्ले तेच तर सोलर बसयत जाल्यार तें एक तें पासून काम आमच्या लोकांनी करूंक जाता. तशेंच आनीक एक सांगतलो म्हणल्यार जेन्ना आमच्या लोकां कडेन दोंगर आहा, दर हिली एरिया आहा जी स्लोपाचेर आहा आनी ती सावथाक तर फेस करता जाल्यार थिंगासर पासून गव्हर्मेंटान 50% सबसिडी धरलेली आहा. अबावट 2,000 स्क्वेअर मिटराक तेंच्यान एक 50,000 बा जोडूंक जाता. ती स्कीम ही बऱ्यांतली बरी स्कीम आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान ही आमकां दिलेली आहा. ही हेजी फॅसिलिटी घेवची. तशीच शेतां जावं कितें जमीन जी पिड्यार जालेली आहा थिंगासर पासून तेंच्यान व्हडले पॅनल घालून थिंगासरूय तेंच्यान खूब व्हडले व्हडले बऱ्यांतले बरें तेंच्यान करूंक जाता. Thank you speaker sir. Digambar Kamat. Electricity and renewable energy before this house. अत्यंत महत्वाचे demand. Power is like a very important infrastructure for the state, for the country, for the industry. पावरा शिवाय कांय चलना. पावर is सामकी एसेन्शियल आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव चीफ इंजिनियर आनी ताजी सगळी team including engineers, line helpers हांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की they have responded whenever we have asked them. म्हणजे लायनमॅन सुद्दां मडगांव सायडीन बी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बी केन्नाय कितें सांगलें that respond it fast. So I don't have that problem. हांव एक थोडी सजेशन्स मिनिस्टराक करपाक सोदतां. एक म्हणजे स्पीकर सर, आमी पावराचो रेट प्रत्येक वर्सा वाडयता. हांव स्टॅटिस्टिक्स म्हाका म्हजो क्वेशनय आशिल्लो तो आयलो ना. स्टॅटिस्टिक्स पळयल्यार कशें दिसता, आमी 5 वर्सांक 3 खेपेक पावराचो रेट वाडयलो आनी पावराचो रेट वाडयलो ताचो परिणाम सामान्य मनशाचेर जाता. पावराचो रेट वाडयलो म्हणून प्रॉब्लेम ना, पूण are we able to give them that much service हो इम्पॉर्टंट. आनी ताजे खातीर कितें करपा जाय ते स्टेप्स तांणी घेवचे. कित्याक हांव पळयल्या त्या प्रमाणे जवळ जवळ म्हाका दिसता टॅरीफ 1 रुपये 40 पयशां वयल्यान 1 रुपये 90 पयशांचेर पावलें domestic. Of I am talking of lowest category. हांव डॉमेस्टिकच घेता, कमर्शियल बी सोडून दी. डॉमेस्टिकाक लोकांक त्रास जाता because तांचें प्रत्येकाचें बजट आसता, बजट गेट्स शॅटर्ड. दुसरी ताजे भायर इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी म्हणून 20 पयशे कलेक्ट करता डॉमेस्टीक, 70 पयशे कमर्शियल. आतां लायटींग फीस म्हणून 5 पयशे हाका डॉमेस्टीक आनी 8 पयशे कमर्शियल. म्हाका मिनिस्टराक एक सजेस्ट करपा आनी हांव ताका सदांच सांगता की एकावंट सेपरेट ओपन करा. तुमी एकावंट डिपार्टमेंटान सेपरेट तांचो एकावंट ओपन केला काय कितें? सी, लायटिंगाचो जो पळय तुमी पयशे कलेक्ट करता that should be spend on lighting. Duty तुमी कितें कलेक्ट करता that should spend on that particular purpose. ते कितें करता नाजाल्यार everything goes in the common kitty आनी मागीर ताचो हिशोब कांय उरना. म्हाका दिसता करूं ना जाल्यार तांणी करचो, स्पेशल एकावंट करचो. हांव I am pursuing it for last so many years that you should have a separate account. असलें कितें जाता ताचेर, नाजाल्यार एस्क्रो एकावंट ओपन करा. तें अजून केल्लो म्हाका दिसना. स्पीकर सर, तांचे कडेन तीन तीन कॅटेगरी आसा. पयली डॉमेस्टीक पळय, तातूंत 5 लाखाचे वयर कंज्युमर तांचे आसा ते डॉमेस्टीक आसा. So any rate increase goes to these domestic consumers, which affects everybody. तांकां कॉस्ट ऑफ पावर 5 रुपया 60 पयशे अशें कितें पडटा रफली. एलॉटमेंट तांचो जाता 600 आसा, 50 ते 150 तांकां मायज लागता. आनी म्हाका रिप्लाय दिली त्या प्रमाणे during peak hours it goes to 800. आमी पयलीं केन्ना हांव पावर मिनिस्टर आसा, we off peak power we used to sell. म्हणजे 11 in the night till 6 in the morning was considered as off peak hour. So off peak आवराक आमी सरप्लस आसताले खूब फावटी. I do not know what is the position today. If you are surplus, then why don't you try to sell the power and earn some money? Revenue मातसो चड येतलो तुका. प्रत्येक वर्सा टॅरीफ वाडोवपाक पडपाना. टॅरीफ जेन्ना तूं वाडयता तेन्ना लोक तुजे कडल्यान त्या भशेन सर्वीस एक्सपेक्ट करता, which is a reality. हांव शहरांतलें व्हडलें उलयना. शहरांत कदाचित बरें आसता. विलेजांनी they have to check take care of the villages. Speaker sir, आतां स्ट्रीट लायट्स मोठ्या प्रमाणाचेर वाडल्यात. एका मडगांव शहरांत 3000, 4000 स्ट्रीट लायट्स जाल्या. आतां थंय व्हेकल्साची शॉर्टेज आहा. सो फक्त आज एक गाडी घेतल्या. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता मिनिस्टराक आनी ताच्या स्टाफाक की आज तांणी फर्स्ट टायम ना, सदांच they used to outsource it. म्हणजे केबल घालें म्हणून जायना. केबलाचो फॉल्ट आयलो, नॉर्मल सिस्टीम कशी चलता, केबलाचो फॉल्ट आयलो की पयलीं येतात आनी ते तुका वयल्यान दितात, खांब्या वयल्यान कनेक्ट करतात, सो that तुका त्रास जायना. पूण फॉल्ट मागीर काडपाक कितलो त्रास पडटा, कारण फॉल्ट काडटलो जाल्यार लोकेट करपाक हांचे कडेन कांयच ना. आउटसोर्स करताले. कोण कोणाची गाडी हाडप. म्हणजे म्हाका याद जाता की some months back I had a problem in Margao. I stayed with the staff. I saw that working of that vehicle, how it works. आनी ही परिस्थिती जाता. आनी आतां जवळ जवळ चडशे कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग जावपाक लागलां. एक एक व्हॅन ताणें घेतल्या. म्हाका एकच risk factor which I am bringing to his notice: see that next असेंब्लीक एक वर्सान जेन्ना हांव आमी हांगा येता, I will again raise this point, whether the van is working or not. So you have to take care. ताजे पेक्षा आउटसोर्स केल्लें बरें अशें दिसता. You have to take care that van remains in a working condition. नाल्यार व्हॅन आमी खूब व्हॅनी पळयल्या आनी व्हडले व्हडले हें पळयल्या, हाडटात, 6 म्हयने, 3 म्हयने चलतात आनी मागीर ते तशेंच उडयतात. कोण स्टाफ ना, कोण मॅनेज करपाक ना, चलोवपाक ना. That care you have to take, because it is a sizable in म्हजे कोणान 3, 3.5 कोटी, 4 कोटी तरी पडले आसतले. That van must be costing quite this. पूण ताजो यूज जाता तसो पळोवपा जाय. खूब कडेन इलेक्ट्रिसिटी केबल फॉल्ट जाल्या. हांव नकळो, हालीं केबलिंग चलता. ते केबलांचेर बी मातशें लक्ष दवरा. म्हजें इतलीच रिक्वेस्ट आसा, केबलाचे क्वॉलिटीचेर लक्ष दवरा. केबल घालून सरासर घालून उडयता ते फटाफट. तांकां टायम ना. केबल घालपाक कोण आयकना. पूण केबलाची क्वॉलिटीचेर डिपार्टमेंटान लक्ष दवरपा जाय. केबल फॉल्ट जाल्ले कितलेशे कडेन आसतले. मदीं डिपार्टमेंटान कितें केल्लें की केबल फॉल्ट जालो की तो म्हणटालो, तुमी पयशे फारीक करपा जाय केबल जॉयन करपाक. मागीर we raised it in the assembly and then it was decided that there is no question of consumer paying for the cable fault. पयलीं ओवरहेड आशिल्लें. झाड पडून वायर तुटली, कितेंय जालें, department used to restore it आनी now they are restoring it. पूण ताजे कडेन तशी मॅन पावर ना, तसो तसो कॉन्ट्रॅक्टर ना. सो म्हजें एक सजेशन मिनिस्टराक की एक कॉन्ट्रॅक्टर तुवें एम्पेनल करचो. कितें केबल फॉल्ट जालो की he responsible, he will empanel करून दवरलो जाल्यार department engineer can immediately call him and tell him, बाबा, locate, find out this fault and repair it. नाल्यार ते सगळे ते ओवरहेड दिता तशें उरता. स्पिकर जर, स्ट्रीट लायटाचेर हांव येतालो. स्ट्रीट लायटाचेर व्हेकल्स are shortage. म्हणजे आज 3, 3.5 हजार स्ट्रीट लायट फिक्चर्स आसा मडगांव एका हातूंत. आनी आतां फुडल्या सप्टेंबर म्हयन्यात चवथ आसा. चवथीचे पयलीं जर सगळें सारकें करतलो जाल्यार तांचे कडेन बकेट मावंटेड ना. I had suggested last time आनी तो म्हणटालो, बकेट मावंटेड जाल्यार आपूण भाड्याक घेता म्हूण. हांव गरज पडल्या जाल्यार भाड्यार घे. Take it on rent from somebody. Crane घे, ताका बकेट बसोवन क्रेन्स मेळटा. पूण see that when with these vehicles are available for repairing the street lights. Speaker sir, एक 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 मडगांव एक दोन तीन हांव सजेशन्स करता की एक सब स्टेशन मडगांव आकें बायस इनडोर हॉल आसा, स्टेडियम आहा, इनडोर स्टेडियम, त्या स्टेडियमाचेर एक जर सबस्टेशन घालत जाल्यार, 33 by 11 kV substation जर घालत, म्हज्या कोतान they can talk to the Sports Authority of Goa. तांचो व्हडलो स्टेडियम आसा, थंय जागोय खूब आहा. थंय एक घाल जाल्यार तो बेल्ट पळय आहा, मागीर it will help your Navelim constituency, it will help even Margao constituency, Benaulim constituency, खंय तुका पावर थंयच्यान व्हरपाक बऱ्याक पडटली. ताजेर एक स्पिकर सर ताणें एक्सप्लोर करचें. मागीर दुसरी एक एडवर्टायजमेंट हाली सगळे पोलांचेर वचत तें एडवर्टायजमेंट दिसता. एडवर्टायजमेंट केलें म्हणून कांय ना, it's a good source of income, पण can you have a systematic plan? एकाच तरेचे कोण येता आपल्याक जाय तसलो एडवर्टायजमेंट, कोण येदो व्हडलो लायता, कोण येदो ल्हान बोर्ड लायता, आनी ते it looks अगली एक्चुअली. आतां मडगांव हांव आमी तेन्ना हांगा वता, हांगा गेल्ले, प्रायम मिनिस्टराची मिटींग आशिल्ली तेन्ना हांवें चीफ मिनिस्टराचे बेश्टे नदरेक हाडिल्लें कशे पद्दतीन बोर्ड लायल्या पळय. सो बोर्ड जर तुमी लायतले, लावपा दितले आनी तुमकां रेवेन्यू मेळटा, design a good advertisement size, बोर्डाची सायज. मागीर आतां म्युनिसिपालिटीक बी कशें करता, एक स्टँडर्ड गाडा आमी जर रिहेबिलेट करता, we have a standard गाडा 2.22 meter by 1.5 meter, सगळ्याक युनिफॉर्म. तशें बोर्डाचेर तुगेले पोल्सांचेर लायता पळय ते बोर्ड मातशे युनिफॉर्म सायजीचे बरे दिसता अशे पद्दतीचे कितें करचें, सो that aesthetic view पळया. कोणी ट्युरिस्ट येता, कोणी येता, तांकां ते इलेक्ट्रिसिटीचे पोल पळयल्यार सगळें बुरशें दिसता पळोवपाक. स्पिकर सर, त्याच भशेन एक खूब कडेन रस्त्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पोल्स पडिल्ले आसा. थोडे कडेन पोल बेश्टेच पडिल्ले आसा विदावट एनी यूज, ताची गरज ना. थोडे कडेन पोल उबे आसा, ताजेर कांयच ना, स्ट्रीट लायट फिक्चर ना, कांय ना, कांय ना. म्हज्या कोतान एकल्या कोणाकी एकल्याक सांगून कोणाक तरी सर्वे करून हे पोल्स जाता तितले बेगीन काडून उडोवपाचे, सारके व्हरपाचे, डिपार्टमेंटाक फायदो जातलो, गरज आसा. स्पिकर सर, हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की स्ट्रीट लायटीचे बद्दल हांव चड वेळ घेना आसतना हांगा रिन्युएबल एनर्जीचेर येता. ते गाडयांचे मातशें ताणें बकेट ते कितें हायर जाल्यार भायल्यान हायर करपाक परमिशन दिवचें, so that we can make use out of it. दुसरें स्पिकर सर, आकेम सबस्टेशन आसा आमचें, एक one of the oldest substation in Aquem. तें हांवें तांकां सजेस्टूय केलां it could be renovated to GIS substation. It is very easy, ताका व्हडलेशें कांय ना, तें करचें. जीआयएस सबस्टेशन केल्यार खुबसो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. स्पिकर सर, रिन्युएबल एनर्जीचेर म्हाका दिसता आज नाल्यार फाल्यां जावपाकच जाय. Renewable energy is a must. Prime मिनिस्टराचें सामकें मेन थर्स्ट आसा ऑन रिन्युएबल एनर्जी. पूण हांगा गोंयांत करतलो जाल्यार तुवें लोकांक पयलीं म्हणजे एनकरेज करपाक जाय, आनी एनकरेज करतलो जाल्यार पयलीं गव्हर्मेंट बिल्डींग्स, एक मॅसेज लोकांक वचपाक जाय, गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डींग्स आहा त्यो सगळ्यो विथ रिन्युएबल एनर्जी, तांकां वयर तुमी सोलर कितें आसा तें घाला. एक एक लोक कन्विन्स जातले की बाबा गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर हांणी बसयल्या आनी बिल्डिंग्यो बऱ्यो चलता. ताजे फाटल्यान target all these corporations, all these hotels, everything. आनी ताजे फाटल्यान डॉमेस्टिकांक मातशें सबसिडी बी दिवन डॉमेस्टिकाचेरय कॉन्संट्रेट करा, because this is the future. सामकें हें प्रश्नच ना. तुका मुखार मुखार पावराचो रेट आतां 5, हांवें सांगला त्या भशेन हांव पावर मिनिस्टर आसतना our first these 1 to 100 is to be 60 paisa, आनी तेन्ना power cost was 2 rupee 80 paisa, 2 rupee 90 paisa अशें रेट आसतले. आतां पावर रेट तांचो पावला 5 रुपये, म्हाका दिसता 60 पयशे, मिनिमम 5 रुपये 60 पयशे, म्हणजे 6 रुपया कडेन पावत आयला आनी मुखार तो वाडटलो. Day by day cost of the power is going to increase, आनी नाजाल्यार मागीर लोकांक म्हारग पडटा. एटलिस्ट ताजे खातीर खुबशे आतां ऑर्गनायजेशन्स आसा, क्लब्स आसात आनी कितें आहा, तांचेर सरकारान तांकां एनकरेज करप, तांकां सांगपाचें जाल्यार कितें इनिशियल कितें आमी तुमकां हेल्प करता. Once it is installed then they don't have to worry, तांकां इलेक्ट्रिसिटीचें बील सुद्दां मेळपाक ना. Thank you speaker. Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion placed in the House. Demand number 76, electricity. Before speaking on demands, Speaker sir, I would like to thank Honorable Power Minister for high tension underground cabling of Saligao constituency spending crores of rupees. हांव मनांतल्यान ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की इतल्या करोडांनी रुपया मोडून ज्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड पावर केबलिंग केला हेजो खरंच बेनिफीट आमकां सगळ्याकून ह्या मनसुनाकूच पळोवंक मेळ्ळो की कोस्टल विलेजीस आमच्यो आसा, रेस मागस, नेरूल, ह्या विलेजींनी ह्या फावटी power cuts, frequent power cuts जाताले हे भरपूर कमी जाल्या आनी हेजो भरपूर फायदो आमकां जालो. Speaker sir, underground cabling part is already done, पूण अंडरग्रावंड केबलिंग जावन जे इलेक्ट्रिकल पोल्स आनी हाय टेंशन वायरी ज्यो ओवरहेड आसा ह्यो अजून काडूंक ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजेर लक्ष घालचें आनी अनवॉन्टेड जे इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आनी ओवरहेड वायर्स कितें आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन काडच्यो. Speaker sir, Saligao Power Substation estimated 350 crores. Once completed, this project will solve the issue of electricity shortage not only in Saligao but entire Bardez area. Speaker sir, हेजो फायदो म्हाका दिसता तुमच्याय कन्स्टिट्युएन्सीक जातलो आनी जितल्या बेगीन ह्या सब स्टेशनाचें आमी कंप्लिशन जातलें, हेजो फायदो आमकां सगळे कन्स्टिट्युएन्सींक बार्देजांतल्या मेळटलो. स्पीकर सर, हेजो कंप्लिशन टायम पिरियड जो आसा फेब्रुवारी 2025 म्हणटा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता that we should do one site inspection along with all the Bardez MLAs, ministers, specially honourable आमचो कलंगूटचो एमएलए मायकल लोबो आनी म्हज्या सालिगांव मतदारसंघाक हेजो मेजर फायदो जातलो. सो हेका लागून एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन आमी हें सायट इन्स्पेक्शन करचें, जें करून आमी रायट ट्रॅकार आसा काय ना हें आमकां पळोवपाक पडटलें. आनी फेब्रुवारी 25 जर कंप्लीट करता जाल्यार आमकां कंटिन्युअसली हें काम जें आसा हें मॉनिटर करचें पडटलें. Speaker sir, due to shortage of power, villages like Saligao, Giri and Sangolda face lot of power cuts and these people have to suffer. So Giri, Saligao, Sangolda हितून भरपूर आमकां पावर कट्स जाता आनी म्हाका दिसता जर हें सबस्टेशन बेगींतल्या बेगीन जालें जाल्यार हो आमकां ह्या तिनूय गांवांक भरपूर फायदो जातलो, आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक फायदो जातलो, बार्देजाक फायदो जातलो. ताका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की ह्या हितून मातशें लक्ष घालचें म्हणून. Speaker sir, weak electricity poles and conductors which are very old need replacement on urgent basis. Speaker sir, थोडे खांबे आनी कंडक्टर आसा, म्हाका दिसता ते लिबरेशन टायम त्या टायमाच्यान आसा. हांव कौतूक करता मिनिस्टराचें की ताणें भरपूर काम केलां, ना म्हणिना. कितलेशेच म्हाका दिसता पोल्स आनी कंडक्टर्स नवे घातल्या, पूण हितूनय भितर थोडे कितें उरल्या हें कंप्लीट करपाची गरज आसा आनी हांव शुअर आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर हितून लक्ष घालून हें बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतलो. Because street lights require time to time replacement whenever they are fuse, specially during monsoon. Because street light ज्यो आसा ह्या दिसांनी ज्यो फ्यूज ज्यो चलना, रातच्यो रस्त्याचेर गायो आसता जावं काळोख आसता, व्हडलो पावस पडटा, विजिबिलिटी कमी आसल्या कारणान एक्सिडेंटूय भरपूर जाता. सो म्हाका दिसता गरज आसा की ज्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी गेल्या ह्यो घालपाची गरज आसा. तशेंच स्पिकर सर, चवथ लागीं येता, सो चवथीच्या पयलीं जाता इतल्यो हेज्यो रिप्लेसमेंट करून, म्हणजे चवथीक आमचें फेस्टिवल एक व्हडलें फेस्टिवल आमी गोंयकार मनयतात, ताच्या पयलीं ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा ह्यो बेगींतल्या बेगीन चवथी पयलीं घालून कंप्लीट करच्यो. Speaker sir, tourism department has handed over the high mast three arm, four arm focus to electricity department. So कितें जाता स्पीकर सर, आमची एक मेजर स्ट्रेच आसा सालिगांव पर्रा, सालिगांव कलांगूट, हांगा ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा ह्यो ट्युरिजम डिपार्टमेंट पयलीं मेनटेन करताले, पूण आतां तेंच्यांनी आमकां सांगलां की ते ऑलरेडी हँड ओवर केल्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक म्हणून. सो ह्या फावटी आमी तांकां अप्रोच जाल्यार ते म्हणटा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ह्यो हेजें मेंटेनन्स करपाक जाय. सो हेजेर मातशी आमकां क्लॅरिटी हाडची आनी ज्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी त्या सायडीन बंद जाल्या ह्योय बेगींतल्या बेगीन सारक्यो करच्यो. There is a shortage of linemen in our constituency. New linemen are already recruited. I request Honorable Minister to give me some additional staff. तो जो नवे लायनमॅन घेतल्या स्पीकर सर, हितूंतले थोडे आमकां सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय दिवचे. Speaker sir, bucket mounted crane is required in our constituency. म्हाका दिसता चडश्या एमएलएनी ही बकेट माउंटेड क्रेन जी आसा हेजो रिक्वेस्ट केला. म्हाका दिसता ही आनीक आमकां घेवपाची गरज आसा, कित्याक चडशे एमएलएज हांव आयकता की हे एका तेंचे रिक्वेस्ट आनी डिमांड करीत आसा. Because जर स्ट्रीट लायट गेली जावं जे खांदे ब्रांचीस ऑफ the trees जर लायटीचेर आयल्यो आनी जर कट करच्यो पडल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ही बकेट माउंटेड क्रेन सगळ्याकून आमकां फायद्याची आसता आनी ही घेवपाची गरज आसा. Speaker sir, aerial bunch cable, which was a big failure after spending around 145 crores during last assembly session, Speaker sir, Honorable Minister had assured to set up a committee for investigation. Speaker sir, ह्या इन्वेस्टिगेशनाचें कितें जालें हेजें आमकां कळपाक जाय आनी स्पीकर सर, हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक to give us a status of the report given by this committee. Speaker sir, demand number 86, new and renewable energy. Speaker sir, to set up a good example, government should install solar panels on every government building to promote green and renewable energy. गरज आसा. हांव लास्ट हेकाय उलयल्लो की एक बरें एग्जाम्पल आमी सेट करतले जाल्यार आमचे कडल्यान सुरवात करूंक जाय आनी आमी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ज्यो आसा, जर फर्स्ट आमी इनिशियल स्टेजीचेर आमी गव्हर्मेंट बिल्डिंगाचेर सोलर पॅनल्स इन्स्टॉल केले आनी आमी सुरवात केली जाल्यार हेजो भरपूर फायदो जातलो आनी हें एग्जाम्पल आमी सेट करपाक जाय. एक मिनट घेता. Speaker sir, it is high time that government should explore every option to promote solar energy. So many fields which are barren and not utilized for agriculture may be recommended for solar panels. Because a state like Gujarat and Maharashtra is promoting solar parks and rooftop programs. Government should also implement this in our state. Speaker sir, subsidies and incentives should be provided to the homeowners, business and industries to install solar panels. Because all these steps will surely help us to boost solar energy adoption in our state. Speaker sir, हे काही हे आसा स्टेप्स आसा, जर आमी इम्प्लिमेंट केले जाल्यार म्हाका दिसता हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो आनी आमच्या कन्सिड आमच्या स्टेटान हेजो आमकां प्रमोट करपाक हेजो लोकांक भरपूर फायदो जातलो. Speaker sir, promotion of electrical vehicles, timely subsidies and tax rebates to electrical vehicles, development of a widespread and reliable network for EV charging station in urban as well as rural areas. Because खूब जाणांनी सांगलें की EV vehicle ज्यो आसा हेका चार्जींग स्टेशन येवपाची गरज आसा, पूण स्पीकर सर, आमी लक्षान घेवंक जाय की अर्बन एरियाज आसा ते जालेच, पूण आमी रुरल एरिया थंय आमी फोकस करपाक जाय आनी गांवा गांवांनी एटलिस्ट एक तरी हें ईवीचें चार्जींग स्टेशन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर ते करतलो. Speaker sir, before ending, I would like to thank Honorable Power Minister Shri Sudin Dhavalikar ji and his capable team, especially Chief Engineer Stephen. म्हाका दिसता एक आमकां केपेबल चीफ इंजिनियर मेळ्ळा. He is always approachable. एक फोन कॉल केन्ना आमी केलो जाल्यार आमचो तेजो रिस्पॉन्स आमकां सदांच बऱ्या तरेन आसता. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे EE, AEs, JEs, linemen and entire staff of electricity, एक टीम खरीच बरी आनी केपेबल आसा आनी हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराकूय देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. माननीय आमदार विरेश बोरकार. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे electricity demand number 76. मुद्दमून हांव पयलू जेन्ना सुरवात करतलो आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघाचे सुरवात करतलो आनी हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अधिकारी तशेंच मिनिस्टर, ज्यांच्यांनी आमच्या मतदारसंघान गेले ती 2 वर्सां जालीं खुबशें काम केल्लें आसा. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता, आमची अंडरग्रावंड केबलिंग जी आसा ती आगासायम फिडर ऑलमोस्ट 100% कंप्लीट जाला, 4 किलोमिटराचो आगासायम टू पिलार सबस्टेशन. तशेंच 11 kV आमचो बाटीम feeder to Pilar substation 21.95 किलोमिटराची आसा, 100% कंप्लीट जाला. आमचो 11 kVचो underground cabling Batim feeder to Pilar substation 2.5 kilometre 100% complete जाला. 11 kVचो दोनापावल फिडर टू शिरगांव फिडर हो 12 किलोमिटर 100% कंप्लीट जाला. सो हांव एप्रिशिएट करता, पण एकूच आमचो उरला, म्हटल्यार ऑलमोस्ट 90% HT line जी आसा ती आमची कंप्लीट जाल्या. एक उरला तो म्हणजे आमचे नेवरा फिडर आनी नेवरा टू पिलार सबस्टेशन 10.5 किलोमिटराचो 50% कंप्लीट जाला. आनी म्हाका दिसता सुर्लाभाट आनी पिकेन मोरकुरीची जी एरिया आसा ती उरल्या कंप्लीट जावपाची. म्हाका दिसता मिनिस्टरान आनी बाकीचे तेंचे एंटायर टीम जी आसा तेंच्यांनी बरें काम केलां अंडरग्रावंड केबलिंग करपा बाबतींत तरी. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की एक आमकां प्रॉब्लम जालें, हांव तेंय सांगपाक सोदता, तें म्हणजे मिसकॉर्डिनेशन. आतां आमी जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करताले, डिपार्टमेंटाचें मिसकॉर्डिनेशन खूब जातालें, जावं ती PW department, waters आसूं, जावं रोड्स आसूं, हेंचें खूब मिसकॉर्डिनेशन जातालें. हें फुडें फ्युचराक जावपाक जायना, ही खंय ना खंय आमच्यांनी हें करपाक जाय, माणसुकी घेवपाक जाय. कित्याक अशी हें जातालें की आमी करूं काय तुमी करूं, अशें इश्यू जाल्ले. सो हें फुडाराक तरी जावपाचें न्हू, म्हाका तरी दिसता. सो तशेंच स्पीकर सर, बाकीची थोडी आमची अंडरग्रावंड केबलिंगाची प्रोपोजल घातलेली आसा आमी एल टी लायनी आमी मिनिस्टराक ऑलरेडी सांगलां आनी आमच्या डिपार्टमेंट ऑफिसरांकूय ऑलरेडी सांगलां. तें म्हणजे पालेम. पालेम हांगा कितें आसा स्पिकर सर, ती आमची एस टी विलेज आनी थंय डेन्सली पॉप्युलेटेड आसा आनी थंय आमकां एल टी लायन अंडरग्रावंड जावपाची खूब गरज आसा, कित्याक सामकी लागीं लागीं केबलिंग गेल्ली आसा. सो तो एक प्रोपोजल घातला. तशेंच मोयेभाट, गांवकर वाडो, कुर्का कुर्का आनी आरकार जो आसा तोय एस टी पॉप्युलेशन थंय डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया आसा स्पिकर सर. आनी आदोसीम मंडूर ह्या विलेज पंचायतीची आमी ऑलरेडी प्रोपोजल जी आसा ती पावयल्ली आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की हेजे बेगानच्या बेगान जशी बाकीची जाल्ली आसा आमची कामां तशी बाकीची आमची जावची ही आमी मागणी करता. तशेंच स्पिकर सर, आमी मायनर थोडी आमची कामां उरलेली आसा. ऑलरेडी 8 प्रोपोजल्स घातलेली आसा आनी 8 प्रोपोजल्स आतां ऑन ऑन पायलाप आसा, जावपाची आसा, वाटेर आसा. सो म्हाका दिसता थंय डिले जावपाक जायना की आमची लोकल पंचायतीची आनी आमची एमएलएच्या थ्रू दोनूय प्रोपोजल्स आसा. सो ही स्ट्रीट लायटीची पोल्स, केबल्स हे सगळे तितून आमी इन्क्लूड केल्ले आसा स्पिकर सर. तशेंच एक आमी बांबोलीम आनी शिरगांव एक स्ट्रीट लायट घातलेली आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागणी करता की तेंच्यांनी येवचें, इनॉग्रेशन करपाचें उरलां, ती ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लें आसा. सो हें समज जालें नाल्यार बाकीची आमची जी कामां उरल्या ती कंप्लीट जातली स्पिकर सर. तशेंच ट्रान्सफॉर्मर जे आसा आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात ऑलमोस्ट 5 ट्रान्सफॉर्मराची वर्क ऑर्डर ऑलरेडी गावल्ली आसा, एक ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो आसा. तशेंच मोहिता दांडी हांगा ऑलरेडी आमचे 2 ट्रान्सफॉर्मर घातल्या आनी 3 ट्रान्सफॉर्मर ऑन पायला, मिन्स ऑलरेडी प्रोसेसान आसा. ती मातशी बेगीन क्लियर जावची फायल, कारण थंय समज 3 नेवरा नेवरा फिडराची ती आसा 3 ट्रान्सफॉर्मर. सो हे समज जाले जाल्यार आमचे टोटल 10 ट्रान्सफॉर्मर सान आंद्रे मतदारसंघान ह्या 2 वर्सां भितर जातले आनी ते समज जाले जाल्यार आमकां बरी जी पावर सप्लाय आसा ती बरी मेळटली स्पिकर सर. तशेंच आतां ते आमी उलयता उलयता आमचो सान आंद्रे मतदारसंघान जो इशू जाता म्हणल्यार अपार्ट फ्रॉम हे हे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप करपाच्या बाबतींत म्हाका तरी दिसता एक बऱ्या पैकी आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप जाल्लो आसा, पण प्रॉब्लेम जाता तो स्टाफाचो. स्पिकर सर, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता आमचे जे स्टाफ आसा आयज आमचे टोटल सान आंद्रे हितून स्टाफ शॉर्टेज खुबशी आसा आनी ऑलमोस्ट हांव तुमकां नेवरा नेवरा जो हें आसा आमचें सबस्टेशन तितून स्पिकर सर सेपरेट जेई आसपाक. आतां कितें जाता, नेवरा आनी आगासायम हांगा एक एक जेई आसा आनी ताका दोनूय एरिया धांवचें पडटा आनी इतली इश्यूज जाता, कंटिन्युअसली इश्यूज जाता. थंय स्पिकर सर 2 जेई सेपरेट सेपरेट, एक नेवरा आनी एक आक्षी सेपरेट सेपरेट समज जेई दिले जाल्यार आमकां बरें पडटलें, कित्याक आदोसी मंडूर ती दुसरी आमची एरिया आसा तिवूय कवर जातली स्पिकर सर. तशेंच आतां आमच्या नेवरा हितून तुमी पळयल्यार 13 पयलू स्टाफ आसले. आतां स्पिकर सर अशें जालां 8 स्टाफ जे आसा ते रिटायर्ड जाल्ले आसा. 8 स्टाफ सॉरी 20 स्टाफ आसले, आतां 8 स्टाफ रिटायर जाल्या. सो 8 स्टाफ रिटायर जाल्या. आतां रिक्वायरमेंट आसा नेवरा हितून 2 लायनमॅन आनी 2 लायन हेल्पर जाय आनी आगासायम हितून 2 लायनमॅन आनी 3 लायन हेल्पर जाय. तशेंच स्पिकर सर भाटीम हांगा भाटीम जो आमचें स्टेशन आसा सब स्टेशन आसा तितून 20 स्टाफ आसले, आतां 6 जाण तितूनचे रिटायर जाल्या आनी 2 जाण ट्रान्सफर जाल्या. आतां स्पिकर सर थंयूय रिक्वायरमेंट आसा की आमकां एटलिस्ट 8 शॉर्टफॉल पडटा, स्टाफाची 8 शॉर्टफॉल पडटा. म्हाका दिसता हे खंय ना खंय प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय, कारण थंय पासून जो गोवा भाटीम जी आसा ताका ऑलमोस्ट कुर्का, भाटीम, पालेम, शिरिदांव, गवाली मोवला जावं गोवा वेल्या ही एंटायर म्हटल्यार 4 विलेज पंचायती लागता आनी ह्यो विलेज पंचायत सगळ्यो व्हडल्यो आसा आनी आयज खंय ना खंय कमी स्टाफ आसल्यार रातचे हांव पासून वयता स्पिकर सर 2 जाण आसता ऑन ऑन हेजे सायड बसून तांकां गेल्यार 2 जाणांक कॉल एटेंड करचे पडटा, खूब त्रास जाता. सो म्हाका दिसता रिसंटली स्टाफ भरती केल्या तांकां हांगा घालपाची आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात, कित्याक स्टाफाक लागून चड प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर. आनी सेपरेट स्टाफ स्पिकर सर आतां कितें जालां, आतां तुमी आतां स्ट्रीट लायटीक लागून पयशे चार्ज करता कित्याक every now and then street लायटी वयता. हांवें हो इशू 0 आराकूय काडलेलो. स्ट्रीट लायटी गेल्यो म्हणटकूच बंद उरल्यो, 8 दीस उरल्यो, 5 दीस उरल्यो, मागीर लोक बोवा घालता की बाबा आमकां पयशे चार्ज करता, आमच्या बिलाचेर येता. आतां बिलाचेर येयले म्हणटकूच सर्विसूय सारकी आसपाक जाय. सो स्पेसिफीक ताका एक कोण ना कोण डिप्लॉय करपाक जाय की त्यो स्ट्रीट लायटूच करतले, स्टाफ डिप्लॉय करपाचे स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक लागून स्पिकर सर. तशेंच स्ट्रीट लायटीच्या बाबतींत आनीक प्रॉब्लेम जाता तो म्हणजे पयर हांव मिनिस्टराकूय सांगलां की स्ट्रीट लायट आमकां मडगांव धाडच्यो पडटा आनी परत परत लायटी वयता आनी 50 फिक्स्चर जे एलोकेट केल्या ते पावना स्पिकर सर. ते चेंज करीत रावचे पडटा. सो खंय ना ते फिक्स्चरूय वाडोवपाक जाय स्पिकर सर. आनी तशेंच कॉल घेवपाक आतां खूब प्रॉब्लम जाता कित्याक स्टाफ कमी आसल्यार हो एक प्रॉब्लम जाता की कॉल घेवपाक जेन्ना सब स्टेशनाचेर आसता तेन्ना कॉल घेवपाक कोण आसना आनी कॉल घेवपाक ना जाल्यार लोकांचो बोवाळ पडटा. स्पिकर सर हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. कोण स्पेसिफिकली कॉल घेवपाक लागून स्टाफ आसपाक जाय. एक कॉल सेंटर टायप कितें तरी तुमी हें करचें पडटलें आनी ते डायवर्ट करून तुमकां लायनमॅन कित्याक दोग जाण आसा थंय सायटीचेर दोग जाण तांकां फोन पासून घेवपाक मेळना. एकटो खांब्यार चडटा, दुसरो निसण धरता. सो ही आमी परिस्थिती स्पिकर सर आमी पळयल्ली आसा, आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ली आसा. सो हेका लागून म्हाका तरी दिसता की स्टाफाचें समज आमचें हें काम केलें जाल्यार म्हाका दिसता चडशी जी कामां आसा ती आमची पुराय जातली. आनी आनी एक आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघाचें सांगपाक सोदता तें म्हणजे पोल्स जे आसा, आतां खुबशे पोल्स जे आसा ते बँड पडलेले आसा आनी हांव कंटिन्युअसली सांगता की ते काडपाक जाय. आतां स्टाफ कमी आसल्या कारणान तेय टायमार काडपाक मेळना. थोडे कडेन काडलेले आसा, बँड जाले केन्नाय पडले नाल्यार कितेंय अपघात जावपाची शक्यता आसता स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की आतां केदार बाब उलयलो की बंच केबल, आतां बंच केबल ऑलरेडी सगल्याक घातलेले आसा. आतां एरियल बंच केबल इतले रिस्की जाल्या, तेंचेय खांबे बँड जाल्या. आतां ते तितूनय स्पिकर सर ते काडपाक जाय. बंच केबल घातले, येदो व्हडलो स्कॅम जालो म्हणून हो डिस्कशन व्हडलें जालें. इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून मिनिस्टरान सांगलां. आतां मिनिस्टरान आयज म्हाका तरी जाप सगल्यांक जाप दिवपाक जाय की तेजेर इन्वेस्टिगेशन कितें केलां. कित्याक आमच्या मतदारसंघान सगल्याक स्पिकर सर ते लांबता, केबल सामके लांबता, ते बेग्यांच्या बेगीन काडून घेवपाक जाय. कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग जाली म्हणटकूच ते केबल काडले, खांबे काडले म्हणटकूच रिस्क गेलो, रिस्क फॅक्टर गेलो. कित्याक खांबे बँड जायत रावता. पावसान आतां इतलो वारो वादळ जाल्लें आसा, तितून बँड जाल्लें आसा. सो बेग्यांच्या बेगीन काडून घेवचें आनी आमकां सांगपाचें की बाबा येद्या व्हडल्या स्कॅमाचेर मिनिस्टरान कितें एक्शन घेतल्या, जावं हेज्या फुडें कितें तोडगो काडलेलो आसा, म्हणजे इन्वेस्टिगेशन कितें घेतल्या ती आमकां हांगा ह्या सभागृहान सांगपाचें स्पिकर सर. स्पिकर सर जेन्ना फुडें वयता तेन्ना आनी एक सांगपाक सोदता तें म्हणजे इक्विपमेंट्स. आतां जे आमचे स्टाफ आसा, स्टाफ जितले काम बरें काम करता, हांव एप्रिशिएट करता आमच्या स्टाफांक. जे स्टाफ इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ जे आसा ते रात दीस काम करता, मात तांकां इक्विपमेंट टायमार मेळपाक जाय, तांकां रेनकोट मेळपाक जाय. स्पिकर सर तांकां रेनकोट मेळना हें हांव तुमकां सांगता. तशेंच बूट जे आसता तांकां शूज जे आसा ते मेळपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर ते ट्री कटींग जे बूश कटर आसता पळय तेंचे कटींग करपाक लागून ते इक्विपमेंट स्पिकर सर तांकां टायमली अपग्रेड करपाक जाय. कितें जाता ते पयलूचेच यूज करता, तेंचे धार बीन वचत रावता, ते धार गेले म्हणटकूच ते मागीर म्हणटा ते लागना, हें लागना, तें लागना. सो हे टायमली अपडेट करपाक जाय. आनी लॅडर आमी सान आंद्रे मतदारसंघान हांव सांगता थोड्यांक सारकी लॅडर पसून मेळना. सो ही परिस्थिती जावपाक जायना. Timely updation is very important speaker sir. तशेंच स्पिकर सर व्हेकल आतां अंडरग्रावंड केबलिंगाचें आतां म्हाका दिसता आमदार उलयलो की अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून एक व्हेकल हाडलें, व्हॅन हाडलें, एक हाडल्या. सो ह्यो व्हॅन वाडोवपाची गरज आसा, वाडोवपाची गरज आसा आनी ती मेंटेनन्सूय जशें तेंच्यांनी सांगलां मेंटेनन्स टायमार जावपाक जाय. वाडोवपाची गरज आसा कित्याक म्हणटा, कित्याक पयर आमच्या शिरगांव एक फॉल्ट येयली आनी थंय असोच इशू जालो, खूब डिले जालो. व्हेकल येता मागीर कॉन्ट्रेक्टर खूब मातसो डिले वयता. सो ते आमी पासून समजोंक शकता, पण कितें आसा जितल्यो चड व्हेकल येतल्यो तेन्ना आमकां फेसिलिटी बरी मेळटली आनी सगल्याक अंडरग्रावंड केबलिंग जाली म्हणटकूच सगल्यांक ती फेसिलिटी टायमार मेळटली. तशेंच स्पिकर सर ट्रक क्रेन, हो ट्रक क्रेन म्हाका दिसता आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघानूय एक हाडपाची गरज आसा, जे करून जेन्ना कटींग बूश कटींग करता, हे आमची ट्रिमींग करता जावं स्ट्रीट लायट रिप्लेसमेंट करता तेन्ना हेजी खूब गरज आसा. खांबो काडटा जाल्यार गरज आसा. सो म्हाका दिसता ती एक आमच्या सान आंद्रे मतदार बांबोलीम स्टेशनाचेर दवरल्यार खूब बरी जातली. स्पिकर सर तशेंच आमच्या नावशी गांवान मातशें लायटीचें फ्लक्चुएशन जाता. सो म्हाका दिसता हांवें ऑलरेडी उलयल्लो आसा हे कडेन की तेजी जी केबलिंग आसा ती रिप्लेसमेंट करपाची ही प्रायोरिटीचेर करची हेंय आमी सांगता. नावशी तशेंच आगासायमूय खूब फावटी फ्लक्चुएशन जाता. स्पिकर सर तशेंच हांवें एक आनी एक लास्ट आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघाचें सांगता तें म्हणजे जे ओल्ड खुबशे ओल्ड पोल्स आसा थोडे कडेन एरियन आसा ते हांव लिस्ट दिता, मातशें तांकां सांगपाचें की प्रायोरिटीचेर काडून उडोवपाचें म्हणटा ते चड वगत दवरपाचें ना. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की फ्लक्चुएशन जाल्ल्या कारणान आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान थोडे कडेन जे टेलिविजन आसा जावं रेफ्रिजरेटर आसा हे गेले, फ्लक्चुएशन जालें आनी इशू जालो, डॅमेज जाले. आतां स्पिकर सर खंय ना खंय हांवें एक एलएक्यू घातलेलो, त्या एलएक्यून विचारलें की बाबा सरकाराची कितें तरी स्कीम आसा की अशें समज जालें इफेक्ट जालो, आतां गरीब बाबडे कोण आसा तांकां ते एफोर्डेबल जायना कित्याक ते रिणा पासून काडून ते टेलिविजन हाडटा, कोण रेफ्रिजरेटर हाडटा. आतां अशें जालें म्हणटकूच तांकां कांयच मेळना भरपाई. सो स्कीम आसा काय म्हटल्यार स्पिकर सर कांयच कांयच स्कीम ना. फ्लक्च्युएशनाक लागून डॅमेज करपाक, डॅमेज कंट्रोल, रिप्लेसमेंट राव रिपेर करपाक कांयच स्कीम ना. सो हो म्हाका रिप्लाय मेळ्ळो. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर दखल घेवपाक जाय की असो इशू केन्नाय जालो आनी जेन्युअन इशू आसा तेन्ना खंय ना खंय रिप्लेसमेंट पॉलिसी अशी कितें तरी हाडपाक जाय, जे करून खंय ना खंय तांकां लाभ मेळटलो. नाल्यार आमी तुमकां खबर आसा की आमचे थोडे थोडे जे आसा तेंचे कडेन जायना, तेंकां टीव्ही मोडली, तेंची रेफ्रिजरेटर गेलो, बाकीचे इक्विपमेंट गेले जाल्यार कांयच करपाक पावचे ना. सो असो एक स्कीम हाडपाची जे स्किमीन हें समज केन्नाय घडलें ना जाल्यार तांकां हें प्रोवायड करून दिवपाचें, ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर उरला न्ही आमच्या सान आंद्रेचेंच सांगलां स्पीकर सर. आतां आतां येवया सान आंद्रे सोडून बाकीचे आमचे हितूनचे जे म्हणजे आतां अफोर्डेबल पावर टॅरीफ. आतां रिसंटली पावर टॅरिफाची जी रेट आसा ती वाडयली 3.5%. आतां वाडयली म्हणून तितून रिजनूय दिल्लें आसा. आतां थंय रिजन दिल्या की आमकां टॅरीफ हे अफोर्डेबल टॅरीफ जो आसा, एक मिनट हांव सांगता तुमकां, हांगा रिजन दिला की the uncontrolled power purchase cost which is around 80% of the overall expenses and has increased by 40% since COVID. आतां हो रिजन दिला आनी 3.5% हेजो जो रेट आसा तो वाडयल्लो आसा 16/6/2026 म्हटल्यार रिसंटली. आतां हो रेट स्पीकर सर वाडयला. हांव कितें कितें सांगपाक सोदता, मेन म्हटल्यार कितें आसा, आतां जेन्ना रेट वाडयता तेन्ना खंय ना खंय तेजो बाकीचो मीन रिपल इफेक्ट कितें आसा तो पळोवपाक जाय. आमच्या आतां ऑल ओवर गोवा सगल्यांचेर इफेक्ट जाल्लो आसा, कित्याक सगल्यांची रेटी वाडल्या. आयज कॉमन मॅन, आयज म्हारगाय वाडलेल्या कारणान लोकां कडेन परिस्थिती ना की परचेज करपाक, ही बिलां पासून सारकी टायमार पे करपाक पयशे ना. रिसंटली आमी आमी पळयता आसतले लोक अशे जाल्ले आसात की दुसऱ्यां कडल्यान पयशे घेवन बिलां भरता, इतली पासून परिस्थिती जाल्या. आतां आतां हांव मुद्दम कित्याक सांगता, कित्याक हांगा आनीक एलएक्यू आसा आमकां, एलएक्यू नंबर 111. हितून हांवें एलएक्यून कितें सांगलेलें की कितलो एरियस हो गोंय सरकारान म्हणजे डिपार्टमेंटान एरियस कलेक्ट केला आनी कितलो एरियस उरला. आतां हितून स्पीकर सर ऑलमोस्ट हांव तुमकां सांगता arrears pending 1 lakh and above is 312.60 crores. हो एरियस 1 lakh and above आनी arrears pending 75 below 1 lakh 6.41 crores. हो एलक्यूआन आमकां रिप्लाय गावल्लो आसा. हांव स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एरियस जो आसा तो घेवपाचो आजून पर्यंत जावना आनी हो एरियस समज आमी घेतलेलो जाल्यार आमचे जे लोकल आसा लोकांक आयज खंय ना खंय फेसिलिटी दिवपाक शकतले आनी टॅरीफ पासून वाडोवपाची गरज नासली. स्पीकर सर मुद्दम हांव सांगपाक सोदता हांगा लिस्ट येयल्या, एंटायर जी फूल लिस्ट आसा हितून कितलेशे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसा, म्हणल्यार सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा तितून ती तेंच्यांनी पासून अजून भरूंक ना, पेमेंट करूंक ना बिलांचो. आनी आमी लोकलांक आयज अशें हें करता हेर तांकां परत परत म्हणजे तेंचे कडल्यान पयशे घेवपाक वयता, दारांनी वयता. म्हाका खबर आसा कितले दारांनी कट करता, डायरेक्ट कट करून उडयता, कोणाचे 5,000 2,000 पासून आसा कट करता. हांव म्हणटा बरें, मात हे इतले व्हडले आतां गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे हांव मुद्दम सांगता आमचो Goa state infrastructure development corporation हेंचे 4.33 लॅक्स आसा, आमचो ई PWD Panaji तोकार हेजो 1.11 लॅक आसा, आमचो ई पणजे सांतिनेज 4.39 लॅक्स आसा, आमचो तुमी पळयता आसतलो कॉर्पोरेशन म्हटल्यार CCPचो 2.20 लॅक्स आसा, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स 4.57 लॅक्स. म्हटल्यार सरकाराचे स्पीकर सर आनी हांगा बाकीचे आनीकूय आसा, लिस्ट व्हडली आसा स्पीकर सर. सरकाराचे ना हांव मुद्दम सांगता कित्याक कित्याक सरकाराच पेमेंट टायमार करिना नाल्यार जालें स्पीकर सर. आमी ऑपोजिशन स्पीकर सर, टायम कितलो मेळ्ळो म्हाका 15 मिनटां जाल्या, आमी opposition at least half an hour तरी मेळोंक जाय. तुमी 15 मिनटान बेल मारीत आसा, घाट मारीत आसा आनी बाकीचे उरला स्पीकर सर. स्पीकर सर तुमी हांव मुद्दम हें हें कळपाक जाय स्पीकर सर कित्याक हो टोटल लिस्ट जी आसा ही डिपार्टमेंटाची आसा. आतां हो हो जो एरियज आसा हो टोटल एरियज आसा. आतां टोटल एरियजूय सांगता speaker sir, for last 5 years total arrears pending आसा तितून हांव एक्टीव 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 हितून 162.82 करोज, TD आसा तो 125.78 करोज, PD आसा तो 171.79 करोज, मागीर RRC आसा तो 21.4 करोज, मागीर लिटिगेशन आसा 182.10 करोज आसा स्पीकर. आनी टोटल अमावंट एरियस रिकवरी जावपाचो आसा तो 663.55 करोज. म्हटल्यार इतलो एरियस रिकवरी जावपाचो आसा, हो इतलो एरियस स्पीकर जर रिकवरी जाल्लो ना म्हाका तरी दिसना की येदी हायक करपाची गरज आसली कशी. कित्याक हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवन कशेय भशेन बेग्यांच्या बेग्यान हे सगळे एरियस जो आसा तो रिकवर करपाचो आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे रेवन्यूक आनी लोकांक खंय ना खंय फेसिलिटी आयज इतल्यो म्हारगाय वाडलेली आसा तितून खंय ना खंय फेसिलिटी मेळपाची गरज आसा. स्पीकर सर फुडें वयताना हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता जो मिटर रिडरांचो इशू आतां तुमच्या फोंडा स्पीकर एक 5 मिनटां दिया स्पीकर सर. फोंडा डिविजन 10 हांगा स्पीकर सर मिटर रिडर्स आसा. आतां तेंचे टी डी टी ए आनी डी ए हो जो आसा 2015च्यान पेंडींग आसा. बाकीच्यो सगल्या स्टेशनांचे क्लियर जाल्ले आसा आनी 2000 म्हटल्यार 2022 तुमी ते बंद केले. ओके, टी ए आनी डी ए दिवपाचें बंद केलें. पण फोंडा सब स्टेशन आतां कितें आसा स्पीकर सर, तांकां तुमकां एरिया लागता स्पीकर सर ती, कित्याक तांकां सब स्टेशन डिविजन 1 आसा, डिविजन 2 आसा, सब डिविजन 3 आसा. आतां सब डिविजन तुमकां एक लागता तितून आनी तांकां स्पीकर सर प्रॉब्लम कितें जाता, 8 किलोमिटर रेडियस आसता, एक 8 किलोमिटर रेडियसान तांकां भोंवचें पडटा. आतां वयता नाल्यार मोटरसायकल, तुमची एरिया तुमकां खबर आसा केदी व्हडली एरिया आसा ती, आनी हे एरियान मोटरसायकलीन भोंवता आनी टी ए मेळना, तांकां बोल्सांचे पयशे घालचे पडटा, एवरी डे तांकां पेट्रोल आपणाचें घालचें पडटा आनी तांकां परत येवचें पडटा. आतां हे कंटिन्युअसली ते करीत आसा. 2015च्यान तेंच्यांनी बिलां बीन सगळीं सबमीट केल्या, मात आजून पर्यंत स्पीकर सर ते क्लियर जावंक ना. सो हें क्लियर बेगीनच्या बेगीन करचें. 2015च्यान उरलां, आतां ते 2022 ह्या सालांतल्यान तुमी तेंचो टी ए आनी डी ए जो आसा तो बंद केला मिटर रिडरचो. बाकीच्या ऑफिसरांक तुमच्या जेई ए तांकां बाकीच्यांक आसा, बट मिटर रिडर जे घरा घरांनी भोंवता विथीन the radius, तुमचो रूल आसा की 8 किलोमिटराचो रेडियसा भितर okay, but out of 8 kilometre तेच्या भायर जेन्ना वयता तेन्ना खंय ना खंय तांकां मेळपाक जाय टी ए आनी डी ए जो आसा तो, कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रॅवलिंग एलावन्स म्हणल्यार आतां बस फेर म्हणटा तुमी, बस फेर जो आसा ते बसीन काय वचपाक शकना, घरा घरांनी भोंवतले, थोडे कडेन बसी पासून ना, सो तांकां मोटरसायकलूच घेवन वयचें पडटा. सो हे एलावन्स म्हाका दिसता परत चालू करपाची खूब गरज आसा आनी मिनिस्टर ते करतलो अशी आमी अपेक्षा करता, कित्याक ते खंय ना खंय ते जे लोक आमचे जे मिटर रिडर आसा तांकां फेसिलिटी मेळपाक जाय. स्पीकर सर फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना पावर थेफ, आतां पावर थेफाचे आतां रिसंटली एक इन्सिडंट जाल्लो मोपा आनी थंय एक बंगल्याक 4 मजलेचो बंगलो, तेका पावर थेफ म्हणून धरलो, ऑलमोस्ट 6 लाखाची कितें 6.48 लॅक्साची फायन मारली तेका. आतां अशें पावर थेफ जावपाची गरज न्ही, अशें ट्रॅक दवरपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां डिपार्टमेंटान पावर थेफाचे ट्रॅक दवरपाक जाय आनी जेन्ना लॉस पळयता आमी पावर थेफाचे लॉस पळयता, म्हाजे कडेन स्पीकर सर एक एल क्यू आसा, त्या एल क्यूआन स्क्रॅप यार्ड्स आतां रिसंटली म्हाका दिसता स्क्रॅप यार्डाचेर थोडे एक्शन घेतल्या, मात तितून फक्त फक्त 15 स्क्रॅप यार्ड्स आनी 37 लॅक्स रिकवर जाला. आतां हांव मुद्दम सांगपाक सोदता एज पर 2 मिनटां स्पीकर सर, एज पर जो एल क्यू आसा, जो हेंचो रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचो आसा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोनूय धर, तितून 375 स्क्रॅप यार्ड्स आसा म्हणून घातल्या. आतां हे आनी कितलेशे मायजूय आसतले ते सोडून दिया, पण 375 हेंकां डॉमेस्टीक हें आसा आनी तितूनच्यो 15 म्हणजे 15ूच तुमी एक्शन घेतल्या, बाकीच्या हेंचेर कोण घेतलो? कित्याक ते कमर्शियल यूज करता, पावर कमर्शियल यूज करता स्पीकर सर. आनी अशे बाकीचे कितलेशे आसा आनी तेंची लिस्ट आमचे कडेन आसा कितलेशे, ती सेपरेट आसा, पण हे स्क्रॅप यार्ड जे स्पेसिफिकली सांगता की हेंचेर एक्शन घेवपाची खूब गरज आसा आनी तेंची जी लिस्ट तुमकां डायरेक्ट मेळटली 375 हेची डायरेक्ट तुमकां लिस्ट मेळटली, तेंचेर सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाची आनी तांकां कमर्शियल पावर सप्लाय जे करून रिकवरी आतां 37 लॅक्स रिकवरी हांगा जाल्या, थंय आनीक रिकवरी जातली, कित्याक कितली तुमी चिंता कितली रिकवरी जातली. सो म्हाका दिसता कमर्शियल तांकां करून घेवपाची. स्पीकर सर तशेंच बाकीचे कितलेशे जाणांचे पावर थेफ जाल्या तेजी कंप्लेनी आनी रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑलमोस्ट 76 केसीस आसा, 72.48 लॅक्स हे ह्या केसींचेर आसा. स्पीकर सर जेन्ना आमी लास्ट जो म्हाजो डिमांड घेता स्पीकर सर तो म्हणजे new and renewable energy demand number 76. Speaker sir demand number 76 जे इलेक्ट्रॉनीक ईव्ही आसा, आतां ईव्ही ज्यो आसा ते ईव्ही प्रमोशन आमी करता आनी डिपार्टमेंटाचे थ्रू सस्टेनेबल मोबिलिटी हो जो प्रोग्राम आसा तेका खूब आमी प्रोत्साहन दिता. मात एक कंप्लेन म्हाका दिसता मिनिस्टराकूय येयल्ली आसा, जे म्हणजे ईव्ही ज्यो स्कुटर आसा मॅन्युफॅक्चर आसा ते टायमली तांकां सर्वीस सारकी प्रोवायड करिना आनी मॅन्युफॅक्चरींग डिफेक्ट्स हे खूब येता आनी तांकां रिप्लेसमेंट सारकें करिना. सो म्हाका दिसता ते कंप्लेनींचेर मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक आमी समज जेन्ना प्रमोट करता तेन्ना तांकां खंय फाटीं उरपाक जायना. स्पीकर सर तशेंच आमी सोलार पॅनल्स हे आमी टोटल फेल जाल्ले आसा गव्हर्मेंट बिल्डिंगेंत घालपाक, टोटल फेल. आतां आमच्या सभागृहांत बसून सोलार पॅनल्स घालपाक जाय आसले, मात ते आजून पर्यंत घातलेले ना. आनी कितलेशे गोंयांत बिल्डींग, एकूच मिनट, कितल्योश्यो गोंयांत बिल्डिंगो आसा स्पीकर सर, त्यो बिल्डिंगेंक सोलार पॅनल्स घातलेले ना. आनी म्हाका दिसता एश्युरन्स आसलें की गोंयभरांतल्यो आमी एक सेक्शन वायज आमी गोंयभरांतल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंगो आसा तितून आमी सोलार पॅनल्स घालतले. हे टोटल फेलियर जाल्लो आसा डिपार्टमेंटाचो in terms of renewable energy. Speaker sir आमच्या एक प्रोपोजल आसा नावशी गांवाचो फिशरीज विलेज आसा तेजो street lights solar street lights म्हणून घातलेले आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराक पावला तो प्रोपोजल मातसो बेग्यानूच करून घेवचें, कित्याक नुस्तेकारांक आमकां खूब फायदेमंद ठरतलो. आनी स्पिकर सर, लास्ट आमचे जे एनकरेजमेंट म्हणल्यार लोकलांक आमच्या एनकरेज करपाक जाय, ताका लागून सोलार हें हाडलेलें, सबसिडीज दिताले सोलाराक जावं हेका, म्हणजे ही रिन्युएबल जे इवी बायक्स आसा तांकां. सो आजून पर्यंत त्यो टायमली मेळना, लेट जाता. आनी last speaker sir, EV infrastructure. आतां इवी इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हटल्यार कितें, चार्जींग युनिट्स जे आसा, आतां म्हाका LAQ गावल्या त्या प्रमाणे ऑलमोस्ट 40 आमी गोंय सरकार जो आसा तो चार्जींग स्टेशन करपाक सोदतलो, तितूनची 30 जाल्ली आसा. आतां ती 30 आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावंक ना, तेन्ना अंडर प्रोसिजर आसा. ती प्रायोरिटीचेर म्हाका दिसता करपाक जाय, कारण आतां इवी जेन्ना आमी म्हणटा गोंयभरान इवी आतां कितलीं स्टेशनां येवपाक जाय, हांगा फूल लिस्ट दिल्ली आसा इवी स्टेशनांची, पूण आजून पर्यंत म्हाका दिसता फक्त 2 कडेन आसा. सो ही बेग्याच्या बेग्यान कंप्लीट करपाची ही मागणी करता. आनी खंय ना खंय आमी इलेक्ट्रॉनीक जेन्ना इवी प्रमोट करता तांकां सबसिडी टायमली डिलिव्हर जावपाक जाय. चंद्रकांत शेट्ये. स्पीकर सर, आज हांव उबे रावला ते आजच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी अपोज the cut motion. सगळ्यांत पयलीं हांव मंत्र्याचे हांव धन्यवाद म्हणटा की आमचे अडवलपाल गांवाचे जे अंडरग्रावंड केबलिंगाचे 11 कोटीचें काम आसलें ते तेणी लास्ट इयर घेतलें आनी तें काम चालू आसा. एकूच रिक्वेस्ट आसा तांच्या इंजिनियराक, ती तांच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें, हे जेन्ना काम घेता, काम करता तेन्ना ती लोकल लिडर्स, पंच, सरपंच तांकां कॉन्फिडन्सान घेवचो आनी तो जो रस्तो फोडटा ते रिइन्स्टेटमेंट आसा ते मातशें सारकें करपाचें. स्पीकर सर, आमचे म्हज्या मतदारसंघात बिचोले सिटीन अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा, अडवलपाल जाल्लें आसा, साळ गांवान जाल्लें आसा, मेणकुरे आतां उरला तो लाठंबार्से आमची व्हडली पंचायत. सो म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक आनी हाका चीफ इंजिनियराक की जाता तितले बेगीन तांच्यांनी तो एस्टिमेट करून फुडल्या 2 वर्सां तें काम underground cabling of 11 kV line लाटंबार्सेचें करपाचें. एक्चुली डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता, खूब पयशे मोडटा, कोट्यांनी पयशे मोडटा, पूण तरी पूण खुबशे फावटी there is a fluctuation, लायटीचो प्रॉब्लेम जाता आनी हें जावपाक खूब कारण आसा. एक कारण म्हज्या मतदारसंघा आसा तें म्हणजे ती 33 kV जी ओवरहेड केबल आसा जो आमकां थिवी स्टेशना वयल्यान आमच्या बिचोले लामगांव सबस्टेशनाक येता आनी साळ सबस्टेशनाक येता आनी हो जो केबल येता तो मदीं झाडां आसा, दोंगर आसा, हितूंतल्यान पास जाता. सो त्यामुळे तो तो केबल मातसो सुद्दां डॅमेज जालो जाल्यार सगळीच लायट वता आनी ती मागीर लायट येवपाकूय वेळ लागता. सो त्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट आसा की तो 33 kV cable underground घालचो. म्हाका खबर आसा ताचो कॉस्ट खूब आसा, हांव मिनिस्टरा कडेन डिस्कस केला, पण आमकां लोकांक बरी सर्विसी दिवपाकूच जाय. सो असली डिसिजनां घेवचीच पडटली. सो तो 33 kVचें काम करपा जाय. स्पीकर सर, आमची लाटंबार्से इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, ते लाटंबार्से इंडस्ट्रियल इस्टेटाक बेजीक ट्रान्सफॉर्मर, उदकाचो इशू सगळो सॉल्व जाल्लो आसा. आनी लास्ट इयर आमचे चीफ इंजिनियर आसले मिटिंगेक, आमचो MD IDC आसलो, मिनिस्टराक हांवें इन्फॉर्म केल्लें तेन्ना IDCन एक प्लॉट तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केल्लो, 1 वर्स जालें. आनी तेन्ना प्रॉमीस केल्लें की electricity under central government scheme RDSS scheme की थिंगा सबस्टेशन करतले, जाता तितले बेगीन तें सबस्टेशन सुरू करा, कित्याक आतां तो ऑलरेडी प्लॉट एलॉट केल्ले आसा. जर खंयची फॅक्ट्रीन जर आतां काम सुरू केलें जाल्यार टेम्पररी तांकां लायट आसा, पण एकदां कंपनी सुरू जाली की तुका डेली वर्क करपाक ते लायटीचेर जावचें ना. सो त्या खातीर तें सबस्टेशन जाता तितले बेगीन तांच्यांनी सुरू करपाचें. एक्चुली डिपार्टमेंट इतली कोट्यांनी कामां करता. लास्ट 1.5 वर्स चीफ इंजिनियराक खबर आसा, चीफ इंजिनियर आमचो सदांच बरो काम करता. In fact chief engineer full team बरी करता. आमचो जो एग्जिक्युटीव इंजिनियर सामंत आसा, आमचो AE Sameer आसा, एकदम बरो भुरगे, म्हणजे एकदम बरें काम करता. पण समवा हो स्ट्रीट लायटचो इशू आसलो, आतां सादो इशू आसता अडोलपाल गांवांत वयतना महिंद्रा टू गांव थंय स्ट्रीट लायटाचो इशू आसलो, तो कितलेशे दीस टायम लागता. हांव परत परत डिपार्टमेंटाक जर खबर काडली जाल्यार ते बजेट रेट क्रिएट जावंक नासले. म्हाका दिसता स्ट्रीट लायटाक तुमी चार्ज करता, तो बजेट रेट जावंक नासलो, त्यामुळे खुबसो तो डिले जाला. आतां खंय मेणकूरच्या गांवाचो, मेणकुरे आनी धुमाशाचो स्ट्रीट लायट जाल्लो आसा, कृष्णानगर थिसलो एक 22 लाख करून स्ट्रीट लायट जाल्लो आसा, पूण अजुनय खंय तरी हे स्ट्रीट लायट जे सुरू आसा ते करून दियात. की लोकांक कशें आसता, जे बारीक बारीक इशू जे कॉस्ट इनवॉल्व आसता, लोकांक कॉस्ट कितलो इनवॉल्व इम्पॉर्टंट ना. लायट दिसली काय जाली, लायट अनइंटरप्रेट मेळ्ळी काय जाली, तांकां ती कशी मेळटली ही. आनी आतां आतांच जशें आमचे ऑनरेबल MLA Digambar सरान सांगलां की लोकांचे आज हें वाडलां, डिमांड वाडला. आनी आमचो जो हे सेकेंडली आमचो लामगांव सबस्टेशन आसा ताची जी कॅपॅसिटी आसा ती वाडूंक जाय, कित्याक आतां डेफिनेटली घरां वाडलेली आसा, लोक आयज एप्लायन्सीसय खूब घरान यूज करता, आमी ते तांकां काय हें करूं शकना. आमी प्रत्येक फावटी न्ही डिजास्टर मॅनेजमेंट मिटींग म्हणून घेता पावसा पयलीं आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी इनवॉल्व करता आनी ते कितें करतात, ते मदीं ब्रेक घेतात पावसा पयलीं आनी कामां करतात. पण इशू कितें आतां, पयलोच पावस पडलो काय लायट ना, मागीर लोकांचो डावट येता, हे प्री मॉन्सून काम केलां तरी कितें डिपार्टमेंटान, डिपार्टमेंट काम करता, I do understand, झाडां खूब खूब आसतात, थोडे लोक झाडां कट करूंक दिनात, पण हांव कितें म्हणटा, हे प्री मॉन्सून टायमाक जेन्ना ती झाडां बी तुमी बेंदतात रस्त्या सायडली, ती मातशी ती बेंदून घेयात, कित्याक नाजाल्यार कशें आसता, पयल्याच जर पावसाक बी लायट वचोंक ना जाल्यार लोकांचें आतां कशें आसा, अर्दे वर सुद्दां लायट ना, लोक कितें करतात, रातच्या 2 सुद्दां लायट ना जाल्यार फोन करतात, आमी केन्ना केन्ना फोन घेता, आपूण सांगता म्हणून वोगी रावतात, सकाळी मॅसेज घालतात तुका फोन केलो आनी अर्द्या वरान लायट येयली, बाबरे ते काम करतच आसतात तुमचे. रातचो जो स्टाफ दवरतात, परवाच एक सांगता, सबंद रात तेंची सकाळी म्हाका कंप्लेन, सबंद रात आमकां लायट ना आनी काम आसलें 5 मिनटाचें, सकाळी येयलो म्हाका ते कितें फ्यूज बदल्लो आनी लायट येयली, तांचें इतलेंच म्हणणें लोकांचें आसा कितें, ते स्टाफ 2-3 आसता कमी, ते बाबडे कशे येतले, आनी तुमी स्टाफ सांगता आपणाक, आनी ते स्टाफाकूय पळोवचें पडटा, जी इमर्जन्सी आसा ती पयलीं धांवचें पडटा, or some severe problem. So मातसो सर स्टाफ तुमी हाचेर आमच्या सब स्टेशनाचेर वाडयात, तुमी वाडयल्ले आसात, साळांतले सब स्टेशनाक तुमी फूल फ्लॅज स्टाफ हें करात सर, तुमी केल्ले आसत काम. सगळ्या म्हाका दिसता खुबश्या आमदारांनी उलयलें, पोरूं सर आमी ह्या हावजान डिमांड केल्लें ते एरियल बंच केबल तो 145 crore, तुमी कितें तरी कमिटी बसयता आनी आमकां रिपोर्ट बी सांगतात, म्हणजे सांगात आमकां रिपोर्ट, आमकां बरें दिसतलें, आमच्या डिमांडाक उत्तर आयलें अशें दिसतलें, ना आमकां कितें दिसता आमी आपले बडबडटा आनी वता, आमच्या डिमांडाक कांय उत्तर बी ना अशें दिसता. स्ट्रीट लायट इशू सर आजुनय करूं जाय, आमचे ITIच्या ऑपोजीट हावजींग बोर्डान थंय आजुनय थंय त्या रस्त्यार काळोख आसा, म्हणजे 4 दीस पयलीं आसा, कळ्ळें न्ही. सो हो इशू मातसो तुमी सॉर्ट आवट करात, नाजाल्यार चडशे इशू म्हणजे जे ट्रान्सफॉर्मर बी आसले खुबशीं कामां केल्लीं आसात, मेणकुऱ्या गांवांत केल्लीं आसात, कृष्णानगर हल्लीच आमी एक 90 लाख म्हणून म्हणजे 66 लॅक्स म्हणून एक ट्रान्सफॉर्मर आमी हें केल्लें आसा, खुबशीं कामां केल्लीं आसा. आनी ह्या फावटी तुमी म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं हांव डिमांडान म्हटलें त्या ट्रान्सफॉर्मराक कवर घाला, सगळ्या ट्रान्सफॉर्मराक कवर घातलेलें आसा आनी म्हणजे रियली पब्लिकेक प्रोटेक्ट केल्लें आसा. म्हणजे कशें हें डिमांडान घातलें काम जालां बरें दिसता, तशेंच आमकां तें एरियल मनशाचें मातशें कितें तें सांगात डिमांडान घातलेलें म्हणून, कळ्ळें न्ही. Yes sir, yes. आनी चडशीं कामां जाल्लें, thank you sir, तुमी सदांच हें करतात, thanks for the हें फूल हें ना, पण तरी न्ही रेगुलर मातशी लायट दिवपाचें लोकांक पळयात, लोकांक आतां आज कशें पाशे आसना, लोकांकच न्ही कोणाकच पाशे आसना आयज, कळ्ळें न्ही, लायट उदका कडेन लोक कॉम्प्रोमायज करनात, कळ्ळें न्ही. सो त्या खातीर तुमचें डिपार्टमेंट अजून आनी एक मेन इशू आसा, वता वता आमचे लायन हेल्पर भाव ते रात दीस आपलो रिस्क घेवन काम करतात, आनी हल्लीच एक इन्सिडंट जाल्लो, चीफ इंजिनियराक खबर आसा, म्हज्या मतदार एक्चुली तो मतदारसंघातलो भुरगो, मयाचो भुरगो लायन हेल्पर, आनी तो म्हज्या मतदारसंघान हावजींग बोर्डान तो इशू जाल्लो आसा. तुमी कितें करतात, तो भुरगो इशू जालो, लोकांचो बोवाळ जाता एज युज्युअल, तुमचे ई बी सगळे येतात, they come on the site, assurance जाता आनी तुमी तांकां दिसता कितें पयशेय दितात. म्हजो प्रश्न कितलो आसता, हो जो लायन हेल्पर भुरगो आसता, if you notice, कित्याक हांव 2-4 इन्सिडंट्स पळयलो, आमचो अडोलपालच्या एका भुरग्याचो जाल्लो, म्हाका दिसता मांद्र्याचो एका भुरग्याचो जाल्लो, they are usually from the age of 25 ते 45 आसता. कन्सिडरींग कितें आसता, हो भुरगो म्हाका दिसता एज तेची खूब कमी आशिल्ली, प्रेमेंनी 35 इतली आसली. सो त्यामुळे ह्या भुरग्याचें कितें जाता, तो भुरगो एक्सपायर जालो, ताच्या घरान जी बायल आसा आनी असो 35 म्हणजे तेची भुरगीं आसतलीं 5 ते 10 वर्सांची, तुमी 25 लाख दितात काय what ever तुमी अमावंट दितात, तातूंत ताचें कितें जातलें, त्या धाकट्या भुरग्यांचो अभ्यास म्हणजे एज्युकेशन आसा. सो हांव कितें म्हणटा सर, तुमी तांचे जे म्हणजे फॅमिली हार्नेस केसीचेर घालतात, तुमी त्या रुटीन लिस्टान गेले न्ही, ताका खूब वर्सां लागतात त्या हार्नेस केसीस. आतां जर कोणी हार्नेस केसीस नांव घालत जाल्यार 650च्या वयर वतलो. You have to form a different scheme, नाल्यार तुमची डिपार्टमेंटाची आनी ताच्या फॅमिली मेंबराक, ताच्या बायलेक किंवा ताचो जर व्हडलो भुरगो आसलो जाल्यार ताका खंय तरी इन्क्लूड करात, म्हणजे ताचो जो हें आसा न्ही, म्हणजे ताचो संवसार चलपाक ताका त्रास जावपाक जायना. आनी युजली लायन हेल्पर म्हणजे तो मातसो ना, मागीर हार्नेस केस जी आसता तिचे सगळे तांकां पेमेंट जावन पेन्शन चालू जाले नंतर डिसिजन घेवपाचें आसता आनी त्या खातीर चड डिले जाता. आनी पेन्शन चालू जाले बरोबर आमच्यान तूं सांगता ते गोश्ट करूं येता आनी ती आमी करता. आनी this particular case it will be done fast. Thank you. ना सर, म्हाका इतलेंच सांगपाचें म्हणजे कितें आहलें, युजली जे हे भुरगे जे लायन हेल्पर आसतात, लायन असिस्टंट आसतात, they usually come from middle class to lower class. So ह्या लोकांचो कसो आसा, संवसार चलपाक तांकां दुसरो कितें सोर्स नासता. तांचो कितें बाबा घरा कडेन कितें बिजनेस आसता, कितें भाटां बेसां आसता. सो त्यामुळे तांची आमकां चड काळजी घेवपाक. सो तांकां तुमी जाता तितलो बेगीन हें करून ताची फॅमिली डिस्टर्ब जायना, स्पेशली ताच्या भुरग्यांक हें जावपाक जायना. सो हो एक म्हजो वता वता तुमकां हें आशिल्लें. बाकीचे I again support the demand and oppose the cut motion. Thank you. माननीय आमदार प्रेमेंद शेट. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावलो आहा. स्पीकर सर, आयज आमच्या वीज खात्याचे आयज डिमांड्स, डिमांड नंबर 76आचेर उलयता आसतना सगळ्या आमच्या आमदारांनी उलयल्लें आसा की वीज खातें सगळ्यान बरें काम करता. म्हाका स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघान जी कामां जाल्लीं आहा त्या बद्दल हांव स्पीकर सर आमच्या ह्या डिपार्टमेंटांतल्या प्रत्येक अधिकाऱ्याचे, प्रत्येक कामगाराचे हांव आभार मानपाक सोदतां पयल्या पयलीं. तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टर हेंचे चडान चड आभार मानता, कित्याक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आमच्या ह्या वीज खात्यान आमच्या मतदारसंघान जालां ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन, ताका लागून चडान चड तेजे आभार मानता. हांव स्पेशली सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा, तितूनसून ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन underground ST cable line Shirgaon, Karapur Sarvan, Chodon आनी मया हे 4 कंप्लीट जाल्ले आसा आनी नार्वे, पिळगांव आनी वन मावळिंग्या कुडचिऱ्या हे बाकी आसा, एस्टिमेट करप चालू आसा. स्पीकर सर, जे आनीक दुसरे हे अपग्रेडेशन इन ट्रान्सफॉर्मर्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर जाल्ले आसा, तशेंच new street light installation, poles नवे घालप, नव्या स्ट्रीट लायट इम्प्लिमेंटेशन करप, हे सगळें काम जें जाल्लें आसा. तशेंच सोलर लायट्स आमच्या सप्तकोटेश्वर नार्व्या म्हणटा थंयसर ह्या गांवान सोलर लायटी तेंच्यांनी दिल्ल्यो, हेका लागून चडान चड आभारी आसा. स्पीकर सर, आमच्या चोडण गांवान चड ह्या वर्सा बॅडली इफेक्टेड जाल्या तर चोडण गांव, चोडण पंचायत. पावस सुरू जाला तेज्या पासून आयज पर्यंत चोडण गांवान सगळ्यान चड पब्लीक इफेक्ट जाल्या तर चोडण गांवची. म्हाका हांगासर सांगपाक सोदता स्पीकर सर की जी चोडण गांवान वीज येता ही खोर्ले गांवांतसून येता, खोर्ले, वाशी आनी चोडण जो शेताचो भाग आसा तितूनसून येणारी लायट हे प्रत्येक फावटी इंटरप्शन जाता, पावर फेलियर जाता आनी ह्या वर्सा तर खुबूच जाल्लें आसा, म्हणून चोडण वासी सामके त्रस्त जाल्ले आसा. हेजेर सोल्युशन म्हणजे स्पीकर सर, आमकां 2012 पासून हो जो मतदारसंघान आमच्या घातलो चोडण भाग, तेन्ना हे तिसवाडी आनी बिचोले हे 2 तालुके आसल्या कारणान आमचें थोडेशें एडमिनिस्ट्रेशन 2 कडेन करचें पडटा. हांवें गेल्या वर्सा सुद्दां मागलेलें स्पीकर सर की चोडण जो भाग आसा तो आमच्या एडमिनिस्ट्रेटीव पार्टाक लागून बिचोलेन घालचो, जेणे करून सगळ्या जो कारोबार आहा तो सगळो बिचोलसून तेजो जातलो. पण आयज अशें आसा की स्पीकर सर, जी आमकां खोर्लेसून लायट येता ही शेतां भातांसून येता कारणाक आमकां थंयसर इंटरप्शन खूब जाता. म्हाजें सजेशन इतलेंच आसा मान्य मंत्र्यां कडेन की जो पावर फेलियर जावंक जायना म्हणून आमकां बिचोले सब स्टेशना कडसून ते तिखाजन चोडण ब्रीज जें आसा थंयसर आमकां एक एसटी केबल घालचो पडटलो, अंडरग्रावंड केबल. तशेंच आमकां थंयसर पावर ट्रान्सफॉर्मर वाडोवचे पडटले बिचोले. जर तर आमकां चोडण भाग हो बिचोलेच्या सब स्टेशनाचेर घातलो जाल्यार तितलें पावर कन्जम्पशन जें बिचोले आमकां जायें तें वाडोवचें पडटलें. म्हणजे 1.5 to 2 megawatts जी आमकां पावर कन्जम्पशन जातलें चोडणा गांवाचें तें आमकां हांगासर बिचोले अशें वाडोवचें पडटलें. म्हणून हें म्हाजें सजेशन आहा स्पीकर सर आनी म्हाजें डिमांड आहा की बेगींतल्या बेगीन हें डिमांड फुलफील करचें आनी जे चोडण वासी आमचे त्रासान पडलेले आहा ह्या वर्सा, आमचे सगळो स्टाफ काम करता, line helpers, lineman, JE, AE सगळे जाण काम करतात, पण असो प्रसंग येता की एक एकदां 5-5 वरां फॉल्ट मेळना. फॉल्ट मेळना तेजें कारण कितें आहा, ही लायनूच सगळी शेतान आसा. दुर्दैवान हें अशें घडचें न्हू म्हणून आमकां हेजेर जो करेक्टीव स्टेप्स घेवपाक जायो तो ह्या वर्सा आमी करपाक जायो. स्पिकर सर, हांव अशें मागता ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालून हें काम बेगींतल्या बेगीन करून घेवचें. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरांचे आभार मानता ज्यांच्यांनी आपल्या प्रयत्नान आमच्या केंद्र सरकाराचे फायनान्स पयसो हाडून आमच्या गोंया खातीर खुबशें काम केल्लें आसा. ताका लागून आमची ही जी कामां आसा सगळ्या मतदारसंघांनी प्रत्येक आयज सदस्य सांगता ही कामां आयज आमची जायत आसा. स्पिकर सर, स्ट्रीट लायटीचेर जेन्ना उलयता आसतना थोडेशे सजेशन आसा. जे एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आमी दिता, खंयची एजन्सी आसतली खंयची तरी, पण ते एजन्सी म्हाका दिसता स्पिकर सर खंय तरी कामाचेर दुर्लक्ष करता. आयज आमी खुबश्या भागांनी जेन्ना भोंवता तेन्ना पळयता की ज्यो लायटी आसता त्यो दिसाच्यो सुद्दां चालू आसता. हेजें कारण कितें तें सोदून काडचें गरज पडटली. स्पिकर सर, आयज आमकां ज्यो त्यो ऑटो स्टार्ट जावपाक जायो, 6 स्टार्ट जाता आनी सकाळीं बंद जाता आपल्या आपूण, हें फंक्शनींग खंय तरी बंद आहा किंवा खंयच्या जाग्यार बरोबर जायना. हेजें कारण कितें आहा तें सोदून काडचें पडटलें. स्पिकर सर, एन्युअल मेंटेनन्स जे आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता तो ते कॉन्ट्रॅक्टर बॉक्स आसता ते सारके ऑपरेट करता काय ना, चलता काय ना, हेजें पळोवपाची जबाबदारी तेजी आसतली. स्पिकर सर, पण ते करिना अशें दिसता म्हाका सर. हेका लागून हांव मानता मागता स्पिकर सर, माननीय मंत्र्यान आनी ऑनरेबल आमचो पावर मिनिस्टर हें करतलो, कित्याक तेंच्या नजरेक जर येयलें खंयचीय गोश्ट तेंच्या नजरेक जर हाडून दिली आमी जाल्यार ते ताबडतोब तेजेर एक्शन घेता आनी आमचे सी सुद्दां तितल्याच प्रमाणे सक्षम आहा. हांव मागता की ही जी इलेक्ट्रिसिटी वेस्टेज जाता, दिसाच्यो लायटी चालू उरता, हांव खूब फावटी जेन्ना वयता तेन्ना फोन करून जेई एईंक सुद्दां सांगता की अश्यो अश्यो अशा स्पॅनाचेर लायटी चालू आहा म्हणून. हें न जावचें म्हणून जे एन्युअल कॉन्ट्रॅक्ट दिता, मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट दिता, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मातसो टायट करची गरज आसतली. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आतांच आमच्या ऑनरेबल मेंबरान सांगलें बिचोले एक्सिडंट जाले हे दोनूय भुरगे, म्हणजे गेल्या वर्सा आनी त्यान वर्सा हे दोनूय भुरगे आमच्या मये मतदारसंघाचे आसले. स्पिकर सर, हे लायनमॅन जे दुर्दैवी तेंचो काम करता आसतना मृत्यू जालो, ह्या दोनूय लायनमॅनांक कॉम्पेन्सेशन आमच्या सरकारान दिलेंच. पण स्पिकर सर, हे कॉम्पेन्सेशन फक्त तेंचे रोजी रोटी चलपाक लागून मदत कशी, पण हांव मागता स्पिकर सर आनी म्हाजें स्ट्रॉंग डिमांड आसा की जे दोनूय लायनमॅन आमचे ऑन ड्युटी पिड्यार जाले, दुर्घटना जावन पिड्यार जाले, ह्या दोनूय लायनमॅनांच्या फॅमिली मेंबरांक ताबडतोब तांकां कॉम्पेन्सेटरी जॉब मेळपाक जाय. स्पिकर सर, आतांच मंत्र्यान सांगलें कायदो जो आसा तो सांगलो, पण कायद्यान एखाद्या जर समजा बदल जरी करचो पडलो जाल्यार हो बदल करचो अशी हांव मागणी करता. स्पिकर सर, कित्याक ही हे जे यंग भुरगे दोगूय जाण जे एक्सिडंटान मेले तेंच्या घरच्या मेंबराक, तेजे बायलेक जावं तेज्या भुरग्याक हो जॉब ताबडतोब दिवचो अशी हांव मागणी करता. स्पिकर सर, स्पिकर सर, काही भागांनी स्टाफ कमी आहा हेजी नोंद आमच्या सिनियर ऑफिसरांनी घेवची पडटली. आमचो मतदारसंघ जोग्राफिकली मोठो आसा, हांगासून रायबंदरसून सुरू जालो तो महाराष्ट्राक तेंकता आनी अशा भागांनी कितें जाता, जे सब स्टेशनाचेर जो स्टाफ आसता तो स्टाफ खंय तरी कमी पडटा आनी रातच्या एखाद्या टायमार मागीर खंय तरी स्टाफ जो एलोकेट केल्लो आसता तो सगळ्याक भोंवता भोंवता एक 2-3 जागा उरता आनी लोक मागीर विचार करता तांच्या बद्दल वायट, हे आपले स्टाफ मुद्दाम येयना दिसता असो असो एक तांकां समज जाता. पण एक्चुअल कितें आसता फॅक्ट की तो कामान दुसऱ्या खंय तरी व्यस्त आसता आनी दुसरे तिसरे कडेन वचपाक पावना, म्हणून थोडोसो स्टाफ जो आसा तो तुमी रुरल एरिया पळोवन हे सगळें स्टडी करून तुमी स्टाफ जो वाडोवपाचे आहा ते स्पिकर सर थोडें काम करचें पडटलें. स्पिकर सर, न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना हांव सांगपाक सोदता स्पिकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान आमकां बायोगॅस डेवलपमेंट प्लॅन ए असो म्हणून एक प्लॅन दिल्लो आसा आनी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत जे रुरल एरिया आसा आनी ह्या रुरल एरियेन बायोगॅस तयार करपाची जी एक स्कीम आसा ती कार्ड डंक म्हणजे शेणा पासून ही बायोगॅस आमी तयार करूं शकता. स्पिकर सर, तशेंच दुसरें non conventional power generation biomass अशें एक स्कीम आसा. ही स्कीम म्हणजे कशें गांवांत कचरो खूब आसूंक शकता. हो बायो मास जे आहा तेज्या पासून गॅस तयार करपाची ही एक स्कीम आहा. तशेंच special compensatory plan for schedule caste, schedule tribes ह्यो स्किमी आसा. स्पिकर सर, हांव मागता, तशेंच integrated rural energy programme scheme, ह्यो स्किमी आसा, पण ह्यो स्किमीचें न्हू थोडेशें प्रमोशन करप गरजेचें आहा. स्पिकर सर, ह्यो स्किमी लोकांक खबर ना, पूण हांव मागता माननीय मंत्र्यां कडेन आपले स्टाफ धाडून, गेडाचे स्टाफ धाडून ह्या स्किमी बद्दल लोकांक एनलायटन करचें, जेणे करून ती स्कीम कशी घेवपाची, सरकारा कडसून हेजी उपलब्धता कशी घेवची, हेजी थोडीशी माहिती कळत जाल्यार लोक फुडें सरतले. स्पिकर सर, परत एकदां वीज खात्याच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे, मान्य मंत्र्यांचे, तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे आभार मानून ह्या डिमांडांक सपोर्ट करता. Thank you speaker sir. माननीय आमदार जीत आरोलकर. Speaker sir, I rise to support the demand moved by the Honorable Minister for Power and oppose the cut motion moved by the opposition. Demand number 76, electricity. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणूंक सोदता, कित्याक आमच्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स पावर डिपार्टमेंटान घडोवन हाडल्यात, जेणे करून सबस्टेशन मांद्रे जो विदीन 1 इयर तुमी कंप्लीट करून तो सक्सेसफुली सुरवातूय केली. तशेंच अंडर केबलिंग मेजर विलेजीस म्हाजे कवर केले. सो तेका लागून परत एकदां धन्यवाद तुमचे. म्हाजे कांय डिमांड्स आहात. पयलीं म्हटल्यार पावर कट डावन. हे अंडर केबलिंग जे जे एरियांनी केला थंय पावर कट डावन चडशे रिपिटेडली ना, म्हणजे बरे भशेन थंयसर पावर सप्लाय आसा. पूण काही भागान, म्हणजे स्पेशली तुये तुये विलेजीन, तुये पंचायत क्षेत्रान जे अंडर केबलिंग जावंक ना आनी गेले 15 दीस कंटिन्युअसली, म्हणजे काल सुद्दां राती रातच्या फांतोडच्या 3 लायट गेल्या आनी सकाळ मेरेन लायट ना. म्हणजे प्रत्येक दिसा लायट वचत आहात. डिपार्टमेंटान ऑफिसरांक विचारलें जाल्यार ते सांगतात की कंडक्टर फॉल्टी आहा. जर ते फॉल्टी आहा ते बेगिनात बेगीन दुरुस्त करून घेवचे आनी तो जो तुये हॉस्पिटल टील सोणये टील आरोबो ब्रिज हे अंडर केबलिंग बेगिनात बेगीन करून घेवचें. एस्टिमेट बीन सगळो रेडी आहा, तो जाता तितले बेगीन सुरवात करचो. तशेंच अंडर केबलिंग पाली आनी केरियन उरल्यात, हे 2 विलेजीस उरल्यात. जर हे 2 विलेजीस जर कंप्लीट जाले म्हाका दिसता तेचो एस्टिमेट रेडी आहा आनी हे दोन तिनूय विलेजीस जाले जाल्यार एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सी आमची सगळ्याक अंडर केबलिंग जातलें आनी पावर कट डावन जो परत परत जाता तो आनी जावचो ना. स्पिकर सर, आमकां गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्टाफ इनक्रीज करपाची. लायन हेल्पर तुमी फाटल्या दिसांनी घेतल्यात, ते बऱ्या पैकी कामूय करतात, स्टाफ सफिशियंट आहा, पूण बाकीचे लायनमॅन, मिटर रिडर आनी हे इतर आहात ते मातशे वाडोवपाची गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. तशेंच वेहिकल्साची गरज आहा. स्पिकर सर, तुये सबस्टेशन इलेक्ट्रॉनीक सिटीन जे सबस्टेशन घातला तो बेगिनात बेगीन फंक्शनींग करपाची गरज आहा. जे कित्याक तो सबस्टेशन फक्त EMC तुवें EMC खातीरूच ना, पूण तो सरावंडींग जे दोनूय विलेजीस लागता, विर्नोडा आनी तुवें विलेज, हे दोनूय ते सबस्टेशनान कवर करतले, जेणे करून लोड जो पावराचो आहा ह्या 2 विलेजींक येता तो रिड्यूस जावन फुडें आमच्या बाकीच्या विलेजींक मेळटले. सो तो बेगीन रिक्वेस्ट करता तुमकां की बेगिनात बेगीन तो सुरवातूय करचो. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट, गेल्या वर्सा तुमी आयकले आसतले कितले आमची एसेंब्ली चालू आसली तेन्ना लायन हेल्पर आमचे 2-3 जाण विर्नोडचो, तसोच केरीचो आनी मोरजेचो हे लायन हेल्पर आमच्या मदीं ना जाले ऑन ड्युटी. सो म्हाका दिसता तांकां आमी एश्योर केल्ले 3 म्हयन्यांनी तेंच्या फॅमिलीक जॉब मेळटले, पूण आजून पर्यंत ते मेळोंक ना. सो ते मातशे नोट डावन करून घेवचे, कित्याक 2-3 फॅमिली अशे आहात की तेंची भुरगीं खूब धाकटी आहात, 2 वर्सांची 3 वर्सांची भुरगीं आहात आनी तांकां सोर्स ऑफ इनकम आनी कांय ना. सो तुमचें कंपेन्सेशन कितें आहा तें तुमचें मेळटलें, पूण तांकां कितलें म्हणजे तेंची भुरगीं व्हडलीं जावपाक, तांकां शिकोवपाक जाय, तांकां कॉलेजीक धाडपाक जाय, मागीर ती कामाक लागतली. ते म्हणसर जो तुमी फंड्स तांकां जे दितात कंपेन्सेशन ते तांकां पावचें ना तेंच्या शिक्षणा पुरती सुद्दां. आयज तेंच्या घराची परिस्थिती सुद्दां सारकी ना, म्हणजे घर बांदपाक पत्र्यांनी एक आहा केरी, तो पत्रे सुद्दां सारके ना, कापेती घालून हें करता. सो अशी परिस्थिती आहा म्हणून तुमी आमकां कमीट केल्ले 3 म्हयन्यांनी तांकां जॉब मेळटले, सो ते खंय तरी कन्सिडर करून बेगिनात बेगीन तांकां न्याय दिवचो. Speaker sir, एरियल बंच केबल हे वचत ते बंद पडलेले आहात आनी नॅरो रोड आसा थंयसर बंच केबल ते सकयल देंवलात आनी ट्रॅफीक जेन्ना म्हणजे जर ट्रक वयता ना व्हडली गाडयो बस वयता जाल्यार ते तुजे बंच केबल ते व्हेकलांक लागता. सो बेगिनात बेगीन ते काडून घेवचे. तशेंच जे अंडर केबलिंग जे जितले 11 kV under cabling केला म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेजर विलेजीस कवर केला थंयसर पोल्स जे आहात 11 kVचे ते आजुनूय काडूंक ना. सो ते बेगिनात बेगीन काडचे कित्याक आतां एक वर्स जायत येयलें हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप घेता. रिव्यू मिटींग 3-3 म्हयन्यांनी आमचे आसतात पूण ते काडटा म्हणटात एस्टिमेट करता म्हणटात. हांव कित्याक लागून सांगता आयज चोपड्या टू केरी रोड वायडनींग आनी हॉट मिक्सिंग जावपाचें आहा आनी ते तुमचे पोल येतले मदीं रस्त्यार तो बेगिनात बेगीन ते काडून घेवचे. तशेंच उदक अंडर केबलिंग सांगला तुया विलेज आनी पालया केरी ते बेगीन अंडर केबलिंग टेंडर आवट करून ते कामूय सुरवात करपाक जाय कित्याक एंटायर आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग. सो सो तेका लागून कित्याक आतां रोडाचें काम जावच्या पयलीं हें तुमचें काम कंप्लीट जावंक जाय ना जाल्यार कितें जातलें परत तुमी रस्ते खणटले आनी परत लोकांक त्रास जातलो. Speaker sir, new 220 kVA substation at Tuem ह्यो म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी टेंडरूय अफलोड केल्लो आनी म्हाका खबर ना कित्याक लागून रिजन मागीर तो सरकारान कॅन्सलूय केलो. आनी तेच्या उपरांत जेन्ना हांवें म्हाका दिसता 15 तारखेक LAQ 10A हांवें मागलेलो तेचेर म्हाका तुमी रिप्लायूय दिला की तो सरकारान कॅन्सल करचो पडलो पूण तुमीच रिप्लायाचेर दिल्यात ती की पेडणे तालुक्यांत गरज आहा कित्याक मोपा एअरपोर्ट आहा आनी कितलेशेच प्रोजेक्ट्स येवपाचे आहात आनी पावर सप्लाय व्हेरी लो जातली जर हे प्रोजेक्ट्स येत जाल्यार. सो हे रिप्लायूय दिल्या तुमी आनी तुमी तेचेर रिप्लाय दिल्या की एस्टिमेट बीन सगळें रेडी आहा. सो ह्यो बेगिनात बेगीन तुमी सुरवात करचो जेणे करून फ्युचर म्हणजे आतां पावर सप्लाय आमची बरी आहा वायट ना पूण फुडें नेक्स्ट 5 to 10 years आमच्या लोकांक त्रास जावंक जायना जेणे जर आतां ह्यो प्रोजेक्ट घेत जाल्यार फुडें फ्युचराक बरें पडटलें. Speaker sir, one time settlement तुमी स्कीम हाडलेल्या ती खंय तरी बंद केल्या आनी ते वन टायम सेटलमेंटाचेर खूब जाणांक फायदो जाल्लो आहा. काही लोक उरल्यात अजून पर्यंत ते जर तुमी सुरवात परत एकदां करशात शॉर्ट पिरियड तुमी दिशात 1-2 म्हयने आनीक जाल्यार खुबश्यांचे डिफिकल्टीज सॉल्व जातले. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, तुमचे टेलिफोन ऑपरेटर्स जे आहात आयज म्हाका दिसता तांकां तुमी ट्रेनिंगेक धाडपाची गरज आहा कित्याक जेन्ना कोणी रातचो जर फोन मारीत जाल्यार मागीर ते कितें खंयच्या खंय कितें रिप्लाय दितात आनी मागीर आमकां रातचे 12-1 फोन येतात मागीर खंयच्या खंय उलयतात आनी खंयच्या खंय व्हांवतात मागीर गोश्टी ते. सो ताका लागून टेलिफोन ऑपरेटर आहा तांकां ट्रेनींग दिवपाचें पोलायटली कशें लोकां कडेन उलोवप आनी तेंचे कडेन इंटरेक्ट कशें करप हे गरज आहा तांकां हें करपाची. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार आयज आमच्या एंटायर पेडणे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी एकूच जेई आहा आनी तेचेरूच आख्खो लोड पडटा. सो तेका लागून तो स्प्लीट करपाची गरज आहा. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी 2 भागांक 2 जेई आमकां गरज आहा म्हणजे एकूच आहा थंय एडिशनल आनी एक जेई आहा. स्पीकर सर, परत एकदां हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टराचे की तेंच्यांनी हे बऱ्या पैकी आमचें काम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी केलां आनी हांव जे डिमांड आहा मूव केल्या तेका सपोर्ट करता. Thank you. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support the cut motions we have moved. Speaker sir, आज demands आसा electricity, demand number 76, आनीक non-conventional energy, demand number 86. हे demand, Speaker sir, एक व्हडले सिनियर राजकारण्याचे डिमांड्स जो पावर मिनिस्टर आज आसा हो ह्या सभाघरांत 25 वर्सां ताणें कंप्लीट केल्ली आहा. तो जून 1999 पयलें ताजें सेशन आशिल्लें. आतां आमी ऑगस्टान आहा म्हणल्यार ताजी एक्चुली कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आसूंक जाय आसलें. एक पक्षान रावन ताणें 25 वर्सां कंप्लीट केली. पूण ताणें ह्या दिसांनी पावस बी चड पडटा आमकां रेड अलर्ट बी म्हणून येता स्पीकर सर. त्या भशेन ताका this science is called weather forecasting. तशें ह्या आमच्या सिनियर मंत्र्याक पॉलिटिकल फोरकास्टींग बरें आहा ताजें. मागीर तो कशेंय आसूं तो मंत्री जाताच आनी ताजे खातीर ताजें ही पॉलिटिकल वाटचाल शिकपा खातीर कोणें PhD करची पडटली. म्हाका दिशिल्लें हे खेपे तो कसोच मंत्री जावचो ना म्हणून BJP आयली जाल्यार कित्याक ताणें सांगिल्लें की आपल्याक काडला बिडला आनी हाज्या अंडर आपूण कसोच जावचो ना म्हणून हें आमी चिंतिल्लें. पूण even I was proven wrong आनी तो कसो तरी आज मंत्री आहा. He is defending his demands and I am here to move cut motions opposing his demands. Speaker sir, ते बरें काम करतात, काम करता, ताका एक चीफ इंजिनियरूय बरो डायनेमीक गोंयकार मेळ्ळा, काम बरें करता. आज सकाळीं फुडें हांव येतना ताणें एक फॉल्ट डिटॅक्शन व्हेकल म्हूण तें इनॉग्रेट करताले मुखेलमंत्री, आनी हांव थंय दिसलो म्हणून ताणें म्हाका आपयलो, म्हणून वायट न्ही. आज ही assembly, speaker sir, is a fault detection vehicle. हें आमी जें कट मोशन म्हूण मूव केलां तें ताजे खातीर एक फॉल्ट डिटॅक्शन व्हेकल, की खंय बाबा फॉल्ट जाता आनी ताजी सिनियरिटी आनीक चीफ इंजिनियराचें डायनेमिजम वापरून तें कशें सॉल्व करप हें ताणें आतां काडचें पडटलें. स्पिकर सर, सो हांव पयलीं स्टार्ट करता की 2023-24 ओरिजिनल बजेट आशिल्लें 3856.36 crores, supplementary बजेटान 10.5% increase जाली 4261.86 crores, second supplementary बजेटान amount further increase जालो 4461.86 क्रोड्स, म्हणल्यार 15.7%. रिवायज बजेटान अमावंट इन्क्रीज जालो 7814.91%, which is at 102% increase. Speaker sir, म्हाका समजूंक येना की हें कसलें फिस्कल मॅनेजमेंट, हें हें कितें तें म्हाका कळना. आनी ताजे खातीर हें बजेट डबल कशें जाता. आतां हांव भटाचेर उलयल्यार भट म्हणटलो खंयच्यान तरी आपल्याक लागता म्हूण फाटल्यान, सो ताजें हांव उलयना, पूण तो फुडें दिश्टी पडटा, जसो चीफ इंजिनियर दिश्टी पडटा तसो तोय दिश्टी पडटा. हें कसलें बाबा बजेट तुमचें हें कळना. Speaker sir, cost of bulk supply of power from NTPC, KPTCL and RSPCL estimated budget last year आशिल्लें ताजेर 1850च्यान 4450, म्हणल्यार 140% इन्क्रीज जाली. Interest on consumer security deposits म्हण ती पसून स्पायक दिश्टी पडटा. स्पिकर सर, स्मार्ट मिटर म्हणटा तें every year government is allocating 10 कोटी रुपया, बट एक पयसो म्हण ना. हे खेपे तांणी सांगलां की state share for smart meter is 15 कोटी रुपया, सेंट्रल शेअर कितें तो सांगूंक ना. G20 speaker sir तांणी 65 क्रोड्स म्हणले, ते मागीर रिवायज करून तांणी 130 कोटी जाले. आतां हो कितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर परमनंट आनी कितलो आमकां फॉर पॉस्टेरिटी गोंयकारांक फायदो जातलो तो आमी पळोवया. Speaker sir, common facility billing, आतां हें एक कॉमन फॅसिलिटी बिलींग म्हणटा तें 21 मार्च 2024 सरकारान अशें म्हणलें की आमी 2018 सप्लाय कोड रेगुलेशन्स म्हण त्यो वापरून जंय कॉमन सर्विसीस आसता बिल्डिंगेन थंय आमी हायस्ट स्लॅब लायतले म्हूण. Overnight, speaker sir, cost of per unit increase from 1.75 to 5.1, म्हळ्यार 3 पटीन हो अमावंट वाडलो. हातून सबका साथ सबका विकास कसो जाता तो म्हाका कसोच दिश्टी पडना. स्पिकर सर, आतां गव्हर्मेंटान हेंय म्हणलें आनी गेले खेपे बाब सुदीन जो असो नॉर्मली थंड तो बरो तापून ताणें सांगलें की लोड तुमी इन्क्रीज करता, सगळ्यांचे लोड चॅक करपाक आपूण धाडटा आनीक तुमी जर चड वापरला जाल्यार you might as well increase the load, apply to increase the load. Speaker sir, आज खूब लोकांक त्रास जाता फायल कशी प्रिपेर करप आनी सबमीट करप, आनी हाजे खातीर एजंट तयार जाले आनी एजंट खूब चार्ज करतात, म्हणटकच चड करून हे सिनियर सिटीजन्सांक त्रास पडिल्लो आहा. स्पिकर सर, आतां पावर आवटेज, पावर आवटेज म्हणटा ती JERCन खूब रिकमेंडेशन केल्या, पावर हायक जाता ती JERCन केल्या, आमकां कांय लागना अशें तुमी म्हणटात, पूण तातूंत एक JERCचें रिकमेंडेशन आसा की 3 मिनटां वयर जर पावर आवटेज जाली जाल्यार सरकारान कंज्युमराक कॉम्पेन्सेट करूंक जाय. आतां हें JERCचें रिकमेंडेशन आहा, हें म्हजें कांय हांव तयार करून सांगना. सो स्पिकर सर, हें जर जातलें जाल्यार तुमी एक स्कीम ताजे खातीर फॉर्मुलेट करची पडटली. ही स्कीम फॉर्मुलेट कित्याक जावंक ना हें म्हाका तुमी सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आमच्या मतदारसंघान आमी कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबलिंग आमचें कंप्लीट जाल्लें आहा, पूण थंय पसून 2 जागे जंय मंत्री आयिल्लो तेन्ना ताणें तें पळयलेलें आहा की थंय कॉन्स्टंट आवटेज जाता. ती बेजिकली आतां कुंकळच्यान ते डेडिकेटेड लायन हाडटा आनी तेन्नाच्यान ते बंद जातली अशें म्हणून आमकां तुमी सांगता. आतां केन्ना तरी तें जावपाक जाय स्पिकर सर, पूण तें जावचे पयलीं म्हाका इतल्यो गाळयो पडटात ते आमच्या ग्रुपाचेर, आनी सुदिनाकूय ते जे कोण उलयतात ते सुदिनूय तांकां वळखता सो मंत्री not only as मंत्री, but he knows them as individuals and people who are well meaning, Speaker sir. आनी तांचे टीवी वता, एसी वता, डिवायसीस वता, धा धा टायम्स अ डे हें आवटेज जाता. स्पिकर सर, हें सारकें न्ही आनी ताजे खातीर हांव आतां पिशा भशेन मागता की तुमी एक स्कीम करात इन्वर्टरां खातीर म्हणून असल्या लोकां खातीर. जेन्ना तुमी चुकता जाल्यार you might as well make a scheme for inverters and supply it to the people. Speaker sir, मंत्र्यान एलएक्यू रिप्लायान सांगलां की department is not responsible for damage to devices. आनी कितें म्हणटा, he blames the devices for being old. म्हणल्यार कितें, तूं पोन्नो जाला, तूं जाणटो जाला, तूं मेलो, आपली कांय चूक ना अशें. स्पिकर सर, अशें जायना. हें कशें जातलें? स्पिकर सर, स्ट्रीट लायटान आमी या. स्ट्रीट लायटान जर गेलें जाल्यार unorganised tying of excessive cables on electricity poles, this is a hazard to linemen. हें आसाच. प्रश्न जर विचारलो जाल्यार तुमची रिप्लाय कशी आहा? रिप्लाय जर सारांश करतलो जाल्यार अशें जाता, "I know that this problem exist, but it is not my problem." अशें कशें म्हणूं येता तुमच्यान? आन्सर अशें आहा, "Yes, the department is aware of the same. However, the working of stringing cables on electricity poles and other infrastructure of the electricity department has been awarded to a private agency after floating a tender." म्हणल्यार मागीर तुमचें गेलें, हांगा वयलें तुमी काडून सोडलें, अशें जावंक शकना स्पिकर सर हें. सो म्हाका दिसता सेफ्टी एस्पेक्ट जो आहा for protection of the department staff is a concern of the department, and I am saying it because those people are also गोंयकार. आज चीफ इंजिनियर गोंयकार जाल्यार ते काम करता तेय गोंयकार. सो तांचेंय आमकां पडिल्लें आसूंक जाय. स्पिकर सर, आतां मॅटर सबज्युडीस जालां कित्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता नवी आतां गोवा टेलिकॉम इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी म्हणून येता. Department of Information Technology has been impleaded in this petition number 296 of 2022. आनी ताजे खातीर आतां डिपार्टमेंट कॉन्ट्रॅक्टराचेर घालता, कॉन्ट्रॅक्टर कोर्टाचेर घालता आनी तो, स्पिकर सर, ते म्हणसर ते लायनमॅन धोक्यान आहा आनी ते तश्शें उरता. आतां हांव नेक्स्ट इशू सांगता स्पिकर सर. हें जालें लायनमॅनाची सेक्युरिटी. आतां पयर आमी रोहन खंवट्याचेर इतलो एटॅक केलो, हें केलो, कितें केलो आमी? आमी म्हणलें तुवें 100 कोटी रुपया मोडले to promote Goa, to promote Goa for people to come here. So aesthetically, Speaker sir, ते जे पोलांचेर ते बोर्ड आहा ते बरें दिसना आनी हे केबलूय बांदले ते बरें दिसना. हें अशें is not a symbol of a very aesthetically designed good city, and that's what the place is all about, Speaker sir. So एक I could summarize it as visual pollution. It is visual pollution. दिसपाक पसून बरें दिसना. सो ताजे खातीर स्पिकर सर, हांव मागता की तें कितें तें रिजॉल्व करात. स्पिकर सर, खूब स्ट्रीट लायट्स काम करनात, पिकी पिकी जाता. त्यो कश्यो पिकी पिकी जातात? तुमी जोडटात 30-35 कोटी रुपया मरे. स्ट्रीट लायट ड्युटी चार्जीसान तुमी 30-35 कोटी रुपया आनी त्यो स्ट्रोब लायट जाता पीक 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 पीक. कश्यो पीक पीक जावंक शकता? Once you start earning on it, it's your duty that every street light has to be working and if it has to be repaired in 24 hours. Speaker sir, जो टर्न अराउंड पिरियड आहा रिपेराचो तो फिक्स जावपाक जाय ह्या सभाघरान. आनी डिपार्टमेंटा कडेन जर स्टाफ ना स्ट्रीट लायट चॅक करपाक जाल्यार ताजेर, स्ट्रीट लायटाचेर एक बोर्ड मारात, ही हेल्पलायन म्हूण आमची, आनी ती हेल्पलायन पयलीं एक्टीव करात. स्पिकर सर, खूब नवे जे रस्ते जाल्या. आतां आमचो रस्तो बाब आलेश सिकेर जर आपलो रस्तो चलता आनी फुडलो रस्तो जर घेवपाक गेलो, नुवें टू आर्लेम इस्टर्न बायपास रस्तो बरो जाला, बट काळोख सगलो. तो येवपाक जाय, थंय लायट येवंकूच जाय ताजेर. ते कित्याक येना ती कळना. तीन एसेंब्ली जाल्यो, हांव बोवाळ मारीत आहा पूण कांय जायना, speaker sir, at the moment. खूब जाण म्हणटात की आरे, विजयान सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी केल्या, हें लागना म्हणून. एक्चुली म्हाका लागना ती. ती पयलीं लागता मंत्र्याची कॉन्स्टिट्युएन्सी, दुसरे सायडीन लागता रेजिनाल्डाक. पूण स्पिकर सर, आतां स्टाफ रिलेटेड इश्यूज. एक कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडरांचो इशू आहा, तांचें रेगुलरायझेशन जावंक जाय हें ते मागीत आहात. बॅकग्रावंड असो आहा स्पिकर सर की तांकां 2014न घेतिल्ले. खूब जाणांची 45 वर्सां क्रॉस जाल्लीं आहा, so they are ineligible for other government jobs. Speaker sir, आज 22,700 रुपया घेवन फॅमिली पोसूंक शकना हें ते करीत आहात. स्पिकर सर, तातले तातूंत नवे रेगुलर मिटर रिडरांचे तुमी एपॉयंटमेंट लेटरां दिल्लीं आहा. सो तांकां हें अन्याय सो दिसता. They see it as injustice आनी it's a neglect after so many years of service and experience. Speaker sir, solar consumer जे आहा तांची एक कंप्लेन अशी आहा की they are not paid in time. As per the agreement with the electricity department needs to pay 1.25% of payment if delayed after the 31st of May. Payment of surplus units exported to the grid for the year is still pending. 2023आचे ग्रिडाक जे तुमी दिलां एक्स्ट्रा ते पेंडींग आहा अजून मेरेन. स्पिकर सर, सोलर कंज्युमरांक, चड करून जाणटे लोकांक, तांकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान विजीट करून पेमेंट रिसीट सायन मारूंक जाय म्हणून एक नवें हें हाडलां, फॉर्मेलिटी हाडल्या आनी ती केन्नाच खंयच ह्या सोलर एग्रीमेंटान बरयल्लें नाशिल्लें. पूण आतां because payments were suppose to be done through ECS money, when it is being directly sent to the bank account, तांणी येवन ती पेमेंट रिसीट सायन कित्याक करप? हो एक एक्स्ट्रा त्रास सो जाता. स्पिकर सर, हांव एक तमनार प्रोजेक्टाचेर, आमी ते थ्री लिनियर प्रोजेक्ट्स ओपोज केल्या, खूब सांगलां, पूण आज I don't want to be repetitive, but I want to bring to your notice the issue of people who are कुळागर, ऑर्चर्ड ओनर्स. कुळागरां आसा. सुदीन ढवळीकाराक कुळागराचें म्हत्व कितें हें ताका खबर आहा, कित्याक तुजी एक ओन कुळागर आहा. सो स्पिकर सर, आमोण्यान, हांवूय बी आमोणेचो खासो तसो, सो आमी आमोण्यान वतात, आमचे आमचो बेताळ थंयचो. So survey number 83/1, 88/33, 84/1 हे बेजिकली ओरिजिनल प्लॅनान अलायनमेंट दुसरोच दाखयलो. आतां प्लॅन चेंज केला आनी तांची कुळागरां वता म्हूण सांगलें. ते कुळागरां आपली कशीच वचूंक सोदनात. हांव मागता सुदीन ढवळीकारा कडेन, ही कुळागरां तांची साल्वार कर. आनी म्हाका दिसता चीफ इंजिनियरा कडेन तांणी रिप्रेजेंटेशनूय केल्लें आहा. स्पिकर सर, तुमची हेल्पलायन तुमी इम्प्रूव करूंक जाय. बाब जी दारोलकरानूय तुमकां सांगलां की हेल्पलायनाचेर तुमचें रिस्पॉन्स मेकॅनिजम बरो ना म्हूण. फोंड्या हांव एक जनता दरबार घेतिल्लो, सुदीन ढवळीकार फोंडेचो. थंय तुमची क्रेन मावंटेड ट्रक म्हणटा तो ना. पयलीं आमी सदां म्हणटाले, निलेश काब्राल मंत्री आसतना, की काब्रालान ट्रक घेतला जाल्यार आपल्याच कुडचड्यात दवरला काय म्हणून, अशें म्हाका दिसतालें. मागीर म्हाका कळ्ळें की तो ट्रकूच काब्रालाचो म्हणून आनी तो आमकां फावोर करतालो म्हणून केन्नाय दिवपाक. अशें स्पिकर सर, डिपार्टमेंट चलूंक शकना की एक मनीस एक इन्फ्रास्ट्रक्चर घेता आनी तो लोन आवट करता. हें जावंक शकना. हो व्हडलो डिपार्टमेंट, कोट्यांनी रुपया बजेट पळय तुमी कितलें वाडयलां न्ही. So these thing should be there, Speaker sir. आतां फोंड्या जर तूं भोंवलो जाल्यार तें ओल्ड हैदराबाद, ओल्ड दिल्ली अशी दिसपाक लागल्या. ती मातशी तुवें सुदरूंक जाय. तुमी चार मंत्री आहा, आतां तूं एक मुख्यमंत्री जावपाचो उरला हें सुदरुपाक. तुवें जें सिवरेज स्टार्ट केल्लें तें अजून कमिशन जावंक ना, तें आतां तुज्या हातान ना. पुणून at least LT underground cabling तें थंय करून कंप्लीट कर, स्पिकर सर. स्पिकर सर, हांव मागता की आमचें एक्झिस्टींग सब स्टेशन जें फातोर्डा आहा तें अपग्रेड करपा खातीर तुवें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन आयडेंटिफाय करूंक जाय. सायडीनूच जमीन आहा तांची आनी ती घेतली जाल्यार हें एक्झिस्टींग सब स्टेशन तुज्यान इम्प्रूव करूं येता. स्ट्रीट पोल्स तुज्यान इम्प्रूव करूं येता. स्पिकर सर, आमचें घोगळान हें आहा, मास्टर बॅलन्सींग रिजर्वर, ताका पंपींग इशू जाता, कित्याक थंय पावर आवटेज जाता. सो ताजे खातीर ती म्हाका चीफ इंजिनियर म्हणटालो की आतां डेडिकेटेड पावर सप्लाय तांकां दिल्या, पूण अजून मेरेन लोकांची ते सायडीन कंप्लेन आहा की थंय पावर आवटेजी खातीर उदक आमकां मेळना म्हणून. अंबाजी आनी फातर बोर्डा फिडर हो इन्स्पेक्ट करूंक जाय. पावर फ्लक्च्युएशन आवटेजीस सदांच जाता. आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आयलां, तुमी थंय मेडिकल कॉलेज काय केटरींग हें तें कितें नर्सींग कॉलेज कितें कितें खबऱ्यो सांगतात. सो ताजे खातीर डेडिकेटेड फिडर म्हणटा तो जायच. स्पिकर सर, आतां लास्ट इशू इलेक्ट्रिसिटीन म्हणटा तो येता तो पावर टॅरीफ. आतां 3.5% power tariff तुमी इन्क्रीज केली. केन्ना केली? लोकसभा इलेक्शन हारले आनी पावर टॅरीफ वाडयली. स्पिकर सर, आमी चीफ इंजिनियरा कडेन एक मेमोरंडम सबमीट केला. आनीक हाय कॉस्ट ऑफ लिवींग म्हणटा तो गोंयान हो एक इशू जाल्लो आहा. तातले तातूंत तुमी हें आनी कितें मागतात काय म्हणून. आनीक कोणें आतां सांगिल्लें, म्हाका दिसता विरेशान सांगिल्लें की 1000 कोटी रुपया एरियर्स आहा पावर कंज्युमरा कडेन, चड करून गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पसून. तांचे तुमी पयशे घेनात आनी सर्वसामान्य मनशाची फाटीचो कोणो तुटला, बा बेंड जाला, तो तुमी सारकोच तोडून उडयतात. आनी हें एक फायनान्शियल बर्डन, बारीक लोकांक हें सामको एक बर्डन जाल्लें आहा. म्हणून एक बाब सुदीन ढवळीकारा कडेन हांव मागता. खूब जाण हांगा आतां उलोवंक लागल्या की आमी देवा कडेन उलयतात अशें तशें म्हणून, पूण Sudin Dhavalikar comes from that select few who actually helps people talk to God. हांव, with due respect, I have got high regard for that community because स्पिरिच्युअल गायडन्स म्हणटा तें की धार्मीक गायडन्स, बाबा देवा कडेन कशें तुवें इंटरॅक्ट करप आनी कितें करप, ते कम्युनिटींतल्यान सुदीन ढवळीकर येता. सो ताणें सर्वसामान्य मनशाची गाळी खावप न्ही हे पावर टॅरीफ घेवन. म्हणून म्हाका हांव म्हजो मामा ताजे भाव भाव आशिल्लो तेन्ना पयलीं पिरवळा, तेन्ना म्हाका केन्ना एक दिसतालो आमदार आसतना हांव थंय वतालो तेन्ना. आनी थंय आमी कोंकणीवादी, सो कोंकणीन एक म्हण आहा, ती म्हण वायट धरूं नाका तूं, पूण म्हण आसा. म्हण कितें आहा की आप पाप भटा माथ्यार थाप म्हणून. म्हळ्यार कितें कितेंय जालें तें काडून लास्टाक आप पाप भटा माथ्यार थाप. हें हांव डेरोगेटरी टर्म्स कसोच म्हणना, हांव इतलेंच म्हणटा की ही पावर टॅरीफ वाडोवन तूं तुजे तकलेर तें नाका आशिल्लें घेवं नाका, ती पावर टॅरीफ देंवय, be populist and give Goa good governance. Speaker sir, आतां I am coming to demand number 86. Budget estimate हे डिपार्टमेंटाचो इन्क्रीज जाला from 62.79 crores to 62.94 crores. The government wants to promote solar power generation in the state, but government doesn't want to commit to target any investment. कितें आमी करतले हें टार्गेट हाडना. स्पीकर सर, बजेटान इन्क्रीज जाला 8.5 लॅक्सांच्यान 2.10 क्रोर्स. पूण कित्यान एडवर्टीजमेंट घालपाक की आमी हें अशें अशें करूंक सोदतात म्हणून. सो ऑल्दो सुदिनान तसले इव्हेंट करपाक वचून तो लागूंक ना, पूण हें एक लक्षणां पयलीं की एडवर्टीजमेंटान पयशे वाडप आनी एक्च्युअल कामान पयशे वाडप ना, हातून म्हाका कितें तरी मातशें घुस्पता, म्हाका सारकें दिसना म्हाका. Speaker sir, allocation for setting up of research and development units reduce केलां. जंय R&D जाय थंय 50 लाखांच्यान 30 लाख केल्लें आहा. Infrastructure development for solar rooftop ground base reduce from 5 crore to 1 lakh. हें हांव सामको सरप्रायज. चीफ इंजिनियर चीफ मिनिस्टराचो सारको घट म्हणून आयकूंक येता आनी आज जाल्यार सारको दिसलो, सारकोच बरो आहा म्हणून. पूण हें कशें बाबा, 5 कोटीच्यान 1 लाख रुपया, हें कितें? कोणा तुज्या कानान घालता काय आमच्या कानान? हांव ते 2-3 परते वाचून आयलां, चुकलां काय म्हणून. हांव पळयता तें चुकलां काय, वकलां पसून घालून पळयलें बाबा चुकलां काय म्हणून. 1 कोटी जाला काय, काय 10 कोटी जाल्या काय? पयलें 1 लाख मरे. आनी आमकां ती संवय ना इतले झेर मेजपाची, तुमकां तें कांयच न्ही जाल्लें आहा. Speaker sir, total capital expenditure under department has been reduced from 20 crores to 2 crores. हें आतां पळय आं, हें तुमचें म्हाका कॉमीक लागता ही. स्पीकर सर, स्टेट गव्हर्मेंटान टार्गेट घालां 150 मेगावॉट्स बाय 2022. आज मेरेन तुमचें टार्गेट एचीव जालां 61 megawatts. We have reduced capital infrastructure to 0, yet we are spending crores to purchase power from Arunachal Pradesh. गेले खेपे आमी तें उलयलें. पूण हें आतां हांव नकळो सेंट्रल गव्हर्मेंट तुमकां फोर्स करता जाल्यार ताजेच कडच्यान घे म्हणून, तशेंय आसता. आनी खुबदां हें करपा खातीर आनी वयल्यान ते पयशे हाडपा खातीर तें नाक दाबून तोंड उगडें जाता म्हण तें करचें पडटा आनी तें केलांय आसतलें तुवें. पूण तातूंत सर गोंयचे लोकांचे पयशांचो उद्वास जाता. सो स्पीकर सर, आतां गव्हर्मेंटाचो एक्सक्यूज कितें आहा for not meeting the target? Electricity tariff in Goa is least as compared to other states. Return on investment worked out to be 8 to 9 years. हो आमचो पयलो एक्सक्यूज. दुसरो एक्सक्यूज, लँड is costly. तिसरो excuse, extended period of rainfall. Speaker sir, हे इश्यूज खूब प्रदेश आनी खूब देश फेस करतात. जो मनीस पॉलिसी करता he has to factor all these things in. Speaker sir, हे कोणें केलें, कोणें केली पॉलिसी? जाका गोंयांत पावस पडटा म्हूण खबर नाशिल्लें. आतां तुमी दोगूय जाण सारके खडेगांत गोंयकार आहा, खरे गोंयकार आहा. आतां पॉलिसी केली कोणें म्हाका कळना हें, because all these things are known to people. Goa म्हणटा तो ल्हान प्रदेश, जमीन म्हारग आसतलीच, गोंयांत पावस पडटलोच आनी टॅरीफ ROI आहा 8 to 9 years, हें आसतलेंच. स्पीकर सर, ह्यो गाडयो ज्यो आहा पळय इलेक्ट्रीक व्हेकल, त्यो घेला घेया घेया म्हणटा. सुदिनान पयलीं फाल्यां घेवंक जाय गाडी इलेक्ट्रीक. आनी तूं बांदोडेच्यान हांगा येता, हांगाच्यान बांदोड्या वता आसतलो, सडनली तूं महाराष्ट्रान वचचो ना. ती इलेक्ट्रीक कोता येता, 400 किलोमिटर वता ती. म्हजे कडेन आहा ती, ती घेवन भोंवपाक लाग. ते घेता म्हूण तूं करनाका. Practice what you preach. Speaker sir, budget for biogas plant. आं, सेकंड, एक सायडीन सरकार म्हणटा सोलर पावर आमी प्रमोट करूंक जाय, दुसरे सायडीन सोलर कॉन्ट्रॅक्टरांची बिलां 5 म्हयने जाल्लीं बिलां फारीकूच जायना. तुमकां खबर आसतलें हांव कोणा खातीर म्हणटा ती. थोडे सोलर कॉन्ट्रॅक्टर आमचे फ्रेंड आहात. ते येवन सांगतात आनी ते येवन सांगतकरूच कळटा हें, नाजाल्यार हांव कांय कॉन्ट्रॅक्टर न्ही. Speaker sir, central finance assistance म्हणल्यार CFA to installers who have been given upfront subsidies to customers have not received reimbursement of such subsidies pending for more than a year. हें म्हाका दिसता सुदिनान हाजेर तकली घालूंक जाय, चीफ इंजिनियरान तकली घालूंक जाय. आतां बायोगॅस प्लॅन्ट आनी बायोमास ब्रिकेटींग मशीन हाका बजेट इन्क्रीज केलां from 40 lakhs to 1.545 crores. पुणून कितले एप्लिकंट आहा, प्रेमेन शेट सांगतना म्हाका कळ्ळें की दुसरे कडेनूय बाबा लोकांक हातून म्हळ्यार इंट्रस्ट आसा म्हणून, पूण कितले एप्लिकंट्स आहा ते तुमी कांयच सांगू ना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान प्रपोज केलें green hydrogen scheme through GEDA and that he will provide support to migrate to CNG. Where is the budgetary provision for this? आयकुपाक बरें दिसलें ग्रीन हायड्रोजन आयकूंक सारकें, कित्याक बाब नितीन गडकरी ती तसली गाडी चलयता, एकूच गाडी आसतली ती देशान. तुमी तें एनावन्स केलें, पूण प्रोविजन खंय आहा ताका? स्पीकर सर, तुमी बजेटान प्रॉमीस केलें skill development programme for renewable energy. Where is the budgetary provision? कांयच ना. तुमी प्रपोज केलें solar rooftop on government building institutions and government and aided school, total capacity 30 megawatt on PPP basis. Scheme खंय आहा आतां? स्कीम खंय आहा? Speaker sir, number of beneficiaries for EV subsidy is low. 2243 एप्लिकेशनां दोन व्हिलराचीं आहा, 27% लोकांकूच एप्रूव जाल्ले आहा. 578 एप्लिकेशन फोर व्हील सबसिडीक आहा, 7.7% एप्लिकेशन फक्त एप्रूव जाल्लीं आहा. सो स्पीकर सर, हें फॉल्ट फायंडींग व्हेकल तुमकां जाग्यार आहा मरे तें vehicle. Vehicle is not getting disoriented. I am trying to show you where your faults are. Speaker sir, proposal for setting up of solar floating power plant announced in previous budget. आतां गव्हर्मेंट सांगता 5 megawatts floating membrane solar power plant and 100 megawatt wind power plant is in the process. Budgetary provision कांय ना. Speaker sir, propose solar thermal plant at Azil आनी हॉस्पिशियो हॉस्पिटल. आझील आतां तुजें नांव एक ओगी येतकर तुका बरें दिसपाचें तुका, आनी ताजे फुडें कांय ना. This is not a new announcement, it is old announcement from the previous budget. So तोच तोच एनावन्समेंट जायत आहा. स्पीकर सर, हांव सरकाराक रिमायंड करूंक सोदतां, थोडे एनावन्समेंट जे केल्ले गेले बजेटान जे गोंयांक बेनिफीट जावपाचे ते एनावन्समेंट म्हणल्यार अशें ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 ही लॉन्च जातली म्हूण सांगिल्ली गेले बजेटान, इधर जाल्ली बरें जावपाची. Propose to set up solar power generation of capacity up to 300 megawatts गेले बजेटान अनावन्स केल्लें, जाल्लें बरें जावपाचें. ग्रीन हायड्रोजन पॉलिसी मुखेलमंत्र्यान अनावन्स केल्ली, बेस्ट पॉलिसी, पूण दर बजेटरी प्रोविजन केल्ल्यान केल्ली बरें जावपाचें. ताजे फुडें ताणें म्हणलें make Goa the carbon credit capital of the nation, सामकें बेस्ट आयकुपाक आनी बरें जाल्लें बरें जावपाचें. स्पीकर सर, इतलेंच सांगून हांव काबार करतां. Just because it is renewable energy department, it does not mean that the government should renew and recycle budget assurances. Renewable energy म्हणून तीच ती रिसायकल करून तीच ती रिन्यू करून एश्युरन्सां दिवं नाका. अशें जर केलें जाल्यार तुमी कॅटिस्ट म्हणून जातले आनी तुमी गोंयकार, तुमी कॅटिस्ट जावचे न्ही अशें हांव आग्रह करतां आनी हे कट मोशनाक सारकें उत्तर दितले हें एक्सपेक्टेशन दवरता. देव बरें करूं. मंत्रीक रावंक उलो चालू तो नाम मंत्री. Speaker sir, I rise to speak on the motion, the demands of listed before the day. Speaker sir, पयली सुवातेन हांव ऑनरेबल मंत्रीक thank you म्हणूंक सोदता, कारण we are nearing the completion of the underground cabling of high tension in the constituency of Mapusa. जायते लोकांक ह्या वर्सा मोठो फायदो दिसपाक आयला with the implementation of the underground cabling. We have seen a lot of rain over the last couple of weeks, and we have seen a steady supply of power from the department. Nonetheless, there are fluctuations and there are minor issues, but म्हाका दिसता ते डिपार्टमेंटाचे engineers and the entire staff will take up the matter. Speaker sir, I would like to mention that around 10% of the work is pending of the underground cabling, which also includes high tension and low tension in the wards of Mapsa Municipal Council, ward number 9 to be specific, and parts of 19. There are roads which are dug up which are not, which permission has not been taken for. आनी जेन्ना आमी विचारपाक गेल्यार who will restore these roads, there doesn't seem to be any clear answer. I would like the Honorable Minister to take a note and to assure the people of Mapsa that whatever roads that are damaged, which are not in the restoration tender, may be considered. कारण ते पावस सोंपलो उपरांत ते रस्ते कशे जातले आनी केन्ना जातले ते आमकां लोकांक आश्वासन दिवपाक गॅरंटी ना. Speaker sir, I would like to also ask the Honorable Minister for Power की उरलेले लो टेंशन जे सेकेंड फेजीन घेवपाचें आसा ते केन्ना जातले काय? As we have already spend 120 crores for high tension, एक लो टेंशनाचोय टेंडर पेंडींग आसा. म्हाका अश्योरन्स दिल्लेलें आहा, बट परत लोकां खातीर तेणें परत एक अश्योरन्स दिवचें. स्पीकर सर, स्ट्रीट लायट एक मेजर इशू जावन आसा आनी फाटले 3 वर्सां आमी मागता की उत्तर गोंय खातीर एक मेंटेनन्स सेंटर आसचें म्हणून. तें मिनिस्टरानूय सांगचें तें केन्ना जातलें. स्पीकर सर, आमकां एक electricity department Mapusa, when I was MLA during my first tenure, there was a proposal approved. Bab Nilesh Cabral was the minister at the time. And that building is supposed to be situated at the substation in Ganeshpuri. त्या बिल्डिंगेचेर केन्ना तें काम चालू जातलें तें आश्वासन आमकां मंत्रीन दिवचें. Speaker sir, with regards to renewable energy, म्हाका दिसता जायते मेंबरांनी उलयलें आहा. We have to be the example to give the confidence to the public that आमी जर करता जाल्यार लोकांनी करचें. And I urge the Honorable Minister to assure that at least 50% of the government buildings should have the solar panels, if not any other source of renewable energy. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पावराचे आनी नॉन कन्व्हेन्शनलाचेर हांव उलोवपाक उबो रावला आनी म्हाका दिसता there is a saying की politics is an art of the possible. हें ऑटो वेन बिस्मार्कान म्हणलां आनी म्हाका दिसता आज एक पावरफूल पावर मिनिस्टर आहा. जेन्ना पावरफूल आहा तो पावरांत म्हाका दिसता आसपाक हांव भुरगेपणांतल्यान चोयता ताका सदांच खंयचो सरकार येवं सुदीन दावलीकर पावरांक आसता. आनीक the speciality with him is he knows how to exit out also at the right time. So to be in power and to exit out, I think आमकां जायते जायते म्हाका दिसता Sudin Dhavalikar has a very complex idea about it. Speaker sir, तो हो हाय वोल्टेजाचो शॉक रुलिंगाकूय दिवपाक शकता, ऑपोजिशनाकूय दिवपाक शकता. सद्या शिमेर आहा, पूण म्हाका दिसता की looking at his political journey is, I congratulate him for that because that is his art. Nevertheless, I believe that the power department, several Goans feel that the power department and Goans are powerless with regards to the electricity supply. Because sir, aaj ye electricity supply is basically an issue that every household, industries जावं, technology जावं, educational activities जावं, residents, everyone needs it. This is the need of the hour and it the most important department. आज जेन्ना हें तुमचें budgetary allocation is almost about 4,000 crores for the infrastructure in the state. पूण स्पीकर सर, हुंय ना हुंय म्हाका दिसता जेन्ना इलेक्शन दक्षिण गोंयचें लोकसभाचें आनी उत्तर गोंयचें जें पार्लिमेंटरी इलेक्शन जालें त्या वेळार ह्या सरकारान एक प्रयत्न केलो की कॉमन मॅनाचो हे बॅकबोन हिट करपाक. जेन्ना हांव म्हणटा हिट करपाक, वेटूय वाडयलें आनी पावर हायकूय केलो immediately after the election result. आनीक जे हें रिवायज टॅरीफ केलें speaker sir, domestic non commercial आनी हेंकां हे कंज्युमरांक जे 0 to 100 units was increased from 1.75 to 1.90 per unit. LT domestic who paid 1.75 per unit by using up to 100 units, हांकां saw a hike of 1.88, but finally settled by JERC to be 1.90. आनी सादारण 3.5% स्पीकर सर हें hike was increased. Although the department had made a profit, जेन्ना म्हाका दिसता हें जकाचें जेन्ना एक मिटींग जाली ऑब्जेक्शन फायल करपाक, we were there, our party was there, our MLAs were there, we represented that this has to be stopped. पण हुंय ना हुंय म्हाका दिसता because this great power electricity bill हुंय ना हुंय कॉमन मॅनाक आज you have put misery to the household of this household consumers. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I would like to move a motion to extend the duration of sitting of House by 1 hour. Sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. Because, sir, Honorable Minister should understand that the consumers today should not pay for the inefficiency of the power department. हें हांव कित्याक सांगता? Because जे हे ह्यूज लॉसीस पळय आहा, पावर थेफ्ट आनी पावर पिल्फरेज, गेले ते विधानसभेन आमी मांडलोले आनीक थोडे आमकां एक्सक्यूज दिले, सब ज्युडीस मॅटर आहा, but if you look, I have got the exact figures. हुंय ना हुंय the department has failed and I believe you have to use technology to plug these losses. Because जेन्ना रिजन तुमी दिलें की जर्क हॅज तेमी सांगेल, they recommended it 2020नूय जर्कान recommend केलें, but the government absorbed these losses. So it is basically very very clear, J power due जावं एरर्स ऑफ the department जावं कॉर्पोरेट जे पावर गझलर आहाय, actual power guzzlers and industries, हुंय ना हुंय तुमी फेल जालेले आहाय. Power theft is another very very important issue आनी म्हाका दिसता this cannot happen without engineers being together. तुगेलो जो चीफ इंजिनियर आहा is one of the most efficient Goan officers and he also has a vision, and I believe that with your experience and his expertise, there's lot that can be done in Goa. And I believe he is very helpful to everyone. आनी आज गोंयकार म्हूण ताका एक विजन जें आहा आनी तुगेलें विजन जरी तर तें सारकें जाल्यार म्हाका दिसता हुंय ना हुंय ही सुविधा इम्प्रोवायज करपाक तुमी मुखार सरपाक जाय. Speaker sir, the important point is जेन्ना डिपार्टमेंटाचे irresponsibly in working towards getting these errors and whatever, I believe J accountability हुंय ना हुंय फेल जालेली आहा with the department, and if they continue, if you are continually, because it is a department mistake, continue जर केल्यार हे officer will not improve. Because hinterland टुरिजमाचें जेन्ना उलयतना आमी टुरिजमाचें जें गोवा बियॉन्ड बिचीज जो कन्सेप्ट आहा सरकाराचो, today hinterland tourism, there is absolutely a lot of power fluctuation. हिंगा सांगेचो आमदार आहा, जेन्ना सांगेच्या गांवांत I think a lot of the locals, they were irritated. चोयल्यार तुगेल्या बागान म्हाका दिसता फ्लक्च्युएशनाची प्रॉब्लम आहा, lot of surges, transformers are overloaded. I believe that there is an erratic power supply and this because हुंय ना हुंय म्हाका दिसता मंत्रीन हें चेंज करपाक जाय. अंडरग्रावंड केबलिंग करपाचो प्रयत्न आहा, दुबाव ना, बरो आहा, बट टायम बाउंड मॅनरा जावपाक जाय आनी टायम बाउंड मॅनरान जे रस्त्याचो जो आतां मोठो प्रश्न म्हणटा तो रस्त्याचो. रस्त्याचो जेन्ना प्रश्न आमी उलयता, आतां कुंकळचे मुगे एक एग्जाम्पल दिता. फ्रॉम कुंकोलीम सगळे जाग्यार गेला, फातोर्डा गेला, मडगांव गेला, बाळ्ळी गेला, शेल्डिंग गेला. थिंगच्यान जो रस्तो पड फोंडिला, ऑलमोस्ट 4-5 क्रोजा रस्त केल्ले just one year back. No proper planning, absolutely no permissions taken from PWD. आख्खे फोंड तूं इनॉग्रेशना येयल्लो, तुवें म्हूण लोकांक पासेंस काडपा, एशें कोन्न पासेंस काड, तेंगे कोण गेलो, कोणाक हें जालें, इतलें सारकें bad thing, no coordination. So the department, I believe, I also coordinated, try to coordinate with the department, electricity, WRD जावं पीडब्ल्यूडी, बट हॅपहॅझर्डली हें काम बेगीन करपा जाय म्हूण केलां. सगळे चोयल्यार सगळे फोंड पयलीं होडे दिसताले, आतां सारके बांयचे भाशेन फोंड दिसताय, and it was so dangerous, and I think it is like an criminal offence. आनी दीस जे कॉन्ट्रॅक्टर आहाय who have left these potholes, हेंचेर एफआयआर फायल करपा जाय तुमी. I brought it to the notice of the chief engineer, आनी ताबडतोब थिंगा तें स्वेलिंग आनी कितें हें करपा तें प्रोसेस स्टार्ट जालो. But this is bad. उदो जेन्ना येयलें, you no one could understand. हें हांव तुका कित्याक सांगता, this a very, you also been PWD minister, you understand. Today roads that were tarred are taken out. म्हजें म्हगेलें एक विनंती की हे रस्त्याचें रिइन्स्टेटमेंट कॉन्ट्रॅक्टरान करपाक जाय, whatever is in his scope, and ताबडतोब PWD should act. Otherwise हुंय ना हुंय this is a very, it's almost like a criminal offence. Because जेन्ना आमी प्रश्न घायल्लो की about the dues to be received from the various departments, and your dues today are about 539 crores. As of today, 539 crores, this is what the answer you have given. आतां तूं नॉर्मली जरी तर कोण कॉमन मॅनान समज तर ते हारी केलें ना, तुगेले मनीस पयले टेंपररी डिस्कनेक्शन काडटाय, तेज नंतर 15 दिसां हाडल्यार तुमी पर्मनंटली हें डिस्कनेक्ट कोताय, नॉर्मल सादा आम आदमी. तेज नंतर तुमी रिकवर करपाक लँड रेवेन्यू कोडा अंडर हें रिकवर करपाक सोदताय, आनी म्हाका दिसता खूंय ना खूंय हो प्रोसेस तुमगे जाता. आतां तुगेलो reply, when what you given to me, you have said in last 5 years की 30,100 and domestic connections have been disconnected. दुसरें, Speaker sir, 13,800 commercial connection आनी 506 industrial connections. आतां if I look at the figures of that 539 crores, what is shocking to see is commercialized only 93. आम आदमी गेले 93 crores. Industries 213 crores. And the worst, Speaker sir, is government गेले 232 crores. And major is PWD. Have you sent notices to PWD? Have you sent notices of disconnection to them? Why are they not paying, and why should people suffer when government itself is not paying? आतां तुवें पड हें साडे तीन पर्संटाची वाड केल्या, your income will be about 85-86 crores is what you expect. You have made a profit. But why, when the department itself has to pay 200, 232 crores, out of which I believe PWD itself is 200 crores. Why have you not sent disconnection notices for them? Normal मनशा, common man तुम धाटाय. So this is something I believe that you should practice what you preach. Please send them notices. Disconnect kor. Why common man is not have to pay for depart, fault of the departments? Because One minute, one minute. Speaker sir, अशें जेन्ना आसता तें आमी बुक्स ऑफ एकावंटां एडजस्टमेंट करता आनी we have already moved to the finance department. See, your reply says 200 crores have book of adjustment kon find nothing. Yeah. Your department you want to run. If you are going to do all adjustments and understandings, then why you should put the burden on the common man? My No, you are asking about notices. Notices No, no, are I am asking when you give me a confirmation, when will you recover this money? Yeah, took 200 crore, 230 crores is equivalent to 3 years income of this 3.5% hike. Speaker sir, म्हाका दिसता की you all have failed to recover this such huge amount from industries as well. J power guzzlers आहे, they by common consumers, they have you have absolutely failed. आनी कॉमन मॅनाची हो भार कित्याक हें म्हाका दिसता, जेन्ना आज इतलें सगळें वाडलां, कोविडा नंतर we have just started to pick up. हुंय ना हुंय this is unjustifiable. आतां I believe that you should reclassify in your department. आनीक tourism minister is not here. I feel, honourable minister, जें टुरिजम डिपार्टमेंटान जें बेड एंड ब्रेकफस्ट जावं होम स्टे हेमी जो कन्सेप्ट केला, सगले भायले second, third, fourth flat have been put for rent. They are using doing commercial operation and using domestic connection. You will get crores of rupees of income. There is the, as per the policy, Speaker sir, the NOC has to be taken from you, but they are doing it on the tourism department NOC itself. You please ask for a list and please give me an answer. Please ask for a list from the tourism department of all these users. They have Goenkara policy हा bed and breakfast for domestic. तांकां सोड, दुसरे आहाय तांकां लिस्ट माग आनी धाड नोटीस. तुगे मनशां धाड, चिफा सांग धाड, फाल्यां धाड. You will get crores of rupees of income. Speaker sir, जो प्रॉपर क्वॉलिटी आसपाक जाय पावराचो, the whole industry is basically complaining की a lot of organizations, they have approached us also, Verna Industrial Estate and whatever, तुवें सुविधा स्टार्ट केल्या बट पावर शटडावन पड जाता. That power shutdown हुंय ना हुंय quality power in the entire state, because आनी म्हाका दिसता you need to provide them some spare transformers also, specifically in these prime industrial areas. Frequent power cuts, specially in the monsoon season, हें म्हाका दिसता you have to see that this basically they get uninterrupted power. Others, because of the department पळय आहा, they take pride. They take pride in the transmission and distribution losses पड तुमगे आहाय. Normally 7.5% मु तुमगे आहा मु y'all say, is what y'all say. Although it is approved 10% आहा by जग. हें तूं improve कोरो figure. हें 2% बी हाड with your underground cabling and all these networks, because I feel that 7.5% for a small state like Goa is too high. When 10% is the cap by JERC, I think you need to look and address these leakages. Try next time we will check the percentage. It percentage because दुसरी वाडत आसता. पण हें हें हुंय ना हुंय म्हाका दिसता हें उण जावपा जाय. हें उण जाल्यार लोकांक हें हेल्प जातलें. स्पीकर सर, जे स्कीम ह्यो आहाय with distribution of LED fixtures, हुंय ना ही LED फिक्स्चराची जी स्कीम आहा स्पीकर सर, ही LED fixture सगळे मतदारसंघान सगळे आमदारांक म्हाका दिसता हुंय ना हुंय where the pole light is not there, y'all have to evenly distribute. एक एक सायडीन तूं जाताय. I don't know, you had purchase so many. आनी ते स्टोरा जरी तर सांगलें ते म्हणटा ते रिपेरा दिल्यार येयल्ले नाय म्हूण. So some accountability, PWD has given 40 crores, some accountability with actually going to the place and say that हे उमके लायट नाय, स्ट्रीट लायट नाय. सगळे मागीर आमदारांक फोन मारताय. This is the job of a panchayat level or the councillor or, but today it is sorry that people call us and the people itself after paying such heavy prices are kept in the dark. Bunch केबलिंगाचेर हिंगा बोवाळ जाली, व्हडलो स्कॅम आनी तुवें म्हाका केसो इन्क्वायरी कोतो म्हूण सांगलोलें. आनी म्हाका दिसता तुवें संकल्प बाब रावला, म्हाका खबर ना, संकल्प बाब रावला तो दुसरो आहा तो MGB वयता म्हूण आयकों येता म्हाका, तें तेंय कोणा तेजेरूय तुवें मातशें तो न्हय रे दुसरो तो तें मातशें तूं चोय सारकें कितें फ्रॉड आहा. 150 crores, 106 कित्याक तूं हो आहा, मातशें तें कोर. Speaker sir, I believe that लायनमॅनाचे today the lineman जे पळय आहाय आज, हे लायनमॅन पळय आहाय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, एप्रिलांत एकलो मेलो बिचोलीच्या गांवांत आनीक all together 5 have died due to electrocution last year. आनी your government is only making lip service, nothing apart from just nominal compensation. This needs to be improvised. आनी हे जे हाय टेन्शन पावर लायन आहाय, I believe that you have to repair, हे सारकें रिपेरींग करता आसतना सेफ्टी आसपाक जाय. हांकां जे पोल तुगे आहाय, as per the Supreme Court, Vijay honourable member pointed it out, as per the Supreme Court guideline, you cannot put those boards on a electric pole. That is illegal. That is not possible at all. And aesthetically also it doesn't look right, but you are not legally not allowed because it as an hindrance, तांकां ते आडकोड जाता. हें तुवें म्हाका दिसता सगळे हे पळ होर्डिंग आयले, हे होर्डिंग तुवें बंद करचें आनी काडचें सगळे ऑफ your electric pole. हें मागीर तुवें हांगा उतर दिवचें. There is a Supreme Court judgment about that. Speaker sir, हय ते इलेक्शनाक चड दिसताय. Speaker sir, जे जेई आहाय आज म्हाका दिसता the requirement of जेईज जे एसिस्टंट इंजिनियर आहाय ते तुगेले are still working as JEs in most of these places holding charges and they are not able to do justice to AE and JE. And some officers are good, but some are arrogant. जे जितान सांगिल्लें ते रातीक थिंग फोन बीन मारल्यार फक्त गाडयो आनी कांय ना, मातशें घेताय टुक्को रातीचें. तें म्हाका दिसता तुवें मातशें तें सारकें वचोन कोणा धाड थिंगा, कोण हे ऑफिसर, कोण हे light department, you have to notify. लोकां मद ना जाल्यार जायत कोफुसांव जाता. It's a normal practice. Because J application जाता, it is an old subject, but application should go in online mode. जायते एजंट पडे आहाय, कॉन्ट्रॅक्टर जे अप्लाय कोताय एंड they are charged सारके जे एजंट आहाय, you need to basically get them off. Online mode core, make it digital so that corruption here is gets over. Speaker sir, आज हांव एक तुका मागोता की हांवें सांगिल्लें ते भाशेन जेनवरी फॉर 2024 पासून जे तुवें अंडरग्रावंड केबलिंग केलां, अजून तेज रिइन्स्टेटमेंट जालें ना. If you see, one of the reasons why also flooding has happened or why water is accumulated in several roads is because these contractors have dumped everything in the drains. They have not even opened it, several places. And everyone is quiet, no punishment, they are तांकां ते पोण गेल ना. And most of them are outsiders. You please hold them accountable, call them. Speaker sir, hey coordination, I believe, with PWD, electricity and WRD of all the constituencies, तुवें काम केलां, आमच्या मतदारसंघानूय केलां, हांवें तुका देव बरो करूं म्हणलां. But make sure that this people should not suffer. Speaker sir, ते लायनमॅना हेल्मट, शूज, रेनकोट हे इक्विपमेंट दी. पयलीं 200 रुपया हेल्मट दिताले, हांवें आयकलां, तुवें 1000 दिला. हें तुका हें, बट ते इक्विपमेंटूय बरें दी इतली. आनी 2-3 वर्सां 27 कितें जालें तें मुखार चोया, पूण सद्या तरी तें इक्विपमेंट मातशें हांव मागोता तुजे सारकें मातशें दी. स्पीकर सर, जे रेस्क्यू टीम आहाय with regards to the power supply, they need to basically J power breakdown जाता सांवड्डें, सांगें, काणकोण, निलेश बाब आहा आनी आमी सदांच ती एक गाडी तेगे आहली, he used to give it privately and it used to help. It used to come even till Cuncolim. Today we still use it. Sometimes we have to call and we use it. But Speaker sir, based on him today, I am asking the Honorable Minister, and I believe he had moved a calling attention. He said that you promised him every constituency to ही गाडी दितो म्हणून. You said every constituency next 15 days ही गाडी crane mounted to दितो म्हणून. So ही सुविधा म्हाका दिसता जावपाक जाय. जेई जी सॅलरी आहा, ही salary has to be updated at least as a PSI level, कित्याक पंचायत सेक्रेटरी पासून लेवल 6 सॅलरी आहा. आज हे जेई सॅलरी हुंय ना हुंय उण जाता. हें चोय सारकें सारकें, मागीर काम करतले. Speaker sir, 33 kV substations हे पळय आहाय, you are working it to make it underground. तुगेले डिपार्टमेंटाक हांव शाबासकीय दिता, कित्याक 24/7 ते काम करताय. It is other departments don't work 24/7, but your department has to work, specially during cyclones, pandemic, कितें जावं, natural disaster, they are working. So I congratulate them for them. पूण ते फोन पड काडाय, तांकां मातशें बारीकशें सांग बरे भाशेन, तेमी लोकांक उलोवपा जाय. Speaker sir, alcohol checks normal, गोंयकार सगळे टुक्को इल्ले माथाय, बट म्हाका दिसता चड जे पड माथाय तांकां मातशें तूं आपय नाड. तो कुट्ट म्हणटा, तूं टुक्क म्हणटा. टूक, हय. कुट्ट म्हणटा. टुक्को माथाय ते हांव माना, तूंय माना, हांवें केन्ना मारना स्पीकर सर, बट हें हय, तूंय माना. नाही. स्पीकर एकटो कुट्ट म्हणटा, एकटो टुक्क म्हणटा. हय, तो सारको आमीग मरे तुगेलो. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हूंय ना हूंय the life, lot of lives are getting disturb. Maybe the chief could call them and some counselling and something and identify this stuff. Speaker sir, जें म्हाका दिसता लिगल सेल तुगेलें एक आसपाक जाय to lot of people also, consumer जे अटॅक करता for verbally and physically the staff also, so you should have a legal cell. Forest डिपार्टमेंटाचें झाड कापपाक ते ते सदां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणटा परमिशन ना. It's a common thing. Then they have to go to collector. Pruning of normal trees, basically when the monsoon starts, this problem starts. And you can eradicate this if you identify dangerous trees, take permissions from the forest department. Your department cannot cut trees. So make sure there is some nodal agency, some mechanism so that the common people do not suffer. Speaker sir, तन्माराची येता कित्याक when you were in the opposition तुगे हांवें स्टेटमेंट चोयलें Herald, you were also opposing it. ना ना, I brought the paper, I will show you. No no speaker sir, J for I would just want you to listen and Speaker sir, let me very clear. I said I am opposing the original alignment. आनी ओरिजिनल अलायनमेंटा शिवाय दुसरी अलायनमेंट जी सुपाच्यान आयल्या ती घे म्हणून आनी Supreme Court agreed on it. लक्षात. स्पीकर सर, हांव तुका एक एग्जाम्पल सांगता हेजेर तुवें म्हाका सांगचें. 400 kV for तुगे डबल सर्कीट आहा. This comes from Kolhapur to Colvale एक लायन. दुसरी तुगेली 220 केवीची पड लायन आहा. It comes from Tillari Mahalakshmi to Amona दुसरी. तिसरी Ambewadi to Shelde 220 kV. चवथी जे use you normally don't use, from Ambewadi to Ponda. This is the spare one. आनी एक आनी एक 110 kV line that is defunct. Speaker sir, आमकडे we have a setup of one defunct line and one which is not used. I believe this can be harnessed and if required, rather than pulling another line in Tanmar. Speaker sir, existing lines can get over 2000 megawatts of power to Goa. And Speaker sir, if you strengthen your line additionally, you can get it up to 2400. So three times with the existing setup you can work. Speaker sir, म्हाका दिसता सकाळीं आमी we spoke about in detail about what happened in the Wayanad. आनी हें जेन्ना इकॉलॉजी आनी सेन्सिटीव एरिया इतली झाड तुमी कापपाक सोदता, this is a very very serious issue. This is something if you all can strengthen, I believe that you should look into it. Goa does not need Tanmar transmission, according to me, because to meet its power requirement. I repeat that Goa does not need Tanmar. 2400 megawatt paसून if you upgrade the line, you can do it. Because म्हाका दिसता की 38th आनी 39th meeting जी आसली 2015 त्या टायमाक maybe you were PWD minister. There were 8 alternatives proposed. And when 8 alternatives were proposed, the power grid or the government of India undertaking had suggested an alternate route. We should relook at these alternatives, because Karnataka government itself has rejected the Goa Tanmar power project. This is another warning for us. And ये warning म्हाका दिसता, we need to have a look. We cannot afford to be stubborn. Western Ghats पड हें आज पड आम उलयले. This is one of the most oldest ecosystem, much older than the Himalayan mountains as well. आनीक जे दोतोर गाडगील आज हांव तेगेलो इंटरव्यू चोयतालो NDTVचेर, is very clear about Goa. Rajdeep Sardesai asked him about Goa. He said very clearly that basically a fragile fragmentation of forest and this will cause irreversible damage for generations to come. Recommendations of Supreme Court as well have appointed, told you to appoint CEC. So I believe that you can do without pulling those lines. Because आता जे LAQ 157 मुगेर आहले about 15 July 2024, and I had asked about the government that you have basically failed to mentor power distribution and transmission to maintain. कित्याक उत्तर जेन्ना दिला 5 years you are saying that the power losses and distribution reduce करपाक you spend 1,854 crores. Last time in the session you said that post liberation you are the first minister to revamp the AM. But हे 1,800 1854 crores हे हुंय गेले? For what it was used? If you are the first, we can see that it is happening. But where was this used? आपण खबर ना म्हणा तुगेलो आन्सर हो LAQ 157. Speaker sir, म्हाका दिसता still there are power failures, still there are power disruptions, still continue. Speaker sir, J death due to electrocution. आतां 18 July I had asked you a reply and you said that 55 government servants have died on duty from 2019 till date. This is a big number. आनीक 31 animals died due to electrocution. आतां हांवें एक स्पेसिफीक तुका मागलोलें तें तूं भायर उडयतय. स्पेसिफीक कितें मागलो तुका हांवें? Whether give year wise details of fatal accidents, human loss, major accidents causing serious injuries to staff of electricity department, citizens due to electrocution, cable, underground, short circuit. हें कॉलमो भायर उडयलें, डेटा दिल ना. This shows that the power department is hiding something and you all don't want to reveal the numbers. There is no use otherwise. हे आम जेन्ना you all have thrown out this. I was just checking the data. Speaker sir, I believe J manpower तुगेलो जो आहा, basically LAQ 144 and Annexure 4, 179 vacancies are pending. When will you fill this? आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे एक आमी एक तुका एक फायल येयल्या की to shift the office to the new municipal building, ती पेंडींग आहा. अंडरग्रावंड केबलिंग आमगेलें तुवें गेले ते वर्साकूच मू सांगलोलें, चांदोरच्यान आंबावलीम तेंय पेंडींग आहा. स्पीकर सर, आतां हांव मागवता की बेजिकली I feel जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीची हेजी उलयतना की सगळे मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग जाता, पूण ते फोंड पुरोवपाचे आनी कितें रस्ते सारकी बिकट परिस्थिती आहा. I think chief minister and you should sit together and give us a estimate जाल्यार कितल्यो रिइन्स्टेटमेंटाच्यो, but if that is not put in place, खूंय ना खूंय आमी यो आयडिया चांदोर टू कितें? शांदोर आनी गिरदोलीम अंडरग्रावंड केबलिंग आनी एक Ambaulim. Speaker sir, speaking on non-conventional energy, I believe this is something most of our colleagues have spoken about it. I will not speak in detail. But जे तुगेली एक स्कीम आहा for irrigation purpose, तूं solar pump दिता, power plant for SC ST households, free solar lights for all SC ST inhabited for public use. Heji AMC तुवें करपाक जाय, provision ना, but if in case you go for it, you have to make sure that annual maintenance contract is done of all these things. Speaker sir, hey solar pump, solar roof, Hej maintenance जरी तर जायना, this is the biggest part of what you need to look in. Speaker sir, आज जे प्रधानमंत्रीन एक घोशणा केल्ली, ती घोशणाक तुमी Goa was given a target of 358 megawatts by 2022 to achieve the national cumulative target of the country's 175 gigawatts commitment to the world. So Goa's commitment was 358. 150. 158, but 175 gigawatts was of the country. Yeah, Goa could have achieved this because, but you have achieved only 61 megawatts as of July. And Speaker sir, 1,388 number of solar installations and the capacity of 61.5 megawatts. But hui na hui je cumulative je generation together is 156 MU. I had just asked about जे तुमी सांगता सगळे बिल्डिंगे जावपाक जाय, हे सोलर हे जावपाक जाय, हिंगाय जावपाक जाय, हेच असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान. स्पीकर सर, आज I had asked that the number of governments where solar top panels have been installed to generate solar power for from 2020 till date. Your answer is only 22 buildings. Ata, why is this progress so slow? What is the reason? Or are you say, तूं मातशें भिरा हें जालो कित्याक आज सद्या सगळे कोसळोवपा आहाय, सगळी बिल्डींग आहा ते रूफ टॉप तुगे सोलरान घायले आनी कोसळो, तेंय सांग सेफ नाय काय मू, स्ट्रक्चरल ऑडीट केलें ना तेच लागून तूं हें घालूंक सोदना, कित्याक घालूंक सोदना हें तुवें हांकां सांगचें. Because earlier year you said 43 buildings होते, this year you have said 22. आमची गोल्ड बिल्डिंगे घायलो आहा तें सांगलो तुका, थिंग गोयरांव जाल मू तेसो आहा, एक ओरोस जालें हांवें गेले ते वर्सा सांगलो तुका, तोच गोयरांव कनेक्टू केलो ना. म्हाका दिसता खूंय ना खूंय तुमी हेजेर लक्ष घालपाक जाय. Speaker sir, EV infrastructure, JMI, I had put an LAQ that you all are promoting electric vehicles and infrastructure, but जे तुमी सांगला 38 stations, 38 charging stations आहे म्हणून, this is the same answer you all gave last time. So not a single has been increased. Because sir, how will people get motivated to buy an EV vehicle due to lack infrastructure? ना लोकान electric vehicle कितें हाडले? Because sir, तुम रिप्लाय दिल्या 30 न्यू लोकेशनान तुमी घालपाक सोदता म्हूण, so when will the work commence हें तुमी आमकां सांगपाक जाय. आनी कितले एप्लिकेशन are received, की how many are cleared? I believe it is hardly 10%, 7.8% of the application. Will you clear it? Is there any budgetary provision made for you to clear it? तुवें आमकां सांगचें. सोलर सिटी ऑफ पेंजीम तूं हें तूं पट करूंक सोदिता, Solar city. Speaker sir, G solar city of Panaji has been identified as a solar city by Ministry of New and Renewable Energy, MNRE. And you are saying you are preparing a master plan. Sorry to say, but Panaji today is a flooding city. ती solar city आनी जातली मो कांयच गॅरंट ना. हें तुवें केन्ना जातली हें सोलर सिटी हें तुवें हांगा सांगचें. स्पीकर सर, मिनिस्टर जो आहा सिनियर, हांव चोयता तेका कितें बरें काम करता आसतना तो बरें करून चिंत्ता. म्हाका दिसता कितें न्हू तें कितें ना कितें मेळ्ळी हिंगा, देखून तो करूंक सोदना. वो कित्याक कोना तें सांगचें, ती बिल्डींग बी पडटली काय म्हूण तुवें सांगचें. Speaker sir, solar potential of Panjim city is 20.73 megawatts as per what is the answer given to us. But hui na hui, with just 22 buildings जे put together, only 3 in Panjim, that is Postal Department Pato, GEDA and Government Polytechnic. I do not understand what is the feasibility of this report, whether it is feasible or no, or is this just another लाडू, आनी एक लाडू दिल्लो काय मो. Speaker sir, last तुजे हें क्वेश्चन तुवें सारकें दीस तूं नेक्स्ट सेशन हाडलें about green cess. No speaker sir, हें हांवें एलएक्यू घायल्लें 29 July 2024 and as per notification of 24 May 2013 there is a notification. At that time your PWD minister, government was suppose to appoint a nodal person as per that notification or competent authority under the Green Cess Act for performing various duties regarding collection of green cess. Hey hui na hui, do you have a nodal person till today? Have you appointed? तुवें हांगा सांगचें, तूं कस्टमर सांगता पळय, कस्टमर डेटा मेळपा जाय. Do you have a data, speaker sir? If not, why was it not done for 11 years? 11 वर्सां जालीं, no nodal officer, speaker sir, has been appointed. I charge that the government has not even assessed the quantum of substance and products that are coming in under this act. Mukho, I was looking at the gazette. You all have not acted. Who is responsible for this? Speaker sir, High Court पण तूं sub judice म्हणूनाका, हांव ती ऑर्डरूय घेयला कीच. High Court has removed all restrictions of the green cess. I'll give it to you. Speaker sir, I want to know what is the current outstanding amount which is pending as on date and when will this amount be recovered? When will this amount be recovered? You are talking about renewable project. I believe renewable energy to me, J, Nylon 66 or several other lands, you can put a 250 megawatt power thing there for the state. Today we are depending on the grid supply and the voltage is not as powerful as it is required. तूं म्हाका दिसता हें तूं कोर तुगे. I believe this is a very very important thing. तूं म्हाका दिसता स्पीकर सर, मुखेलमंत्री हिंग येयला, हांवें सांगलें सुरवातेक, तो पावर मिनिस्टर पावरफूल म्हूण तुगेलो पावरा रावपाक आनी हूंय आसपाक आज शिमेर आहा सद्या, बट सारको is a talented fellow and I give him credit for that. हाल म्हाका दिसता तुवें बारीक लक्ष घालपाक, म्हणजे पावरा आसपाक आनी पावरा भायर सरपाक, केन्ना भायर सरपाक तें तेंय कळटा तेका. So it is an art. So म्हाका दिसता हेजेर हांव बंद करता स्पीकर सर, मागता मंत्रीन हें आन्सर आमकां दिवचें म्हूण. Thank you speaker. Minister. Swati मातशें आज जे दोन डिमांड मांडल्या ताका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो आसा आनी जी कट मोशन आसा ताका ओपोज करपाक हांव उबो आसा. सुरवातीच्या हातूंत काही आमदार 25 वर्सांचेर उलयले आनी पावरफूल पावर मिनिस्टर म्हणून उलयले. समर्थ रामदास स्वामीचो ताजो भक्त आसता तो सदांच ताजें संगोपन करता, तो कोणाक भिना. आनी त्या खातीर हांव 2 श्लोक आयकयता तुमकां, अर्थ जाय जाल्यार मागीर तुमी डिमांड करा, मागीर सांगपाचो कांय ना तो. युरेकूच सांगता पडटलो. मना श्रेष्ठ वारिष्ठ जीवी धरावे, मना बोलणे नीच शोषित जावे, स्वयं सर्वदा नम्रवाचे वदावे, मना सर्व लोकासिरे निव्हावे, तेहे त्यागिता कीर्ती मागे उरावी, मना सज्जना हेची क्रिया धरावी, मना चंदनाचे परी त्या झिजावे, परी अंतरी सज्जना नीव बावे. दुसऱ्यान जर कितेंय उलयलो जाल्यार पयलीं म्हणजे राग येवपा जायना. दुसऱ्याक कित्याय कितें केन्नाच उलोवपा जायना आनी दुसऱ्याक अंडर एस्टिमेट केन्नाच करपा जायना. आपले प्रेज केला मरे, अंडर एस्टिमेट आपलें जें काम आसा तें संकट जरी तुजेर आयलें तरी तूं हालपा जायना. संकटां खूब येता. 4 म्हयने आसतो येयत. कोणी अपशब्द वापरले तरी ताका अपशब्दान आन्सर दिवपाक जाय अशें नासता. ते अपशब्द फुलां म्हणून घेवपाचे आनी जे हो मनीस करता तो केन्ना फाटीं पडना. दुसरी आयुष्यभर अशी गोष्टी कर की तुज्या मरणा नंतर सुद्दां तुजी सुकीर्ती गाजत रावची. अशें करनाका की तूं कित्याय कितें करून मेल्या नंतर तुका कोण पळोवचें सुद्दां ना. अशें चंदन, चंदन म्हणजे कितें जाणा न्हू? चंदन गंध लायता तो. गंध. चंदन ज्या तरेन स्वता झिजून दुसऱ्या सुगंध दिता त्या प्रमाणे तुजें कल्चर आनी तूं आसचो. तुवें कोणाचें नुकसान जावपा खातीर तें करचें न्हय. तुजी कृत्यां, तुजें वर्तन तें सज्जन आसचें आनी तें लोकांक संतोश म्हणजे आनंद दिणारें आसचें असो अर्थ आसा. कोणाक एकट्याक काय सगळ्यांक? सगळ्यांक. हें एकट्याक न्हय, हें समर्थ रामदास स्वामीचें हें आसा आनी त्या प्रमाणे जो माणूस बिहेव करता तो केन्नाच फाटीं पडना. मंत्री आनी उत्तर आनी नाका तांकां पुरो. स्पीकर सर, मंत्रीन सारकी एक कविता सांगल्या पूण तेणें डिनाय केला खंयच्या आसतो तो. कविता न्ही कितें कविता न्हू ती. तुकाय लागता, सगळ्यांक लागता, तुकाय लागता. तो शॉक केदो मेळतो कांय सांगो जायना. म्हाका म्हाकाय लागता, तुमकांय लागता, आनीकूय आसा. तुमकां जाय जाल्यार पुस्तक दिता, वाचा. वेंदीक ताचे कडेन आहा तें. वेंदीक दी. अर्थाश अर्थाश सौदे मातशे आज लाडू धाडले तांकां. आज खूब आमदारांनी विविध विशयाचेर उलयता आसतनाच विविध गोश्टी जावपाक जाय अशें नमूद केलां. खूब जाणांनी प्रेम केलो. आमचो वेलीमचो आमदारान मातशें हरशीं ताणें म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लें. तुवें म्हाका सांगूं ना तें. म्हाका सांगूं ना. I don't know whether you have told to anybody, otherwise I would have done your work 100%. जो इंजिनियर तुका त्रास दिता आनी स्पेशली MLAs किंवा आनी कोणी तो मागीर कोणाचो आसूं, काम is important. हांवें आतां श्लोक त्या खातीर वाचलो. कितें तुवें म्हाका सांगूं ना, सो तुवें जरी सांगूं ना आतां हांव करतलो तेंय तुका सांगता with the help of chief minister. कारण फायनान्स आनी फायल ताचे कडेन वतली. सगळ्यांत पयलीं डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव चड उलोवचो ना, शक्यतो इमिजिएट करपाची हें करता. न्यू एन्ड रिन्युएबल एनर्जीचेर गोंयांत रिन्युएबल एनर्जी सादारण 216 चालू जाली, पूण ज्या तरेन तिका सपोर्ट आजून आमकां स्टाफ सुद्दां आमी घेवना. ऑफीस जें चलता तें आसा ते स्टाफार आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या स्टाफा मार्फत हें ऑफीस चलयता आनी जे म्हज्या स्टाफ ऑफिसांत जे एक्स्ट्रा स्टाफ आसा तेय स्टाफ आमी तातूंत बसयल्या. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट is G roof top solar program in the state of Goa. ह्या हातूंत जवळ जवळ 2023 2026 हे पर्यंत आमकां भरपूर काम करपाक जाय. टोटल एनहान्स सबसिडी जी आसा ती आमी ऑलरेडी दिवपाक चालू केली. एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट, कॉमर्शियल आनी इंडस्ट्रियल एंड अदर एस्टाब्लिशमेंट जे आसा ती ह्या सगळ्या हातूंत येता. सबसिडी जी रेजिडेन्शियल कंज्युमरां आसा ती 50% for the first 10 kW, 10% behind 10 kW and up to 30 kW. The subsidy for commercial, industrial and other establishment is 20% up to 90 kW of the sanction load. The subsidy is over and above the central financial assistance provided by the Government of India to the eligible consumers. As a result of this subsidy scheme, ही जवळ जवळ 875 हावजीस आज बसून घेतले आनी total approximate installed capacity as on today is 46.20 megawatt. The subsidy disbursed till to date is 7.06 crores. दुसरें आसा solar energy generation in the state. The total number of connection in the state of Goa as on 36/24 is 1,387, and the total solar capacity installed is 61.7 megawatt MWP. Total solar generation in the state is 69.35 million units for 22-23 and 19.20 million units for 24-25 up to 36-24. Total solar surplus settlement amount paid to solar consumers जे बाब विजयान काडिल्ले ते 2022-23 is rupees 43.84 lakhs and 432 beneficiaries, and for 23-24 is 57.34 lakhs for 578 beneficiaries. म्हणून ही जी 2024-25 पर्यंत 23-24 पर्यंत आमी क्लियर आसा. पी एम दुसरी तिसरी स्कीम जी आसा ती पी एम सूर्याघर मुफ्त बिजली योजना. ही 13 फेब्रुवारी 2024 honourable prime minister of India तांणी ही केली. This program is an outlay of 75,021 crores aims to light up 1 crore households by providing up to 300 units of electricity through rooftop solar every month. Under this scheme, central financial assistance is provided for installation of solar plant on residential rooftops up to a capacity of 3 kW with a ceiling of rupees 78,000. The national portal is integrated with Goa Solar Portal for easy and speeding up of the processing of application and release of the subsidy. The PM Suryaghar mobile app is also available to facilitate consumers. In addition, state government has already implemented the automatic technical feasibility study waiver in respect of rooftop solar PV application up to 10 kW capacity. Tisri important goes is state government has also allowed to providing single phase inverter instead of three phase inverters for installation with inverter capacity of 5 kW or below in case of three phase prosumers for the grid connected rooftop solar PV system. State government is also in the process of according automatic load enhancement up to 10 kW for RTS installation, wherein the sanctioned load of the state consumer is less than the rooftop solar capacity proposed. The total application as on today what we received is 3,727. Feasibility approval approved is 3,489. Total number installed is 124. Total capacity installed is 1.16 megawatt. State subsidy release is 25.16 lakhs. Central subsidy release is 12.48 lakhs. PM Kusum A, the scheme is setting of decentralized ground-mounted grid-connected solar power plants. ह्या हेतूंत target of Goa is almost say about 150 megawatt. हातूंत जे आमी जें काम केलां तें JRC आनी रेट फायनल केला आनी हो रेट जो आसा तुमचे सुद्दां शेतकऱ्यांक सांगा, कारण हें काम आतां चालू करपाक जाय. 4 rupees 8 paisa per unit म्हणजे is a good rate which we farmers will get. म्हणजे अशें न्हय की फार्मर्सांक ते पयशे मेळचे ना. Meetings were held with farmers to discuss the technical and financial issues related to setting up of the solar plant. Power purchase agreement was sent to Honorable JERC and the Law Department, Government of Goa for approval and meeting. The PPA has been approved by the Law Department with some modification. However, the approval from the Honorable JERC is awaited. Component B, first time ह्या सरकारान under the leadership of Prime Minister Pramodji Sawant, Pramodji आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोदजी सावंत आनी प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदीजी हांच्या हातूंतल्यान आमकां त्या वेळा वयले आमचे जे मंत्री आशिल्ले ते आर.के. सिंग हांणी 900 पंप आमकां दिले आनी हे अग्रिकल्चर पंपाचें काम मोठ्या प्रमाणांत आमचें चालू जालें आनी आज जवळ जवळ 300 एप्लिकेशनां आमी एप्रूव केल्लीं आसा ह्या पंपा खातीर. तुमचे सुद्दां काही शेतकरी भाव आसतले तांची एप्लिकेशनां बेगिनात बेगीन तुमी गेडा ह्या संस्थे कडेन दिवची, जेणे करून तुमच्या शेतकऱ्यांक सुद्दां ही स्कीम जी आसा ती कितली बरी आसा हें कळटलें. आनी त्या खातीरूच ही जी 344 एप्लिकेशन्स आसा ती 100% सबसिडी आमी दिल्ली आसा. तातूंतली 30% of the benchmark cost आनी स्टेट सबसिडी म्हणून 70% म्हणजे 100% free solar pump up to 7.5 horse power शेतकऱ्यांक मेळटलो. कंपोनंट सी जो आसा ताजें ऑलरेडी काम जालां. एक प्लांट जो कुंकळेचो आसा तो आमचो चालू जाला आनी दुसरो जो प्लांट आसा वाळपय सबस्टेशना जोडून आसा तो येता त्या 2 म्हयन्या भितर चालू करपाचो प्रयत्न आमचो आसा. त्या शिवाय 8 मेगावॅट प्लांट जे आमकां कमी पडटा ते जवळ जवळ 11,000 पंप्स आमचे जे आसा ते आनी तांणी जर सगळ्यांनी हें घेतलें जाल्यार आमकां तें करपाक जाय. List of rooftop solar PV plants installed on government and government aided building, government हॉस्पिटलाचेर 5, government educational institute 9, government department 37 म्हणजे अरावंड अरावंड 51 आनी capacity install as on today is 2,500 kW. 40 TDP biomass briquette plant. 40 TDP biomass briquette plant manufacturing facility is established at Saligao, Bardez, Goa on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant operation has started in the month of June 2000. हे सगळें पुरूच्यान चालू जालां आनी त्या खातीरूच एका वर्सान जें आमी आफ्टर तें बजेट जाले नंतर जें कितें केलां तें आज तुमच्या मुखार दवरलां. Solar water heating system. Goa Energy Development Agency is implementing and producing SWHC scheme and extend the support to save energy electricity. The solar water heating system is a renewable energy device which substitute electricity under the scheme. The financial assistance for domestic use is 3,000 per unit for 100 and 150 LPD and rupees 6,000 per unit for 200 to 250 LPD. The number of beneficiaries as on today is 798. The installed capacity is around 1,46,100 LPD and the subsidy release till date is around 37.17 crores. Concentric solar thermal technology. म्हाका खूब आनंद जाता की ही जी टॅक्नॉलॉजी आसा ती Honourable Prime Minister clean cooking movement ह्या सकयल आसा आनी गोंयांत ही गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोळी आनी आमची जी म्हज्या मतदारसंघात तपोभूंय आसा कुणय हांगा innovative solar boiler for community cooking and process heating application अशें म्हणून चालू जाली. Floating solar and solar membrane technologies. आतांच आमच्या ऑपोजिशन लिडरान म्हटलें की 150 मेगावॅट आनी मुखार कशें करतले काय म्हणून. आमी already SJVN has identify a potential of 197 megawatt at the four water bodies in the state of Goa, that is Amthane Dam, Anjuna Dam, Chapoli Dam and Salaulim Dam. हो रिपोर्ट आमकां हालींच आयला. SJVN has also identified site at MPA Marmagoa for installation of solar floating membrane pilot project. हे जर प्रोजेक्ट आमी हातांत घेतले with the help of water resource minister जाल्यार आमचो जो 150 मेगावॅट जो आसा to by 2027 easily can be completed. Electrical vehicle subsidy. खूब जाणांनी टिका करता आसतना इलेक्ट्रिकल व्हेकलाचे सबसिडीचेर केली. ही रिलॉन्च आमी केली. फोर व्हिलरां 361 बेनिफिशरीज 911 लाख, थ्री व्हिलरां 10 बेनिफिशरीज 7.8 लॅक्स, टू व्हिलरां 2128 बेनिफीट 5 कोटी 86 लाख आनी टोटल 2347 लोकांनी सादारण 15 कोटी 48 लाख 15 कोटी 4 लाख एप्रॉक्सिमेटली घेतल्या. Scheme for promotion 1 to 10 cubic meter biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. State provide subsidies for installation of biogas plant under the scheme biogas plant based on kitchen. त्यानंतर agency is full committed to encourage setting up biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. GEDA's total biogas plant installed capacity is around 417 cubic meter, resulting in a carbon emission reduction of 1459.6 per year. हाजे शिवाय I am proud to say एक एग्रीमेंट जो आमी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशना कडेन केल्लो आसा आनी हो एग्रीमेंट जो आसा त्या एग्रीमेंटान डेट ऑफ आमचो एमओयू केला आमी IOCL 27/10/2023 ह्या साला आनी तातूंत आमी Indian Oil is a desirous of expanding its renewable energy and sustainable development portfolio in the state of Goa, including solar PV projects, electrical vehicle charging facilities, plastic recycling, tree plantation, etc. Department of New and Renewable Energy, Government of Goa, in the State Department of Government of Goa, which promotes use of renewable source of energy, electrical vehicles, etc. in the state. हे एग्रीमेंट आमचो जो केला ताचेर तांचें काम चल्लां आनी हें काम जर जालें आसत जाल्यार नक्कीच जो रेशो आमी कमी पडटा तो रेशो भरून येतलो आनी त्या बद्दल दुबाव ना. सभापती महाशय, आज विविध कटमोशनां आमच्या ओपोजिशन आमदारांनी मांडल्या आनी ही कटमोशनां चडशीं म्हज्या म्हायती प्रमाणे सगळीं आन्सर आमी केल्लीं आसा. आतां ह्या हेतून जी फेल्युअर टू प्रमोट rooftop solar power, failure of the government to encourage citizens to shift to new and renewable energy, and failure to promote green energy. Cut motion मांडटा आसतना बाब युरी आलेमान हें कट मोशन मांडलां आनी ताका हांवें ऑलरेडी आन्सर दिलां की 875 household were taken benefits of same with total approximate installed capacity of 46.2 megawatt. The subsidies disbursed आज बसून जाल्या ती 7 कोटी रुपया आसा. दुसरें, गव्हर्मेंट हॅज लॉन्च गोवा विनामूल्य वीज येवजण 2024 to ensure zero electricity bill and free installation of residential rooftop solar power plant up to 5 kW for residential consumers consuming 400 units or less per month for each month of the last 1 year period, to whom the state of Goa will provide subsidy to achieve a target of additional 10 megawatt of residential rooftop by June 25 on first come, first serve basis. दुसरें जें कट मोशन आसा तें बाब Carlos Pereira honourable MLA, बाब Vijay Sardesai honourable MLA आनी बाब Vijay Viresh Borkar honourable MLA. Failure to create and providing charging station, failure to create sufficient infrastructure for EV charging station across the expression of interest of EOI was floated for supply, installation, commissioning, operation, maintenance of electric vehicle charging station at various locations in the state of Goa under FAME 2 guidelines on design, build, operate, finance, transfer basis for 40 locations in the statewide dated 25/11/2022 under e-procurement mode. Out of 40 locations, 10 locations which were in jurisdiction of Panjim was awarded to Jio BP. Imagine Spa City Corporation has assigned Jio BP to install 30 more EV chargers along with 10 locations allotted by GEDA. Thus, Jio BP will be installing charging station at 40 locations in the jurisdiction of Panjim city. फक्त पणजेत 40 station येतले. As there was no response from proposal were sought from PSUs like Mahapreet, IOCL, CESL. All PSUs responded and have been allotted 10, 5 and 15 locations. The total number of 38 numbers of charging stations are functional in the state of Goa, installed by BPCL, HPCL, Tata Power and EESL. So charging station जी 15 आसा म्हणटाले पळय, ती 15 ना, त्याच्या पेक्षा कितलीशी चड आसा आनी त्या शिवाय बाकीची जी चार्जींग स्टेशन येतली ती मुखार येतली. डेन्सिटी ऑफ व्हेकल कमी आशिल्ल्या कारणान तुमी एक प्रश्न केलो की प्रत्येक इंडिविज्युअल दिवचें म्हणून, पूण कोण मुखार येना. टेंडरां जेन्ना काडली तेन्ना कोण मुखार येवना, कारण एक चार्जींग स्टेशनां सादारण 20 लाख रुपये खर्च येता आनी डेन्सिटी ऑफ व्हेकल ना कमी आशिल्ल्या कारणान नोबडी कम्स फॉरवर्ड. तिसरें कट मोशन जें आसा बाब Carlos Pereira honourable MLA Vijay Sardesai Yuri Alemao, in order to promote electric vehicle adoption across the vehicle, he ji sale of electric vehicles from FY 21, 22, 24 is as follows. 21, 22 number of vehicles registered is 50,670. तातूंतली number of EVs registered is 1,816. Increase is just 3.5. पळय हाचे वयल्यान कळटा इनक्रीज कित्याक जायना, because of lot of problem. 2022 9.3% वाड, 2023-24 जी आसा ती 12.5%, 2024-25 आसा 3.15% अप टू जून, म्हणजे अंदूच्या अर्दो हें गेलो 3.15% इनक्रीज जाला. ही जो पर्यंत 20-25% इनक्रीज जायना तो पर्यंत कोण मुखार चार्जींग स्टेशनां आनी बाकीच्या खातीर मुखार सरचे ना. म्हणजे गोंयचो आं, गोंयचो लोक. The financial assistance provided in the revised scheme for 1st August 22 is four-wheeler सादारण 15 कोटी, 4 wheeler 911 lakh, 3 wheeler 7.8 lakh, 2 wheeler 586 lakh. त्यानंतर परत कट मोशन जे दिलां तें failure to renew the solar policy. The Goa State Solar Policy 2017 was notified in December 2017. The same was amended in August 2020 and in March 2023. March 2023 latest आमी ही पॉलिसी परत amend केल्या. The new policy on renewable energy is being drafted by GEDA and will be put up in public domain for suggestion and comments in next month. त्यानंतर failure to meet the target of existing solar policy. The state of Goa has installed a capacity of 16 megawatt as on date against a target of 150 megawatt set by MNRE by 2022. The slow progress is attributed due to the following reason. The electricity tariff in Goa is least as compared to other states. The return on investment ROI worked out at about 8 to 9. एक क्वेश्चनाक आमी तुमकां हें आन्सर दिल्लें आसा. The land is very costly and adds to the high capital cost of the project. The extended period of rainfall reduced to CUF as compared to other states, leading to lesser number of units produced in the year. त्यानंतरचें जें कट मोशन आसा the floating power plants. Government has signed, आतांच सांगलां तुमकां हांवें, government has signed MOU with Satluj Jal Vidyut Nigam, SJVN, for setting up a floating solar power plant on various dams in the state of Goa. Accordingly, SJVN has carried out site survey and carried out the DPR for the installation of about 197 megawatt solar power plant at 4 different dams in the state of Goa. त्यानंतर failure to set up solar thermal plant at Azilo and Hospicio. The integration of the solar thermal system for laundry and cooking application at Goa Medical College, Bambolim is installed and commissioned. The performance of the system is in progress. Once found satisfactory, solar thermal plant at Azilo and Hospicio will be installed. Failure to promote green hydrogen policy. GEDA has tied up with BITS Pilani Goa to work on pilot proposal for submission to Ministry of New and Renewable Energy for the pilot project 10 TDP biomass 2. एक minute, Minister. Yes, sir. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House may be extended by 1 hour. Government has developed. No, he's government has developed. Launch clean energy roadmap, a state level blueprint to decarbonize all sectors. No, okay, 1 hour. He has to move the motion. Yeah, I put, you all started. Those in favors may say ayes. Aye. Those in favors, those may say no. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Government of Goa has developed and launched clean energy roadmap and state level blueprint to decarbonize all sectors by 2050 at G20 and is geared up to achieve India's new zero commitment by 2070, 500 gigawatt of non-fossil energy capacity and fulfilling 50% energy requirement via RE sources by 2030. Speaker, sir, failure to set up micro hydrogen power project. तुका नाका ते? तुम्ही दिला आहे, तुम्ही एकट मोशन नाका नाका नाका, you go ahead. You answer their issues. Speaker sir, तांकां जर नाका, तांकां नाका, ताका बरें जाता. हाचो अर्थ स्पेसिफिकली आमगे ते तुवें नोट केल्लें न्हू तेजेर उत्तर दी. ते मागीर येतलें न्ही. बरें मागीर कट मोशन्स हे You talk on, you talk on your demands. सवादी मातशें म्हाका दिसता opposition is not interested in completing even तांणी जी कट मोशन मांडल्या ताचे विशीं आयकुपाक, that means they are satisfied आनी त्या खातीर म्हाका दिसता स्पेसिफिकली स्पेसिफिकली जें मागलां तें तुवें सांगचें. जे कट मोशन्स घेतल्या कोंकणीन जर उलयलो घेवची. सुदीन जाल्यार आमकां बरें कळपाचें. कोंकणी उलय, कोंकणी बरें. तूं सारको राजभाशा आमची ही आसपा जाय म्हणटा मरे. तूं ही सोमती संस्कृत उलयता, इंग्लीश उलयता. सादी कोंकणी उलय आनी काबार कर. ना संस्कृतान बी सांगची. मराठीन उलोवं. मराठी ना, मराठी नाच. खंयची मराठी घेवन आयला हांगा? आं, मराठी नाका म्हणटा, कोंकणीत उलय म्हणटा आनी थोडे शब्द ते इंग्लिशींत आसा. सवाती मातशें दुसरो डिमांड जो आसा तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी खूब जाणांनी प्रेस केला सगळे कडेन आनी प्रेस केला जाल्यार ताजेर चड उलोवपाचें ना, पूण एकूच गोश्ट सांगता हांव, दवरता जाय जाल्यार टेबलार तुमच्या मतदारसंघात ओपोजिशनांनी जें कटमोशन मांडलां तातूंत हांवें जीं कामां केल्या, whatever I assured in the house for last 2023-24 ताजे पेक्षा कितलेशेच चड काम हांवें ओपोजिशनाच्या मतदारसंघात केलां with the help of finance minister. Sant Andre मतदारसंघात 62.52 crores, बरोबर. पंचायत बाजूलो नंबर 2 वेलीम, तुवें सांगिल्लें म्हाका आपलें हातूंत काम जावना म्हणून, पूण I have done it 58.55 crores. तें आयका आयका ते तुज्या वेलीम वेली आतां फुडलें करुया बस मुखार ONGC जावं Aldona 103.58 crores, Cuncolim 75. आरे आतां उरलें तें येतलें न्ही ह्या वर्साचें तें. आमी आमी बजेट ह्या वर्साचें आहा. मुखायल सांगत तूं आतां बेणावली फातोर्डा, फातोर्डा आसा 43, केपें 36. मित्रांनो, हें काम करता आसतना पंचायत वायज म्हजे कडेन डिटेल आसा, कारण खंयचोय डिपार्टमेंट हांवें हातांत घेतल्या नंतर I go to the deep deep to the point. आनी त्या खातीरूच जेन्ना प्रत्येक गोश्ट टू the point पळयता तेन्ना त्या हातूंत हें कमी जावंक शकना, आनी कमी जर जालें आसत जाल्यार तें बरोबर न्हय हेंय म्हाका कळटा. म्हणून तो हांवें तो समर्थ रामदास स्वामीचो श्लोक हांगा म्हटलो. तिसरी व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा ती तन्मार प्रोजेक्ट. बाब युरी आलेमानान म्हटलें की तन्मार प्रोजेक्ट हांवें ओपोज केलो म्हणून. हांवें ओपोज करूं ना, केन्नाच करूं ना. I I oppose जालाच पाहिजे. हो तन्मार प्रोजेक्ट तांणी जी पयली एनवायरमेंट घेतिल्ली तिका सगळ्यांचो ओपोज आशिल्लो ऑल ओवर, कित्याक थंय जी झाडांची कत्तल जाताली ती त्या खातीर जाताली. आनी त्या खातीर एक म्हाका लेख मेळ्ळो आनी तो लेख आशिल्लो एक अंडर सेक्रेटरी फायनान्स आशिल्लो आनी ताणें एक नवप्रभाचे, he is now almost about 87 years बी आसतली, आनी ताणें तो लेख नवप्रभाचेर बरयल्लो आनी तो लेख हांवें नवप्रभा वयलो वाचलो आनी I have brought this in the, I was in the opposition. आनी त्या हो आमचो तो नायक पानवेलकर काय कोण तरी आमचो जो आशिल्लो ताणें तो लेख बरयलो आनी तें सगळें वाचल्या नंतर हांवें ताजी स्टडी केली. It took me almost जवळ जवळ 20 दीस. I went to Anmod, अनमोडाच्यान ती लायन कशी आयली ती पळयली सुपा अनमोड लायन आयली ती आनी ती पळयले नंतर I came to the conclusion की त्या लायनीर पॅरल लायन घालूं शकता म्हणून. आनी तें सजेशन सुप्रीम कोर्टान जालें आनी सुप्रीम कोर्ट त्या प्रमाणे ती ऑर्डर दिली. हाजे वयल्यान एक लक्षांत दवरा, स्टडी केले शिवाय ह्यो गोश्टी जावंक शकना. जश्यो म्हादयच स्टडी करताले आमी, जालें ताका जालें न्ही, आमी ओपोजिशना आसतनाची गजाली. तुका हांव डेट दिता, तूं केन्ना सांगलां तें आनी तूं केन्ना गेल्लो तो सांग, तुका सारको धरता हांव म्हणजे डेट. तेगे हांव स्टेटमेंट वाचिता. Honourable minister statement, thousands of trees have already been cut down at Dharbandora due to this project. The Supreme Court only saved Goa from destruction due to concerned citizens political pressure. हांव जो गेल्लो तें सांगता. I went to statement अनमोडच्यान जी सुपा लायन आयल्या ती सगळी पळयली आनी ती तें मागीर चेंज जालें तें सांग, ते सायडीन गेलो चेंज जालो ती जावना स्टेटमेंट व्हिडिओ तें रॉंग तुजें हांगा आसा तें. Whatever I said in the house, it is there in the house. Not in the house, you said out of the house. Out of the house. When you came in the house, you are saying different. आमी हांगा कितें उलयता पळय. First you said different, now you are saying different. आमी हांगा कितें उलयता पळय तें इम्पॉर्टंट. बायलां उलयता म्हणजे बायलांक कितें लाडू दिवप. आमच्या हावजांत हांव उलयना, काडून पळया जेन्ना हांव त्या सायडीन बसतालो तेन्ना. आनी I never oppose Tanmar project. सोड आतां, आतां एटलिस्ट तो तन्मार ती कुळागरां तरी साल्वार करता तूं आमोण्या, तितलें तरी उतर दी. हांव I will see the. अरे तुवें म्हणलें कत्तल जाता झाडाची, हांव कुळागराची सांगता, कुळागर तुजें आहा. I will talk to CM also. कुळागरांतल्यान वता जाल्यार कुळागरां काबार करतात ते, ते म्हणटा आमकां पयशे कुळागरां जाय. I will talk to CM about that. कुळागरां काबार जाता. We are our cut motion. म्हाका दिसना CM is not allowed to cut down the कुळागर. म्हाकाय दिसता, कारण आमचो सगळ्याचो भावनीक हें आसा तातूंत. मागीर आनी म्हाका तरी दिसना, तरी आसतना हांव चवकशी करता. दिसता हांव, म्हाका लोकांनी सांगलां. म्हाका म्हाका जी कंप्लेन आयल्या ती कुळागरांतली न्हय, ती भायली खंयची तरी परब म्हणून ताची. सो सवादी माशे त्या खातीर तन्मार प्रोजेक्ट हो गोंयांक जाय. तो वेस्टर्न ग्रिडाच्यान फाल्यां सकाळीं जर आमकां चड मेळ्ळी आसत ती वीज आमकां जाय, कारण डिमांड आमचो जो इलेक्ट्रिसिटी आसा तो वाडत आसा. आतांच बाब लोबो उलयला की 20,000 घरां एकाच नॉर्थ सायड येता म्हणून, विलाज आनी 20,000 घरां येता म्हणून तो उलयला. सावथा सायडीन त्या नंतर पणजी कितले येतली, आनी ही 1200 मेगावॅट जर फाल्यां सकाळीं जाली जाल्यार ती खंयच्यान हाडप हो जेन्ना प्रश्न येतलो तेन्ना सगळे तन्मार प्रोजेक्टाचीच याद करतले. आनी तन्मार प्रोजेक्ट वेस्टर्न ग्रिडा कडच्यान येता आसतना आमकां जो पळय दुसरी वेस्टर्न ग्रिडाची हें आसा तिचोय लाभ जातलो. आनी जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत जालां तें खूब बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जालां. त्या खातीर नाका थंय आमी ओपोज करून अश्यो गोश्टी पासून पयस वचचें न्हय अशें म्हाका दिसता. दुसरी गोश्ट आसा ती तुमचो स्टाफाची. स्टाफ जेन्ना आसा आतां तरी आमचो आमचें जें स्टाफ सिलेक्शन आसा थंय वतलें, पूण सांगपाक म्हाका खूब आनंद जाता की आमच्या पावर डिपार्टमेंटान कॅबिनेट डिसिजन घेवन वर्क चार्ज एस्टाब्लिशमेंट तयार केलो आनी first time in the history of power department हें केलां. नाजाल्यार पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ घेताले. As per act contract staff not permitted, पूण तरी घेताले. आतां कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडरांक रेगुलरायज कर मरे. मातसो राव. सो आमी आतां हाचे फुडें वर्क चार्ज एस्टाब्लीश आनी whatever approved staff, foreman electrical, foreman civil, त्यानंतर line helper, meter reader, supervisor, shift incharge. आमचे कडेन शिफ्ट इन्चार्जूच नाशिल्ले. रातचे सगळे ज्युनियर इंजिनियरूच भोंवताले, फोरमॅनूच नाशिल्ले, सगळे वर्क एसिस्टंट नाशिल्ले. तूं म्हणटा रस्त्यार फोन मारता म्हणटा, तांकां वर्क एसिस्टंट ना, सुपरवायजर ना. आज तें तयार केलां आमी आनी मुख्यमंत्र्यान आदार दिवन कॅबिनेट एप्रुवल घेवन हें सगळें फुडल्या म्हयन्याच्यान आमचें चालू जातलें. आनी त्या नंतर जो प्रॉब्लेम तुमचो जो पळय रस्ते जे इनकम्प्लीट उरल्या, खोडयो फोंड पडल्या, हे सगळे रिपेर आपोआप जातले, त्या बद्दल दुबाव ना. आनी स्टाफ जो कमी पडटा पळय, You तो will कमी will आसता. will त्या electricity शिवाय department do it? You will do it or PWD? Opposition will do leader, it? Yuri Aremo, Statement मातशें कोण complete करतलो? करपाचें. तूं कंप्लीट जातो मोठो. Speaker sir, opposition leader ताका कंप्लीट ताका ताका कंप्लीट करपाची आहा. स्पीकर सर, ही पॉलिसी डिसिजन बाब निलेश काब्राल जेन्ना पावर मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ही पॉलिसी डिसिजन घेतिल्लें. पॉलिसी डिसिजन मातशें 2 मिनटां बस. पॉलिसी डिसिजन आतां नाशिल्लें, सगळ्यो जी लायटी आशिल्ल्यो तितल्योय पावर डिपार्टमेंटा कडेन घेवपाच्यो आनी जे कितें पळय अशें जी एक्जिक्युशन ऑफ रोड वर्क्स किंवा इतर आशिल्ले ते पी डब्ल्यू डी दिवपाचे. त्या प्रमाणे त्या वेळार तें केल्लें. ताजो प्रॉब्लेम कित्याक जाता तो हांव नकळो, पूण ताजेर आयक मरे बस तरी, ताजेर प्रॉब्लेम सुटावो कसो करपाचो तो करता. सगळ्यांक गेलो आहा तो, तो म्हजोय आसा, ताजोय आसा, ताजोय आसा, तो सगळ्यांचो आसा, करता न्हय. Man I assure that I will do, I will do it. कितें पयशे बी सगळे पयशे कमी पडना, पयशे ना अशें कांयच ना, फक्त you have to act on it. पयशे नासतना पयशे कामां जालीं जातली. सभापती महाशय, त्या खातीर म्हाका दिसता स्टाफा विशीं ते उलयल्ले. त्या नंतर हांवें पयरूच सांगला तुमकां एका क्वेशना आन्सर दितना, प्रत्येक जें डिविजन आसा ताका एक लिफ्ट मेळटली आनी प्रत्येक सब डिविजन आसा ताका ती स्ट्रीट लायट रिपेर लिफ्ट मेळटली. सो there won't be, आनी विदीन 10 डेज आमी तें दितले. आज जी आमी मशीन फॉल्ट आमचें अंडरग्रावंड केबलींग फॉल्ट काडपाचें मशीन दिता म्हणून सांगिल्लें, ताचें इनॉग्रेशन आज माननीय मुख्यमंत्र्याच्या हातान जालें. ती गाडी आमची आयली, ऑस्ट्रियन टॅक्नॉलॉजी आसा ती, आनी म्हाका खूब अभिमान दिसता. पयली ऑस्ट्रियन टॅक्नॉलॉजी आमची जी सिवरेज सिस्टम हाडिल्ली पळय ती मनोहर पर्रीकराच्या अंडर हांवें हाडिल्ली, आनी आज परत डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या अंडर परत ऑस्ट्रियन टॅक्नॉलॉजी आमची पावर डिपार्टमेंटान येता. हो योगायोग आसा, हो सुद्दां ठरोवन करूं ना, हो योगायोग, हो सुद्दां समर्थान सांगला त्या प्रमाणे आसा. कितें ताका म्हणटा योगायोग, प्रत्येक गोश्टी योगायोग. आनी आनी एक योगायोग सांगता, योगायोगाचेर उलोवपा योगायोग ना. जेन्ना हांव पयले फावटी विधानसभेंत आयलो, पयलो जो प्रश्न हांवें विचारलो तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर उलयलो हांव, पयलो प्रश्न, आनी तो Mauvin Godinho was that time power minister. आनी दुसरो प्रश्न आयका, दुसरो प्रश्न विचारलो पळय पयले 99 तो पी डब्ल्यू डी मिनिस्टराक विचारलो, आनी तेन्ना बाब Ravi Naik was a P W D minister. काडा आनी पळया आनी त्या खातीरूच हो सगळो योगायोग आसा. हो योगायोग वोगीच घडना हेंय लक्षांत दवरा. त्या खातीर तुमचे कडेन मागता की जीं कटमोशनां तुमी पावर डिपार्टमेंटाक मागला ताजेर तुमकां कंप्लीट करून जाय, मागीर विचार, मागीर विचारता, कंप्लीट जावन दी. सर मेन म्हणटा आमी सांगिल्लें पावर टॅरिफाचें, बारीक मनशाक लागता तें बील, तें बील मातशें देंवय म्हणून. आनी हांवें ताका एक कोंकणी म्हणणेंय सांगिल्लें, तें म्हाका परतें परतें नाका, मागीर फकाणां करून दी, कंप्लीट करून दी, मागीर विचारा. सभापती मातशें 3 व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी, खूब जाणांचे कॉन्स्टिट्युएन्सी, तांचेच न्हय, आमच्या डॉक्टर दिव्या राणे तांणी सांगलें की आमकां 12-15 दीस त्रास जालो. आमचे 3 आमदारांनी सांगलें की आजून आमचे आमचो म्हजो आमच्या पक्षाचो आमदार जी चारोलकारान सांगलें की आपलें काम अंडरग्रावंड केबलींग उरलां, एस टी लायनी जे कोणाचे अंडरग्रावंड केबलींग उरलां, हांव एल टी उलयना येता, एस टी लायन ताजे परत 60 कोटी रुपया प्रत्येक मतदारसंघात कशें दिवपाचें हें आमी हांव फायनान्स मिनिस्टरा कडच्यान उलोवन तुमचे कडेन कंप्लीट करता आनी तें काम तुमकां करून दिता, आनी करून दिता, काम करून दिता. आनी तातूंत तुजें उरलां म्हाका खबर आसा, हांव प्रत्येक आमदाराचें म्हटलां, अमकी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून ना, प्रत्येक आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी, तातूंत मंत्री सुद्दां आयले, आमदार ते पयलीं, मागीर मंत्री, पयलीं आमदार मागीर मंत्री. सो एस टी लायन जी आसा ती पयलीं आमी कंप्लीट करुया. आनी ज्या कडेन डेन्स वेजिटेशन आसा, ज्या कडेन डेन्स फॉरेस्ट आसा, ज्या कडेन अग्रीकल्चर हेवी आसा, ज्या कडेन टुरिजम इम्पॉर्टन्स प्लेसीस आसा, थंय आमी LT start करुया. कारण हें खूब मोठें काम. LT is not a small work, लक्षांत दवरा. You require almost about 30-40 thousand crore all over Goa करतलो जाल्यार, which is not possible at this stage. त्या खातीर आमी जें कितें काम करता पळय तें शिस्तीत आनी सगळ्यां कडेन पावो सारकें करुया. आनी तातूंतल्यान पयलीं ST 33 kV आनी 11 kV complete जाता तशें कंप्लीट करुया आनी त्या नंतर मुखार या. सगळ्यांत बाब, प्रत्येक फावटी विजय उलयलो की ऑपोजिशन लिडर उलयलो की आमी पयशे वाडयले म्हणून. तुमी कर्नाटका रेट पळयल्या, टॅरीफ पळयलां? कर्नाटका वीज निर्मिती जाता, आमकां वीज निर्मिती जायना आसतना तांची tariff is more than double than us. अरे तुका simple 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 answer. ना ना ना. एकदा कंप्लीट करपाचें, मागीर कंप्लीट तो हे मात जाल्यार आमी आतां आतां 200 क्रोर पड्या. तूं उलयता, हांव उलयता, सो तुवें उलयला. उलयता हांव. ना, हे 200 crore PWD department 232 ते रिकवर तूं कोतलो? Your 3.5% hike will give you about 85 crores. That is why you hiked on the common man. Now you have to recover about 200 crores from industries. You have to recover 232 crores from government departments and 93 from commercial. So these industries and PWD, will you send them a notice for disconnection? How you send notice to the common man? अती मातशें तो जे उलयता की 200 कोटी PW books of अकाउंटाच्यान, we have already move the file. हें फायनान्स डिपार्टमेंटाच्यान करप आसा. आमच्या आमच्या भितर आमी नोटीस दिवंक शकना, हें ताणें पयलीं लक्षांत घेवपा जाय. विदीन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा, there is a rule to go to the finance department. No, no, I know there is a rule, but will you recover or no? मागीर लोकांक ते गव्हर्मेंटा पट मिस्टेकी लागून बारीक एक जनतेन minute. कित्याक पयशे शारी करू हें करपाचें हायक? बुक्स ऑफ अकाउंट म्हाका करप. खबर आहा, तूं एडजस्ट अंडरस्टँडींग तें खबर आहा. स्पीकर सर, मुगे सादारण प्रश्न, जेन्ना आज हायक केला आनी रिकवरी मूव जेन्ना दाखयताय ना, सगळे एडजस्टमेंट करय. हांव सांगपाचोच प्रयत्न 85 करता. क्रोर्स एट 3.5% हेंका जाय. अरे, 200 क्रोर मागीर नाका. वाती मातशें. माननीय मंत्री, कंप्लीट करात. आयका सांगता, बुक्स ऑफ मागीर अकाउंट. इंडस्ट्रीको हाय ते कित्याक केलें ना? इंडस्ट्री कडेन, इंडस्ट्री कडेन 200 क्रोर हाय रिकवर ते करपाक. येता मरे. ते पावर गजलर. आमचे जे पयशे आसा गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट, हे बुक्स ऑफ अकाउंटांतल्यान ट्रान्सफर. आनी हे हांव स्वता PWD minister आसतना आमी चालू केल्लें. मनोहर पर्रीकरांनी ही गोश्टी केल्ल्यो आनी तेन्ना फायनान्स आमचो मायकल आशिल्लो. आनी कशें मायकल हो न्हय, हो न्हय, मायकल आशिल्लो. आनी आतां तें काम चालू आसा, हेंय काम जातलें सगळें जर इंडस्ट्री इंडस्ट्रीचे let me complete. सगळे जे पयशे गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट आसा ते बुक्स ऑफ अकाउंटांतल्यान ट्रान्सफर जातले आनी ते आमी करून घेता. दुसरी गोश्ट अबावट इंडस्ट्री, ज्यो इंडस्ट्री आमकां पे करूं ना तांचेर आमी ऑलरेडी केजी घातल्या. केजी कितल्यो घातल्या त्यो, ताणें बाब विरेश बोरकारान 3500 स्क्रॅप यार्ड आसा. हांव चीफ इंजिनियराक सांगता, I will inquire आनी I will see that each and every money is recovered from scrap yard. तशें आसा जाल्यार 3500 जर स्क्रॅप यार्डां आसा, थ्री सेवन आसूं, कितलें आसूं, whatever figure you give न्हय, एक जें फिगर आसा अकॉर्डिंग टू the department तेकून चड आसतली. My chief engineer is capable of taking them on the हे. तूं don't worry, आमी काडुया, सगळ्यांचे पयशे वाशील करुया. आतां तिसरी गोश्ट, जें वाडयलां पळय ते 3.75% म्हणजे कितले पयशे जाले? कितले जाले? 1 रुपया 60 पयशांचेर, आयक तरी आयक, एका युनिटाचेर 1 रुपया 60 पयशाचेर 4% म्हणजे 6 पयशे. म्हाका कळटा तें, 14 चोक 56, बरोबर मरे? 5.6, 15 पांची 75, 16 सक 96. सारकें तोंडपाठ आसा, गणितान बरो आशिल्लो हांव. हय, सो म्हजें इतलेंच तुका म्हणटलें, 5 आनी 6 पयशे जर वाडले आनी थंय जर तुका चिमटो येता. स्पीकर सर, करूया न्ही. हां, okay okay, we'll do we'll do. आमी केली ती, आतां तांची उरल्या जाल्यार तीय करता. ती जें उरलां तूं म्हणटा LTC, you want that to continue them with LTC. Honourable minister, आनी मंत्री कंप्लीट करात तुमी. Will see. Pending areas आसा पळय ती 663 करोड आसा अकॉर्डिंग टू तुमची LAQ. 663 crore pending areas आसा, आमी तेका लागून ताजेरूच उलयता हांव. हय, ताजेरूच उलयता ना, हें हांव टोटल सांगता, तेणेन फक्त तुमकां इंडस्ट्रीचें सांगलां. तातूंतले जवळ जवळ सो ते समज आमी हें केल्ले नाल्यार खंय ना खंय तो आयज टॅरीफ वाडयला पळय तो आमी फाटीं घेवंक शकता न्हू, पण हो एरियाज तुमी पयलू भितर रिकवर करूंक जाय. 450 करोड्स आसा पळय ते विदीन the department आसा ना, ते रिकवर करूंक जाय न्हू. तेच हांव उलयतलें. डिपार्टमेंट, इंडस्ट्री, डॉमेस्टीक युजर सगळें आसा तितून. हांव तेंच तुका कळूं ना तें हांव कितें उलयतलें. बुक्स ऑफ अकाउंट्स आमी ते फायनान्सा मार्फत ट्रान्सफर करता. What ever it is, तुमी ते रिकवर करूंक जाय काय नाका? विरेश बाब, 5 वर्सां स्पीकर सर, आतां मिनिस्टर घोळोवंक सोदता, तुका कळोंक ना म्हणटा, म्हळ्यार हांव सांगता कित्याक ही 5 वर्सांचो डेटा, एक बुक ऑफ रिकॉर्ड 5 वर्सां पासून मूव जायना. हो व्हडलो प्रश्न आसा स्पीकर सर, 5 वर्सांचो डेटा हो एक वर्साचो डेटा न्हू. एक वर्साचो कंप्लीट करपा दियात पयलें, कंप्लीट करपा दियात. तेच तेच. आनी स्पीकर सर, आनी एक लास्ट क्वेश्चन म्हाजो, आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात स्टाफ शॉर्टेज आसा, आतां तुमी ट्रान्सफर मारता, हो व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक आमकां सामको त्रास जाता. हो स्पेसिफीक तुमी एश्युरन्स दिया की ते स्टाफ दितले म्हणून, कित्याक रिसंटली तुमी स्टाफ घेतल्या तरी पूण आमकां प्रॉब्लम जाता. हांवें स्टाफाचेर एश्युरन्स दिलें, हांवें तुका अशें दिवं ना, सगळ्यांक म्हाका एश्युरन्स दिया की हांवें रेज केला, म्हाका स्टाफ जाय. सगळ्यांक दिलें, सगळ्यांक दिलें म्हणटकीर आमकां मेळटलें. तातूंत तूंय आयलो. केन्ना म्हटल्यार मेळटले? पळय ऑगस्टान आमी कामाक लागता म्हणून सांगलां स्टाफाचे. स्टाफ येतले. हय. आनी मंत्री जाले कंप्लीट जालें तुमचें? हय मातशें मागीर ट्रान्सफर मारता कट धाडटान मोशनाचेर तांचे सगळे गोश्टी सांगल्या. एकूच एकूच सभापती मातशें तांचे एक फ्लक्च्युएशनाचेर ते उलयताले. फ्लक्च्युएशनाचेर उलयता आसतना it is very important. प्रत्येकान सांगलें म्हाका की ट्रान्सफॉर्मर चेंज कर, ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक डिपार्टमेंटाक कांय प्रॉब्लेम ना, पूण ट्रान्सफॉर्मर चेंज करून सुद्दां फ्लक्च्युएशन जालें जाल्यार ते ब्लेम परत डिपार्टमेंटाक दितले. आज परिस्थिती अशी आसा, एका वाड्यार जर एक ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी ताजेर जर सादारण 100 कनेक्शन आसा जाल्यार त्या ओरिजिनल जो 3 kW load घेता तो आज तांणी 10 kW केला. सो एग्जॅक्ट आमकां जर ट्रान्सफॉर्मर घालतलो जाल्यार आमकां पयलीं प्रत्येक घरांतलो लोड आमकां कळपाक जाय. आनी आं बाब विजया विचार सर्वे कर काय म्हणून, सर्वे केले बरोबर लोकांक वायट दिसता, लोकांक वायट दिसता, एजंट दवरले म्हणटा, अशी परिस्थिती निर्माण जाता. त्या खातीर म्हजें मत, म्हजें मत, प्रामाणीक मत तुमकां सगळ्यांक सगळ्यांकूच की प्रत्येकान शक्यतो आपले जे कोण आसा तांकां सांगचें की तुमचो जर एग्जॅक्ट लोड आसा जाल्यार तो दिया म्हणून. आनी एग्जॅक्ट लोड जेन्ना मेळटा पळय तेन्ना आमकां ट्रान्सफॉर्मर सेंटर इन्क्रीज करपाक मेळटलें किंवा आनी एक घालपाक, नाजाल्यार on what basis you will put new transformer. Survey survey केले बरोबर कितें जाता, बाब विजय आनी युरी जातलो, युरी सभापती मातशें. त्या खातीर म्हजो रिक्वेस्ट की हो लोड हांव सर्वे करपाचें, हांव I will do the survey, तुमकां जाय जाल्यार हांव सर्वे करता, कारण ते प्रत्येक, कारण कट मोशनाकूय तें आसा, खंयचोय ट्रान्सफॉर्मर चेंज करतलो किंवा अपग्रेड करतलो किंवा आनी एक ट्रान्सफॉर्मर सेंटर घालतले जाल्यार आमकां तो लोड we required. Yes, माननीय मंत्री कंप्लीट जालें. गुड. आतां वळेरे जिल्ल्या वळेरे क्रमांक 11 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 76 86 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटल्यांचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वेळे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 76 86 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां म्हणटात. The Goa town आनी country planning amendment bill and validation bill 2024. So I request मंत्र्यांचे for मांडचे. leave to move the motion to introduce the bill number 25 of 24, the Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa town and country planning amendment and validation bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa town and planning country planning amendment bill and validation bill 2024 सभाघरांत मांडला. The Goa clinical establishment and registration and regulation amendment bill 2024. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 26 of 24, the Goa Clinical Establishment Registration Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa clinical establishment registration and regulation amendment bill 24 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa clinical establishment registration and regulation amendment bill 2024 सभाघरांत मांडला. The Goa municipalities amendment bill 2024. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 29 of 24, the Goa Municipalities Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa municipalities amendment bill 24 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa municipalities amendment bill 24 सभाघरांत मांडला. The city of Panaji corporation amendment bill 24. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 32 of 2024, the City of Panjim Corporation Amendment Bill 2024. प्रश्न आसा, the city of Panaji corporation amendment bill 24 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I मान्य introduce the मंत्री. bill. The city of Panaji corporation amendment bill 2024 सभाघरांत मांडला. The Goa investment promotion and facilitation of single window clearance amendment bill 2024. मान्य मंत्री मांडात. So I request for leave to move the motion to introduce bill number 28 of 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa amendment investment promotion and facilitation of single window clearance amendment bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024 सभाघरांत मांडला. सरकारी विधेयकां विचारांत घेवपाची किंवा मंजुरी दिवपाची. The Goa Panchayat Raj amendment bill 2024. Panchayat Raj मंत्री. Sir, I request to move that bill number 24 of 2024, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलंबा सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त उरयतले. आं. एक्सप्लेन कर. स्पीकर सर, हे बील जे इंट्रोड्यूस करता, it is statement of objects and reasons तितून सगळें आसा. In view of enactment of three new acts, the Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, Central Act 45 of 2023, न्याय रे न्याय, the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, Central Act of number 46 of 2023 आणि the Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023, Central Act 47 of 2023, the bill seeks to make consequent amendments to section 18, 219 and 239C of Goa Panchayati Raj Act 1994, Goa Act number 14 of 1994. The bill seeks to achieve the above object. सगळ्या खबर आसा, recently a new law parliamentan elect केला. So in tune with that, we also have to tune our act accordingly. That's why this bill is brought. Yes, आतां विधेयक कलंबा सभाघरात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 4, कलम 1, अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना, ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 4, कलम 1, अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 24, 2024, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2024 मान्य जाला. The Goa Industrial Development Amendment Bill, माननीय उद्योग मंत्री विधेयक सादर करचें. Sir, I request to move that bill number 31 of 2024, the Goa Industrial Development Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. फुडें मान्य मंत्री. Speaker sir. Minister. Yes. मान्य मिनिस्टर, तुम्ही I am explain. Explaining, no? तू आता introduce Yes, केला. Okay. Before asking for passing, I am introducing. I am explaining. Yes, okay. Speaker sir, statements of objects and reasons. The bill seeks to provide for amendments to the Goa Industrial Development Act 1965 to ensure greater transparency, address issues of conflict of interest, improved working of the corporation, and enhance the ease of doing business while ensuring that there is an organized and sustainable industrialization in the state of Goa. Speaker sir, जशें आमी नवीन नवीन बिलां हाडला आनी थोडे कडेन चेंजीस जावपा जाय आसल्यो, ते चेंजीस हाडपा खातीरूच for ease of doing business हें बील आमी मांडटा. व्हडलो बदल कांय ना. जे आमकां हूंय हूंय कळ्ळें बदल हाडपा जाय to for the smooth functioning, more transparency and ease of doing business, ताका लागून हें बील आमी हाडलां. Speaker sir, J I'll just point out discrepancies. Speaker sir, J you have proposed to omit, first of all, in on the existing clause C, section 2, you propose to omit the definition of collector from that. Number one. In subclause 5, you are replacing existing definition of engineering operation with enterprise. You're changing that to enterprise. Under clause F, you're changing that. Okay. Number 3, in subclause 6, you have proposed the word industries with the word enterprise. What is the reason for that? Speaker sir, very important is subclause 1, clause F. Inga president of small scale industries pos ashile amendment to section 4 that you've brought. In this president of small scale industries, and you're replacing this with president of the Goa State Industries Association. I believe small scale industries, there are many. Why you are doing this, you tell us. Speaker sir, J sub clause 3, if you look, HH, number of directors being reduced from 3 to 2, आणि you are deleting the pharma representative. I feel this has to be maintained as 3. Why you are deleting this pharma guys? Speaker sir, amendment to section 28. Inga, you have proposed that under subsection 1, you are giving vast powers to corporation. This is the most, to transfer land by the acquired land acquisition for public purpose in favor of any person. Yeah, in any person, first पड आहलें, provision आहलें, the first choice for extra land to be transferred in favor of the original landowner. This you are changing it to give it, giving powers to give it to anyone. Speaker sir, J, if you look at amendment to 37A, and this was raised in this house several times. This, Speaker sir, subclause 2 padaha, you, clause 16, Anik, in this, Speaker sir, this provision to provide safeguard to the municipalities, village panchayats, which were receiving house tax. Before, Inga, I raised it during demands also. From the occupants in the industrial estates with their laws of the government, these facilities, basically, by this particular amendment to section 37A, you are allowing that the provision is to omit this particular thing, जे tax बी मेळटा ते. आतां आम कितें example कुंकळे की फकत लोकांक धुंवर खावपाचो ते टॅक्स मेळटा तेंय काडटाय तुमी. Speaker sir, this was several panchayats also, they were suppose to receive that. You are omitting this. Speaker sir, दुसरें जे I believe J if you look at 37B also, in 37B you are deleting 46, authority of prosecution, composition of opposition by offences by corporation, offences by companies. So what is the need? Speaker sir, हे म्हाका दिसता, according to me, this has to be sent to the select committee, because basically if you look at this, another one, you are also clause 26, providing corporation officer mo for custodian of this, and oh, this is a non-government officer. So basically, I feel that this is not in the interest, this has to be sent to the select committee. Vijay sir. हें कळ्ळें तें तुमकां सांग. Speaker sir, clause 2(1) तो amenity म्हणटा तें उतर, road is being propose to be replaced by means of access. Why is the idea, why are you against the word road? What is the issue with road? Why are you replacing road with means of access? Speaker sir, is it because you can't maintain the roads? Or is there somebody who doesn't have a road access and you are trying to get a backdoor and this by saying this is access to their, to their plot? तशें करून तूं हाडूंक सोदता? Speaker sir, secondly, you are talking of the word enterprise. Now what is this enterprise? Now this enterprise is in new definition, industry, commercial and utility. म्हळ्यार clearly जर कोण who knows the to read between the lines, you are trying to get warehousing. Warehousing is not creating jobs. Warehousing is only occupying space. Third, Speaker sir, you are trying to remove Goa's small scale industries and replacing with Goa State Industries Association. Who is going to be the voice of the small industry? Speaker sir, then you are in clause 313, you are trying to reduce the number of experts from field of food processing, agriculture, biotechnology and pharma into 2 members. And pharma is to be replaced by any industry. I don't understand why is this? What is the logic behind this? Speaker sir, if you want to, and तातूंत आनी एक तूं घालता, one of the conflict of interest, directors have to disclose if relatives have interest in IDC. हें भावोजी मरे clause. Speaker sir, now there is a thing that industrial estate means any site selected by the state government where the corporation builds factories and other buildings and makes them available for any industries or class of industries. Speaker sir, हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो जाता की any industrial area available for commercial enterprises, म्हणल्यार you are trying to get commercial buildings in an industrial estate. This is the back door of getting this. म्हणल्यार you all are forming some sort of a PDA within the IDC. तशें दिसपाक लागता हें पळोवंक गेलें जाल्यार. You can negate me and explain. Honorable Speaker, in respect of this bill which is before the House for consideration, I just want to point out certain things. In section 2F, that word where everybody is confused about the word enterprise. It's not an industry, it's an enterprise. Secondly, under section 5, which is amending section 7A, then there is insertion of section 7A. I will just say this is conflict of interest. केन्ना आमगे पंचायतीन हुंय कोण 5 मेंबराक कसले इंट्रस्ट आहा जाल्यार तो डिस्क्वॉलिफाय जाता automatically. Here you are not providing for voiding of his action. Please look at subsection 3. A contract entered into the corporation where the disclosure under subsection 1 above ought to have been made but was not made shall be voidable at the option of the corporation. If you have taken undue advantage of being present at a meeting where you have an interest, in any other case becomes void, why in this case it should be left at a discretion to negotiate to make it voidable? It should have been void straight off. He should suffer all the penalty for it. Why should he be able to enjoy the benefit? If tomorrow a judge sitting in judgment, if he has any interest, if he has any interest in a matter, automatically the judgment is set aside. There's nothing more which can remain. Now, there's another amendment which is coming in section 6, amendment of section 8. I don't understand why this amendment is being brought, because I have taken the prints on the web from your websites, both the prints. I will just pass it. 2 for the Speaker, 1 for the Honorable Chief Minister, and 1 is for the Minister. It shows that this provision is already existing. Which one? Is convicted. Please see that clause D. The B which is there. For clause D, following clauses shall be substituted, namely, is convicted for an offense involving moral turpitude. That is already there. D. Is convicted for an offense involving moral turpitude. And the same words are there. He shall cease to be a director. The wordings are already there. There's no need of amending this. I don't understand how it was brought in. And the other thing is, in clause C, the provision was there in the Act, Principal Act. If you don't attend meetings 3 consecutive months, then 3 times, that now you're wanting to delete. If you have no interest and you can't keep coming like a visitor or a guest, if you don't turn up, please go home. Why should you allow this person to keep coming suddenly when he desires, when he doesn't want? Next is section 10. Please look at section 10. I want you to turn over the page at page 8. Subsection 2. While exercising power conferred by subsection 1, the corporation or the authorized person shall cause as little damage as possible to the property of the industrial area. Compensation to all persons who have sustained any damage as a consequence of the exercise of such power as aforesaid shall be paid in proportion to the damage so caused by the corporation in case of the authorized person by the state government. This is where you are talking of laying pipeline infrastructure. Now, if at all there's a damage to a property, always a compensation is worked out under the Land Acquisition Act. What will be the damage? It's very vague over here, and how the damage to be computed. Now look at section 14B, which is on the next page, page 9. Powers and of entry and inspection. This is very, very objectionable, and I will point out why. Any officer of the corporation and or any person authorized by the corporation in this behalf may enter upon into any premise, please this word, any premise with or without assistance or workmen for the purpose of and doing all this. He can dig into your property and all. Any premises means what? Where is the premise? You will enter my land, you will enter my house, and you will carry out surveys. You may have intended one thing, but what you have written here is different. You are entering, you will first conduct survey, and then you will decide, I want this land. How can you do this? I can understand you say in an industrial area, but you're not said that. Now please look at section 28, at section amendment to section 28 at page 11. subsection 1, you want to bring this. Subject to any directions given by the state government under the act, this act, the corporation may dispose of any land acquired by the state government and transferred to it with or without undertaking or carrying out any development thereon. That means you are going to simply acquire land and give it in a platter to somebody. It can be for real estate, it can be for anything, subject to any conditions. That means you're opening the doors by the back door, you're going to allow real estate to flourish, or maybe something not connected with the industry, because it is with or without. You may not even develop the plot, you just take it. So you will be used as a wire media to acquire by saying it's for industrial purposes. You will make a public declaration and you will just fritter off the land. I hope I'm making this clear. Now, coming to page 19, section 38D. No compensation shall be claimable by any person for any damage or loss which he may sustain in consequence of any order of the corporation made under this chapter. That means you get absolutely nothing for any loss or damage which you have suffered. How can it be? Even the principles of Article 300A, if you're deprived of property or any damage is caused to your land, you're bound to get compensation. And Section 40, which is overleaf at page 20. In Section 40 of the Principal Act, you're taking out the words by beat of drum. By beat of drum means people come to know about it. You announce it in the village or in your city. You're putting corporation's website. How guaranteed can I be that your corporation's websites are not being manipulated? I've already drawn to the attention of the Honorable Minister earlier how the website was manipulated to delete certain things which were on the website about some scam which I brought out last assembly session. And now that entire thing has disappeared from the website. How will you secure this? And then you will say that you had put it or not put, you will alter it. Anything can happen on it. Yes. Shri Indiresh Cabral. Things. One thing is power to levy service charges. Because, sir, under section 14C, such other services and amenities as may be provided by it, including provisions of street lighting at such rates as may be specified by the corporation. So, because, sir, the electricity department has already taken street lights of industrial estate, they have given them, and they are charging the consumers, the people who are running the industry, 8 paisa per unit. So how they are going to charge again, because sir, double charges, because so I think everything else is brought by them, so I will not repeat all. Only this thing was not brought. So I'm just bringing, because industry is being charged 8 paisa per unit for street lighting. They have been handed over, and electricity department is only maintaining. You don't have anybody else to maintain it. And then you are saying they are already being charged 8 paisa, and you are again telling that you are... Okay, the corporation owner court fees, charging expenses towards roads, drainages, water supply, which PWD does not maintain in the industrial state. But your electricity department maintains the street lights in the industrial state, and they are charging 8 paisa already. Why are you charging them extra again, Speaker sir? Just bring to knowledge. Minister. Mantri. Speaker sir, they are trying to pinpoint on the various amendments which been brought. The intentions and the way it is brought, I would like to state here. First of all, as I said very clearly, the bill seeks to promote ease of doing business in line with the Goa Industrial Investment Board policy, which is already there of 2023. Second thing is, the bill seeks to amend the manner in which the corporation works by bringing it on par with the Companies Act 2013. We have had a very careful look. It is not that we have specially inserted in, not in tune with the Companies Act 2013. Changes to board composition. CII Goa has been given membership in board of directors of the corporation. It is compulsory to have at least one women director on the board. Therefore, that also is being changed. The bill introduces section on conflict of interest to prevent any misuse of the position by the directors of the company. Intention is very clear. In line with the measures taken to decriminalize various laws in Goa concerning business, The bill seeks to eliminate one punitive section in the Act. The bill provides clear powers for entry and inspection of industrial premises to prevent illegalities. In this very august house, people have said that you have no powers, you cannot enter. Industry जाय ते करता भितर, हितून तो पावर आमकां म्हणजे एंटर जावपा तो केल्लो आसा. Bill provides for construction of a grievance redressal authority which can hear appeals from industries against the decision made by the corporation. दुसरें हांगा सांगिल्लें आसा, रोडाचेंय सांगलें. Roads are means of access, Speaker sir. Road can be kacha road, cement road, pavement. We are only providing a much broader definition. There is no other intention by calling it means of access. Dusre, industries and commercial establishments are covered under enterprises. So they are enterprises per se. Section 38D, no compensation in case of any corrective action taken against any illegalities defined under that section. This is also very clear. To 14C कित्याक provide केला? To provide solid waste management, which is not happening at present. 14B, to prevent any illegalities and encroachments. Because till today, whatever illegalities were there, encroachments were there, under existing act or under the existing rules, we were just not able to do anything. I want to make one thing very clear. All this has been done with a very clear intent of ease of doing business, in tune with the and on par with the Companies Act 2013. These are changes which we thought are very necessary for ease of doing business, for simplified things. If the way they are, everything, if you look from a microscope, yes, it would appear that certain other changes would be required. Laws are always dynamic according to the situation. This particular thing we have brought warranting according to the situation. We have brought in a new industrial policy. We have brought in new warehousing and logistics policy. As you are saying, no, then it will be used as a warehouse. Warehouse is considered an industry now. It is our policy. So where is the question of that it will become a warehouse? It is a policy, it is a warehousing, is an industry. So all, one minute, Ray. Speaker, sir, when the intention of the government, as I have said again and again in this august house, I want Goa to ultimately develop as one of the largest logistical hub, which would require a lot of warehousing, a trading which will happen, like it has happened in Singapore, it has happened in Dubai and so many other places. Goa has the potential with 2 airports. Goa has the potential with 2 railways, Southwestern Railway, Konkan Railway. Goa has the potential with a natural port like Marmagoa Harbour. Other smaller ports also can be developed. So we have to think long-term, Speaker, sir. If Goa is going to sustain itself on the industrial map with ease of doing business. The intent is always very important, Speaker, sir. Our intent is to simplify things, to plug the loopholes. Yes, I agree to an extent. There would always be scope for improvement in the laws, improving the regulations. We will do it at the appropriate time if it's so warrant. I will not throw out of the window whatever recommendations have come. And I will do what is necessary in future as well, Speaker, sir. Honorable Speaker, I want to point out one thing. I would like to first say that whenever we are opposing a bill, it's nothing personal against any minister or something. And there is definitely no doubt of good intentions when you bring an amendment or a law. But unfortunately, I think the Honorable Minister and the government is being misled on certain fundamental issues. First, I didn't understand why is the Honorable Minister talking about Companies Act. This is not a company. This is a corporation constituted under GIDC Act. And it has, and it is nothing to do with a company which you have a government company under the Companies Act. So please don't confuse one with the other. So therefore, whenever you're talking of this, Trying to tell us that you are trying to bring in an accord with the Companies Act, I think you please justify this first, because you are completely a statutory body. You're not governed by the Companies Act. You're not even registered with the Registrar of Companies. And how are you going to claim you're complying with Companies Act? Because under 37 जो सेक्शन आसा तेच्या अंडर जो इनकम आसलो तो पंचायतीक आनी मुन्सिपालिटीक मेळटालो, जो इंडस्ट्रीचो इनकम आसा तो. आतां स्पीकर सर तेणें ओमीट केला, म्हणल्यार ते नात म्हणटा. आनी अश्यो हांवें लास्ट टायम मिनिस्टराच्या नोटिसान हाडून दिल्लें की अशे कितलेशे हें आसा पंचायती आसा तांकां मेळत ना. वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट, लोटलीम पंचायतीचो एग्जाम्पल दिल्लो. स्पीकर सर तशें समज जालें जाल्यार आमकां पंचायतीक कांयच इनकम मेळची ना आनी मुन्सिपालिटीकूय इनकम कांयच मेळची ना. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हें सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय. रिइंट्रोड्यूस ना स्पीकर सर हें सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय कित्याक पंचायतीचो मुन्सिपालिटीचो इनकम वयतलो. Speaker sir, the intention has been very clearly explained. As Honorable Carlos very nicely said that intentions are good. Wednesday. We will, I think, I will try to reintroduce the bill again on Monday. Whatever you have raised, I will try to readdress all the issues. This is I not will withdraw try. करचें पडलें. Baba, chance दिया. Just give me a chance to speak. Withdraw करप कोत काबार. Vijay, I will reintroduce it. I will reintroduce means withdraw the present one. Yeah, no, there is no provision. There is no provision for reintroducing. You have to either withdraw. No, sir, it has to be withdrawn. You withdraw it. Once there is a fault, it has to be withdrawn. Reintroduce. What are we discussing? This has come for consideration. Confusion, ha. I will bring about those amendments. Whatever you are saying will be incorporated. There is no scope for reintroducing. Reintroduction. It has come for consideration stage. At consideration, it can be withdrawn. Digambar Kamat सांग मरे तूं कितें म्हणटा? कितें कन्सिडरेशन स्टेजाचेर रिइंट्रोड्यूस जायना. स्पीकर सर, कन्सिडरेशन स्टेजाचेर रिइंट्रोड्यूस करूंक मेळना. It has to be withdrawn. Speaker sir, as per the rules as I know, it can be withdrawn. I am not making a prestige issue. I will withdraw and I will reintroduce it on Monday, Speaker sir. I know the rules of the house. Withdraw. Now, bill is withdrawn. And he will reintroduce it on before the house. You have to ask the permission to withdraw. Bill फाटी घेवपाचें permission. एक तुमकां बिल फाटी घेवपाचें. I would like to move for withdrawal of this particular bill. तांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. बिल विड्रॉ केल्लें आसा. एक मिनट. सभाघराचें कामकाज आनी 15 मिनटां वाडयता. Speaker sir. एक minute. The Indian Stamp Amendment Bill 2024 महसूल मंत्र्यान श्री आंतोनी मोन्सेरात हांणी तें विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 27 of 2024, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. I'd like to explain the bill. प्रस्ताव मान्य जाला. I'll just explain the bill. Yes. Speaker sir, the Indian Stamp Goa Amendment Ordinance 2024, Ordinance number 1 of 2024, which was promulgated by the Honorable Governor of Goa on 29/2/2024, has been published in the Official Gazette Extraordinary number 2, series number 1, number 48, dated 2 March 2024, which seeks to rationalize the stamp duty applicable on iron ore mining lease. Speaker sir, by this amendment, government is reducing the existing stamp duty rates from 15 times to 6 times on annual extraction of mining lease. Existing stamp duty rates, environment clearance quality into 15 times into period of lease. The proposed stamp duty rates, environment clearance quality, quality into 6 times into period of lease. The current amendment to the stamp duty is devised extensively for the purpose of ease of doing mining business. It is observed that the stamp duty levied by other states is much lesser than in comparison to Goa state. The formula adopted for calculation of stamp duty by Goa state before the auction regime was production as per EC into 15 times and 20 years renewal. The proposed formula for calculation of stamp duty by Goa state for current auction regime is production as per EC into 6 times into 50 years of lease grant. The amendment in the stamp duty rationalizes the rate of stamp duty. However, the overall impact, overall revenue from the stamp duties remain the same. In the new regime, the successful bidder has to also pay auction premium, which is an additional revenue to the state. Speaker sir, जे हे amendment हाडलां existing 3A of the Indian Stamps Act 1989, and you are replacing for the words 15 times to 6 times. आतां हितून Speaker sir, the ordinance 2024, you have reduced the stamp duty on lease agreement, which has reduced the stamp duty on the mining leases by 60%. And prior to this ordinance, the stamp duty on the mining lease was basically calculated by multiplying the environmental clearance quantity by 15. And that's because under this new ordinance, basically, the stamp duty a loss per jatle. This loss will be heavy revenue loss for the government. And the ease of doing business, but we are suffering a revenue loss. Now you are bringing this thing and je revenue loss je jata maka dista, I do not understand why the government is inclined towards this particular thing and favoring these leaseholders. Speaker it sir, is, no, you are reducing it. Speaker sir, हे जरी 15 times आशिल्ले 6 times जरी हाडले आसत, we are taking the fixed premium, okay, which is actually at present few of mining up to the 100% of the IBM rate also. And then we are taking the 15% of the royalty, 13% of the district mineral fund and the 2%. It's all together, it is coming much higher than the earlier. हाज्या पयलीं जो आशिल्लो हेजो स्टॅम्प ड्युटी हे पयशे येनाशिल्ले आनी डायरेक्टली जो आमी प्रिमियम घेताले इन the percentages, हे प्रिमियमीचे पर्संटेजीस केन्ना येनाशिल्ले. जेन्ना per EC into 15 times into 20 years आशिल्ले तेन्ना ना स्टॅम्प ड्युटी घेवपाक किंवा ना आमचे रॉयल्टी घेताले फक्त, बट डायरेक्ट प्रिमियम जो घेतालो तो येवनाशिल्लो. This time for example if giving the one mine has taken the 100%, then IBM rate into 100%, which goes to the 1000 into 100 plus royalty plus 30% of the auction. Was his fault. It was not the fault of the government. No, no, I'm telling you. Why are we defending them? Speaker sir, आम्ही defend करीना, आम्ही defend करीना for the ease of doing the business आणि ताच्या खातीर streamline जावपाक जाय. Speaker sir, mining व्यवस्थित चलपाक जाय म्हणून घेतलेले डिसिजन आसा. आणि if comparison with the other state, Orissa, Maharashtra या बाकीच्या स्टेटीची कंपॅरिझन करीत जाल्यार डिसिजन ऑक्शन जाल्ले 100% मायज जाल्यार ते कोणागे गुन्यांव? It was an open system to bid. It is not after doing this, why are they being given this relief? After they doing? Speaker sir, it is in comparison with the other state. Okay, हाज्या पेक्षा सुद्धा आम्ही this had to be done before, so that it was neutral. तू यांत हाडला after auction happening. Speaker sir, हो completely rationalize करपा खातीर घेतलेलो decision आसा. Rationalize. Mines already auctioned about 9 blocks. Doing business does not get hampered. Speaker sir, दुसरे अजूनय आमी 50 इयर्सा खातीर घेता. आतां मायन्स कितली वर्सां चलतले परतूय हेतूनय खबर ना. म्हणजे पयलीं फक्त 20 वर्सां खातीर घेताले. In long term into 50 years we are taking this. Yes. Honorable Speaker, the way that this bill is bringing, where you are accepting there's going to be a notional loss of revenue, shows that you are considering the mining industry as a golden goose, which is going to lay golden eggs. Please understand, they don't do a favor. They have to pay the premium in an auction because auction has been mandated now by amendment to the MMRD Act, and it's called MDMR Act. And ease of business cannot be a mantra to allow state to lose revenue. Can the Honorable Chief Minister table on the House the comparative charts indicating the percentages and the comparative manner in which the I'll you will give, succeed. I'll give. For example, the one company having the 3 MTPA into the 15 years into 20 years, and which comes to the 90 crores of rupees. If on the same way, 3 metric per ton annum into 6 into 50 years, which is again coming to the 90 CR. And again we are getting the additional money, which is separately the stamp duty plus the royalty and everything, that will go on continue. And plus we have the fixed percentage, which is whichever the percentage they have taken the 100%, that money we are getting. See, I just want to clarify one small thing first. This is now to replace an ordinance which you brought. You had brought an ordinance. Yeah. You brought an ordinance, so this is to replace that ordinance. The question is, when the bidding took place, how were the parameters decided at that time? Exactly. And then, how did your law come in? Did it come before, did it come after? Exactly. So this is not injustice. Speaker sir, that is true. हो ऑर्डिनन्स आमी मागीर हाडला तांच्या म्हणण्यानुसार. But hey ease of doing the business There's no ease of business. This is favoritism. Level playing field. This is not level speaker sir, speaker sir, ज्या पद्दतीत तेंच्यांनी प्रिमियम पे करून घेतला आनी comparison with the other states आमी हे बील हाडलेलें आहा. Because sir, This is clear have you done favoritism. any And scientific I don't think study? state should lose revenue. I don't believe state should lose. हातूर state revenue loss जायना. उरला हिंगा. जातलें न्हू, 6 जाता times, तुम्ही 15 in your times financial itself is a memory, loss. there will be a notional And there's loss. any, म्हणटात तुम्ही. have you done any study, any scientific study when you've done this? What is the study that is? Scientific study न्ही, हितूर कॅल्क्युलेटीव स्टडी. हांवें फॉर एक्झाम्पल Calculative सांग तूं. फॉर एक्झाम्पल हांवें सांगलें की it is an IBM rate is a 1000 rupees. We have given the if the premium 100%आन तेंच्यांनी व्हेला जाल्यार 1000 into 100 which is an 1100 plus the 15% royalty plus the 30% is an district mineral fund plus ताज्या भायर it is a permanent mineral fund आनी आतां लागलेलो. आनी हे सगळे जर कन्सिडर करीत जाल्यार मायनींग स्ट्रीमलायन जातलें आसत जाल्यार स्पीकर सर हाजी गरज. Honorable Chief Minister is making the statement. Minister, फुडें वचया. Yeah. फुडें न्हू. No, no, just 1 minute. Just last I will just clarify this. Kita, this is revenue of the state. See, when they bid, they knew what they were facing. When they bid, they knew what they would pay towards premium, towards your stamp duty, everything that was known. Why then did the state bend over, then to think, now we will give them a concession? Speaker sir, अजूनय उरलेली ऑप्शन्स जावपाची आसा. आमी तांच्या हे म्हणणें तरी पोतून म्हटलें कोटा आसत वयतले, पयलीं जाल्यार auction speaker केलो सर, मनीस. म्हणजे एट प्रेझेंट ही जी ऑप्शन्स केल्या ही आमकां स्ट्रीमलायन करपाक जाय म्हणून हो घेतलो डिसिजन. मायनिंगान सुरवात Speaker जावपाक sir, ना CM I sir. request- J CM बाब. I request to move the bill number हे पयलीं 27 of Kota 2024. वयतले. Auction The जालो ते कोटा, this is not a Speaker level sir, playing field. तुमचें इंटेन्शन क्लियर आसा ह्या बिला फाटलें. Sir, I request to move that bill number 27 of 2024, No, no, the division Indian मागा, Stamp Speaker Goa sir, Amendment division. Bill 2024 be passed. Jason आतां विधेयक कलमवार सभाघरात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनेम सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटा म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी 3 कलम 1 अधिनेम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाले. महसूल मंत्री आतांचो मनसे हाणें आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 30 of 2024, the Goa Estate for Future and Bona. No, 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 no. Passing, passing. Passing. Pass केल, पूण पास केल्लें मरे. No. Yes. बरो आयला मरे. Speaker sir, हो सारकी स्पीड मारता. I request to move the bill number 27 of 2024, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 be passed. Yes. हांवें पयलें म्हणलेलें. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना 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 ना, आमकां डिविजन जाय. स्टेटाक रेवेन्यू लॉस कोण करतो दिसपाक जाय, लोकांक दिसुनी. 15% पयलो पयलो ऑप्शन करता, मागीर हें करता, डिविजन दाखोवनी. In favor of the bill, उबे रावत. लॉस करता, स्टेटाक लॉस करता हे. जरा लॉस सगळे आहा, करिना. कोम्बिनार. मायनींग बिझनेस कोम्बिनार, कोम्बिनार. मायनींग बिझनेस व्यवस्थीत सुरू जातलो तेन्ना कळटलें. सगळे कोम्बिनार आहा, सगळे mine owner. 21. Mining In favor of, in against. Against सारखे आहा आमी. गोंयचे पयशे गोंयकारा कडेन आसूंक जाय. कोण my Vedanta. 6, 7, 7. In favor 21, against 7, 7. आं. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Indian Stamp Goa Amendment Bill 2024 मान्य जालो. The Goa Escheats Forfeit and Bona Vacantia Bill 2024. Sir, I request to move that bill number 30 of 2024, the Goa Escheat Forfeiture and Bona Vacantia Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. बिल एक्सप्लेन कर. Speaker, I'll just explain the bill. The Goa Escheat Forfeiture and Vacantia Bill number 2024. The bill seeks to provide and make provisions for the administration, development, control, custody, management, supervision, and disposal of escheat, abandoned or unclaimed property in the state of Goa. Speaker, sir, I would like to highlight certain important definitions in the bill. Escheat is defined as the automatic transfer of the government of property of a person who dies interstate and without any legal heirs according to his personal law. Forfeiture means owner who loses his right in the property. Escheated property means any movable or immovable property, such as land, building, or other real or personal property, or any interest, legal or equitable in it, which has vested on having become vested or shall vest in the state government by escheat or lapse or as bona vacantia under this legislation. Yeah. Bona vacantia includes any property situated in the state of Goa of which there is no rightful owner, but does not include an escheat or any movable property found in a public place. Abandoned property means any property lying in the state of Goa, abandoned by its rightful owner, and such property shall belong to the government. Unclaimed property. Minister, एक मिनिट. सभाघराचें कामकाज 15 मिनटां वाडयता. Unclaimed property means any article found in a public place, the owner of which is not known. Any unclaimed property found in public place, then any police officer can take charge of it and send it to the competent authority for disposal. Speaker sir, हांव मातसो हेजेर हायलायट करता फक्त. सभापती मातशें, एस्चिट्स म्हणजे एखादो जमीन मालक मृत्यूपत्र करिनासतना मृत्यू जालो आनी ताच्या कायदेशीर वारस अस्तित्वांत ना अशा जमीन हे डेफिनेशनी खाला येता. बोना वेकांशिया अशा जमनीचो कायदेशीर मालक कोण हें स्पश्ट ना ही ह्या हेचे सकयल येता. आनी फॉरफिचर कायदेशीर आदेशाक लागून एखाद्या जमनीचेर हक्क रद्द जाला आनी अर्जदाराक कसलीच नुकसान भरपाई मेळपाक पात्र ना अश्यो जमनी. अनक्लेम जंगम मालमत्ता जिचो मालकी हक्क कोण सादर करूंक ना आनी एबंडन प्रॉपर्टी जमीन मालकान आपलो हक्क सोडिला जमीन अशा स्थावर आनी जंगम मालमत्तांनी मालकी सरकारा कडेन येवची हाचें प्रविधान भारतीय राज्यघटनेच्या 296 ह्या कलमांत आसा. ह्याच धर्तेर गोंयांत हो कायदो हाडून हांगासल्या जमनीची राखण करून ताचो गैरवेव्हार जावचो न्हू हो हेतू दवरून हे आमी मुखार हाडटा. म्हाका दिसता ह्या बिलाक सगळ्यांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा. हाज्या पयलीं स्पीकर सर, ह्यो जमनी ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो अशाच पद्दतीन आमी पळयलां की वन मॅन कमिशन आमी घातल्या उपरांत तेंच्यांनी दिल्ले सजेशन्स आनी तेंच्या सजेशनाच्या नुसारूच आमी हें बील हाडलां. कितल्योश्योच अश्यो प्रॉपर्टीज ज्यो आसा ह्यो अनक्लेम प्रॉपर्टी म्हणून दुसऱ्यान तिसऱ्याक विकल्यो. फाटल्या 20 वर्सांक हें चालूच आशिल्लें. आमी SIT land हें फॉर्म केल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो केसीस ज्यो आसा त्यो रजिस्टर्ड जाल्यो अशा पद्दतीच्यो आनी जेणे करून सजेशन्स म्हणजे इन फ्युचर अशा पद्दतीची प्रॉपर्टीज आनी ह्यो प्रॉपर्टीज सरकारा कडेन उरतल्यो. फक्त सांगता आसतना मिनिस्टरान आनी एक गजाल प्रामुख्यान, आमी कोणायची प्रॉपर्टी म्हणटा ताका थोडो 3 म्हयने टायम पिरियड उरतलो, ताज्या उपरांत 5 वर्सां ती सरकारा कडेन जमीन आयली जाल्यारूय तिजेर गव्हर्मेंट कांयच करचो ना. 5 वर्सां पर्यंत जर कोणी आपलो लिगल क्लेम आसत जाल्यारूय तो लिगल क्लेम तेणी दिवचो आनी एकॉर्डिंग टू that ताज्या पयलो 3 म्हयनेच दिला, पण फुडली घेतल्या उपरांत 5 वर्सां प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्ही त्या प्रॉपर्टी तुज्यान विकूंक मेळना, विकूंक मेळना, विकूंक मेळना, मेळना 5 वर्सां, 5 वर्सां विकूंक मेळना किंवा तेजेर प्रॉपर्टी. स्पीकर सर, असलो कायदो दुसऱ्या स्टेटीनूय आहा. केरळान ती 12 वर्सां, तुमी 5 वर्सां गोंय विकतले, तशें विकूंक मेळचें ना. 12 वर्सां दवर. सेकंड, गोंयांत लोक आहात जे भायर रावतात, ते भायर 3 म्हयन्यान येवचे ना, ते 1 वर्सान येतले. सो तो 3 म्हयन्याचो पिरियड तुवें 1 वर्सान करूंक जाय मिनिमम. ह्यो तरी चेंजीस तुवें पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय. 3 म्हयने is too less a period. मागीर तूं म्हणटा कितें आपूण तें न्यूजपेपरान घालतलो. न्यूजपेपर न्ही, ते घराचेर नोटीस मारूंक जाय, पंचायतीन मारूंक जाय, म्युनिसिपालिटीन मारूंक जाय इन that particular area. नाजाल्यार तूं एक न्यूजपेपरान खंयच्या घालतलो जो पेपर कोण वाचचोच ना आनी त्या सायडीन तागेली प्रॉपर्टी वतली. चवथें हें जावंक शकता की कोणाक सांगलें पळय तुजेर हें घालता, नाजाल्यार तूं म्हजे कडेन एग्रीमेंट मार, अशेंय जावंक शकता. हें पयलीं जातालें स्पीकर सर. ना ना, I am just telling you, everybody has to see this is the कसलें तें कसलें व्हेकल रे तुवें, फॉल्ट चॅकिंग व्हेकल हें आमचें, तें आमी करता फॉल्ट चॅकिंग. सो हें अशें जावंक शकता. हें कशें जावचें ना तें तूं सांग स्पीकर सर. हातून आमचो म्हजो तरी डिमांड आहा की तुवें पयलो जो पिरियड जो म्हणटा तूं 3 म्हयने तो 1 वर्स कर. सेकंड, विकचो ना ते 5 वर्सां आहा ती 12 वर्सां कर, because there is a law in Kerala it is 12 years, Orissa and Kerala it is 6 months. आमी मागता 1 वर्स कित्याक, कित्याक गोंयचे लोक भायर आसतात, कामाक आसता आनी खंय आहा, he may be in the wheel, may take 1 year to come back. वयाजीन येता केन्ना, 1 वर्सान येता तो. 3 वर्सां 3 म्हयन्यान कोण येना वयाज मारून. आज इतले हांगा आमचे असोळणा वेली शिशिनी कुंकळी सगळे. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे आहा. विजय एक मिनट. स्पीकर सर, खरें म्हटल्यार तांच्यांनी सरकाराक एप्रिसिएटूय करपाक जाय. एप्रिसिएटाचो इश्यू ना, पयले इश्यू एप्रिसिएशनाचो ना, इश्यू हो कायदो हाडपाचो. हाज्या पयलीं कितल्याशाच जाणांनी ह्यो अश्यो प्रॉपर्टी ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो विकुनूय मेकळ्यो केल्यो, कितल्याशाच जाणांनी विकुनूय मेकळ्यो केल्यो. आमी वन मॅन तशें न्ही रे, वीक तुका काय तुवें कायदो हाडला कित्याक तातूंत पब्लीक गूड आसा. एक एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. ते सांग, ताजो मिसयूज कसो जातलो तो हांव सांगता तुका. ते सांग, तेच सांगता न्ही, आनी कितें सांग? पुर्तुगेजीन सांगू, ताज्या पयलीं वाकान्सिया म्हूण सांगू तुका, आतां कोंकणी समजतली म्हूण हांव जाणा आशिल्लो, नाजाल्यार तुका पुर्तुगेजीन सांगचें पडलें. सगळे वर्ड जे लॅटीन वर्ड, कायद्यानुसार वर्ड जे आहा पळय न्ही, कायद्यानुसार तेंचे वर्ड ते भाशेन म्हाका सांग उलोवंक कळना, ते कार्लूस सांगतलो आनी आलेश आन्सर दितलो. Honorable Speaker, with due respect to Honorable Chief Minister and 3 महिन्यांनी हा 3 महिन्यांनी जायना ते. With due respect to Honorable Chief Minister and Revenue Minister, please don't take anything personal which I may say, because I will be a little strong on this. According to me, this bill may have some good intention, but I see this bill as a law to legalize an official grab of people's property, official grabbing of people's property. And I'm going to explain how, and I'm going to explain this house. First, I see it as a violation of human rights and a violation of Article 300A of the Constitution. You are taking over somebody's land, and then you make that person run to prove within 3 months that he is an heir or a descendant or he has got some right to the land. I want to inform the Honorable this House that probably the government was not advised that already under Portuguese law of 1867, the Civil Code, and your Succession Act, which you have brought in 2012, already has a provision that when there is no heir up to the 6th degree, property belongs to the state. That is not clear. It is directly becoming to the... It's your, you, the law of 2012 has been brought by you. It's not by Portugal. That is gone. You have repealed it and you brought it. And there's a complete paragraphs, and I will tell you it's Article 52 and Article 79. 79 says, in default of all testamentary or legal heirs, the state shall succeed. Clearly it is here. Rights and duties, you have rights and obligations as you would step in the shoes of an owner. And here there was a protection which you provided. The state shall not take possession of any inheritance without prior decision of the court declaring its rights thereto. which means you protect it. Here, what you are doing, please understand, under section 3, you are directly taking over somebody's property without further act or document, straight. There's no declaration. You think it's gone. Do I know it's gone? No, it is declaration. We are giving. You have written without any further act or declaration. It's your words. You're saying now you're doing, but here it's not. Or document, please understand. If I should want to search online, my property is gone by an order or something, no, it won't be there. So please understand, that's why I use that word grab. And now, under section 5, to conduct a preliminary inquiry, that prima facie it is a case of escheat. What is your parameters to come to a conclusion prima facie? What are you laying down here under this law to make it prima facie? If somebody, you see, there was an act which is still in force called Enemy Property Act. Yeah. And I have also handled those matters where people have come here and someone said, to Pakistan rauta. So because some neighbor said, to Pakistan aha, that property was immediately enemy property notified. Separately demarcated. No, enemy property is already No, declared. I'm trying to tell you. Enemy property व्हडलो प्रॉब्लेम आहा आमच्या वेगळे constituency declare केल्ले आहा. ना I'm लोकांनी explaining बांदून this. बिनून सगळे त्रासान पडिल्ले आहा. प्रॉपर्टी पडले आहा. विकली Whether बांदली you are property. really in Pakistan or आनी not. मागीर मागीर त्रास जालो आमच्या हातून एक अशें एरिया एक वाडोच आहा फूल enemy property. So I'm saying why. Please understand. Some neighbor says, to gelo, to kon na. You say prima facie, finished. Then that person has to come running. Who knows from where he'll get up, and he'll suddenly discover. And you are going to publish in local paper, official gazette. Speaker and sir, papers. Speaker sir, हाजेर म्हटलां त्या प्रमाणे एक वर्स आमकां ताजे आमकां जो पब्लिश करपाक जाय आनी ताज्या उपरांत टायम पिरियड दिवपाक जाय. 1 year we are ready, that is not a problem. आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा, इंटेन्शन क्लियर आसा. दुसरें दुसरें हांव हें I finish, then you can reply to everything which I am saying. Then on section 8, you are even speaking of finality order which cannot be called in question in any court, in original suit application execution, and no injunction shall be granted. Means, I am out of my property, I can't enter the property even if I've got the best of title. I'll have to keep fighting battles to prove the negative. You have the 6 years, you can claim your property once again. No, that, but I'm out, no. First order operates, I'm out of the property. Because you take possession, you are in possession. You have the 6 years according to the bill. In to make a claim. You can claim. To make a claim. But first I sit out. I have to sit in a hotel. Because then make the claim. There is no one is the claimant. कोणूय येता, कोणूय विकता, म्हणून तर That is different. Dubai तांच्योच तर प्रॉपर्टी सेफ जावपाक जाय म्हणून आमी हाडटा हो. तशें न्ही, तें तुजें इंटेन्शन आसत पूण ताजो मिसयूज तसो जावंक शकता. हांव परत सरकार मिसयूज केन्नाच करचें ना तांच्या प्रॉपर्टी. कित्याक करपा ना? स्पीकर सर, तूं सदां उरतलो म्हूण तूं कित्याक गॅरंटी आहा? स्पीकर सर, आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. आतां पर्यंत ह्यो प्रॉपर्टी निदान ते अलर्ट जातले म्हणून तुमी जे सजेशन्स दिला पयलीं एक वर्स ताका नोटीस दिवन दवरपाचें, आमचें एक वर्स आमी करता तांच्यो प्रॉपर्टी अशाच पद्दतीन. टू बी रिडिफायन्ड. आनी आनी एक सांगता, एबेंडन प्रॉपर्टी. एबेंडन म्हणल्यार कितें? No one is owner. You are not said, no, no, there is a difference. That is escheat when you have no legal heir. And abandon is no claimant. काय ना? Escheat is you no claimant because there is no legal heir. What is abandoned property? Same thing. And why? Then why you put a different clause? Abandoned म्हळ्यार खंयची प्रॉपर्टी खंय हें केल्ली, कितल्यो प्रॉपर्टी आहा अश्यो? Speaker sir, बरें इंटेन्शन पेड्या जातलें, ताजें मातशें सारकें कर. तुजें इंटेन्शन बरें आसत, SIT जाल्या लज दवर नाका हातूंत कांय. हें प्रेस्टीज इशू न्ही हो, प्रेस्टीज इशूचो हो, प्रेस्टीज इशू न्ही. Just 1 year. Monday. No, not 1 year. 1 year speed मारनाका. काय एक स्पीकर सर, तेकाच लागून सांगता आमी आमी क्लियर कट सांगता पळय न्ही रे, तेकाच लागून सांगता आमकां एक वर्स आनी ते 6 वर्सां ते 10 वर्सां करपाक आमकां कांयच फरक पडना. सीएम तूं मंडे हाड ते चेंजीस कोण ते पड सांगिला दोतोरान, ते चेंजीस कोण हाड. No clarity, there is no clarity. No, आमी बाकीचे सगळे क्लियर केला, आमी बिलान सांगला क्लियर केला, केला clear with changes of the एक वर्स आमी म्हटला ते आनी 10 वर्सां आमी दवरपा. You consider this that if you can't answer this, ते जालें हें बरें आहा. But what is escheat? तो abandon What is the difference? Clear आसा. डेफिनेशन कर मरे. काय ना क्लियर? एबंडन एबंडन ज्याचो मालकी हक्क जो आहा पळय न्ही रे, तो कोणूच सांगत ना. ना, कोण सांगना म्हळ्यार केन्ना सांगप तुका? केन्ना एक सांगप? वर्सा भितर सांगप. स्पीकर सर, व्हडली फॅमिली ज्यो आसता तांचे अशे कितल्यो जमनी आसता. Rightful owner is not कोणाक कळना. No one is त्यो abandoned म्हणटकच तुमी प्रॉपर्टी. घेतले. ताजो रायटफूल ओनरूच ना there's no आनी ती definition. Property जी आहा ती कोणूच क्लेम करिना. कोण तरी भायलो मनीस येता आनी मागीर विकता. अश्योच आतां 110 प्रॉपर्टी विकल्या पळय न्ही, भितरल्यो जवळपास 60-70 प्रॉपर्टी अश्यो आसा. आमचें म्हणणें एसआयटीत मुद्दामून तुमकां सांगता, काडून पळयात, 60-70 प्रॉपर्टी ज्यो आहा पळय न्ही, ह्यो ह्या पद्दतीच्यो You have आसा not आनी म्हणून ते defined- विकूंक पावले. You have not defined what is a they have abandoned searched, property. They have done the research on it. No, maybe, but it's not worded properly. Speaker sir, आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. अशा पद्दतीच्यो परत केसीस जावच्यो न्ही आनी जे लोक फॉरेन कंट्रींत रावतात, जे लोक कदाचित पोर्तुगालाकूय आसतले, तांकां जायच तांच्यो ना. प्रॉपर्टी. स्पीकर सर, हांवें सांगलें आमी एक वर्स करता, वेबसायटीचेर एडवर्टायजमेंट ना, घालपाचें, वेबसायटीचेर वेबसायटीचेरूय घालता What is- आनी you are not- 10 years करता. Definition of abandon you have not put. It is clearly You are telling us- rightful owner is not known. But you are telling us Yes. oral is not in the act. आमचे आमी रुल्सांनी क्लियर करता speaker sir. You have to put in the add act. कर ते, ऍड कर तितून. करता हांव, ऍड करता. You can amend and bring it back on Monday. Add We can करता आमी. consider. Speaker sir, add करून घालता, पास करा तुमी. तुम्ही No, you सांगला can ते bring it दोन्ही on गजाली आमी Monday. Accept केल्यो. एक्सेप्ट केल्यो. You bring it on Monday, properly worded, we'll have a look at फुडें it. वचया. Sir, bill All pass these करपाक घाला. amendments we have suggested. विधेयक दुरुस्ती सहित कलमवार सभागृहात सादर करता. दुरुस्ती सहित करता विधेयकाक दुरुस्ती दुरुस्ती ना. निदान आता तरी, आता तरी हांवें म्हणलां, प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक पत्राचो प्रॉपर्टी लोक विकपाक विधेयकाचो भाग लागलेले आसा. बरें, abandon म्हूण तितून define करा. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य आसता ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें Clear म्हणणें करा, मान्य जालें. हय म्हणटाचें clear म्हणणें मान्य जालें. कलम clear 2 केला. 3 अरे कलम 1 प्रॉपर्टी अधिनियम वयतात जे सूत्र सगळे भायर आहा आनी तेंच्यो प्रदीप त्यो राखतले मथ्याचो जाल्यार हे विधेयक बिल पास करात आनी सपोर्ट करात. हे दुरुस्ती सपोर्ट सगळ्या करपाची विधेयकाचा गरज भाग आहा. जाले. गेल्या 20 वर्सांक जे कोणी महसूल करूंक ना मंत्री पळय न्ही, ते ह्या विधेयक सरकारान प्रस्ताव केला, मांडचो. हे याद दवरात. आनी हेका लागून म्हाका दिसता हे बिल पास करप. एल्डॉन I move भायर the आसा लोक motion ते of passing of the पळयतात, bill. मंत्री, ते तुका परत Move the motion for passing of the हितून bill. जे विकलेले आहा पळय न्हू Passing amount. चडशे. येस. हय. काय जायना. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मान्य जालें. Goa estates forfeiture and bona vacantia bill 2024 मान्य जालात. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान शुक्रवार 2 ऑक्टोबर 2 ऑगस्ट 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता. खेळपाक लायता ते, ते दोन्ही घालपाक लायता मरे.